पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव हे मागणें करता आसतना प्रत्येक तरान तुमी तुमच्या हर एकल्यानी तुमच्या मनांतच हे मागणें करचें. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आयचो सगळो दीस तुज्या पांयां हांव समर्पण दितां. तुवें भुरग्यांक पोटलून धरलें, तांकां आशिर्वादीत केलें. भुरग्यां बरी आमची चिनी जाय जाय म्हणून सांगलें. जे कोण सर्गीच्या राजाक वचूंक आशेता तो एका ल्हान भुरग्या सारको म्हणून तुवें म्हणलें. मोगळा सोम्या हांगासर ही इतलीं भुरगीं तुज्या पांयां हांव समर्पण दितां. आयचो सगळो दीस तुज्या संगतपणांत करसूंक तीं आशेतात. आयच्या ह्या सगळ्या कार्याचेर सर्वेस्परा तुजे आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन भर. ह्या भुरग्यांनी मुखल्या वर्सांत तांच्या शैक्षणीक वर्साक मेट तेंकता आसतना तांकां तूं आशिर्वादीत कर. तांकां हर एकल्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर. सलमांक दिल्ली जानवाय तांकां हर एकल्याक तूं दी. ह्या वेळार हांगासर एलियास आनी ताचो पंगड हांगासर आसा, तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. जें कितें आज ह्या सगळ्या दिसाचेर ती हांगासर देवाची स्तुती गायन तशेंच ह्या भुरग्यांक तुजे चडशीं लागशिल्ल्यान तुजो पाटलाव करूंक कुमो करतात. तांच्या सगळ्या पंगडाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हांगासर ह्या भुरग्यांक उद्देशून उलोवंक घेवच्या, मागण्याच्या स्पिरितान भरच्या डॉक्टर कॅरोलिन मनादिक बाब, पॉल, सेबॅस्टियन तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. मोगळा सोम्या ह्या हांगासर आसच्या हर एका भुरग्याक तुज्या पांयां हांव समर्पण दितां. ह्या भुरग्याक आपड सोम्या, ह्या भुरग्याक तूं पोटलून धर. ह्या भुरग्याक आशिर्वादीत कर. ह्या भुरग्यांनी जानवां हेन बरोवन तांचे हर एक शिकपाचे हर एक सब्जेक्ट्स तुज्या पांयां हांव दवरतां. ह्या सगळ्या दिसार जें कितें कृपा तुजी आसा सगळी कृपा ह्या भुरग्यांचेर वाळोवन दी. ह्या भुरग्यांक तूं आपड आनी आशिर्वादीत कर. ह्या सोम्या तुज्या कृपेचो शेवोर ह्या भुरग्यांचेर तूं वाळय. प्रत्येक तरान सोम्यान शिकिल्लें मागणें ह्या वेळार सांगता. आमचे दोनीय हात बारोवन ह्या सगळ्या दिसा पासत आमी मागया भुरग्यांनो. दोनीय हात बारा, हात अशे वयर करा, म्हाका पळया. सोम्यान शिकिल्लें मागणें आमच्या बापा आमी सगळां व्हडल्यान सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस. आनी आमकां थाळणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. मोरये माय आमकां सदांच राखता. मोरये माय आमचें सगळें सदांच आसता. मोरये मायेची कृपा तिच्या पुता मुखांतर आमकां मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता श्रेया भितर तुमचो देव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचें जेजो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. पवित्र आत्म्याची ससाय ह्या वेळार आमी मागया. पवित्र आत्मो आमचेर हर एकल्याचेर देवोन दी. ह्या सगळ्या दिसाच्या कार्याचेर पवित्र आत्मो आमचें सगळें आसून दी म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. तुझे
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भुरग्यांचो ताळो आयकना. Hallelujah. Praise the Lord. हांगा इतले भुरगीं आहात, हांगा वयले पाक्या वसाचे जायते तितलो ताळो येचे. ओके. आज तुमी हे सगळे दीस हांगासर करसीत आसतना प्रत्येक तरान भुरग्यांना उडासर खंयचे सब्जेक्ट्स तुमकां कश्ट जातात ते सब्जेक्ट्स प्रत्येक तरान त्या सब्जेक्टा खातीर मागा आनी सगळ्या तुमच्या वर्सांत कितें सगळें तुमकां शिकोवंक आसा सगळें समर्पण दिया आनी मुखार येयल्या सर आनी ताचो पंगड हांगासर तुमकां सोमयाच्या कृपेन बरोवंक सोमयाची कृपा तुमचेर निरंतर वाडोवंक आमकां कुमो करतले तांकां हांव मोगान स्वागत करता. ताजे सगळे कुटाम हांगासर आसा तांकां स्वागत करता आसतना हे सोमयाची कृपा आमच्या हर एकल्याचेर आसूं दी म्हणून आमी मागता. Praise the Lord. Praise the Lord. वडल्यान सांगचे Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord म्हळ्यार काले काले अर्थ जाता Praise the Lord म्हळ्यार उलय सांगा Praise the Lord म्हळ्यार काले हां सांगा इशिंदान कोणी सांगतात की सांगा Praise the Lord म्हळ्यार काले तुमी पुरो इंग्लीश मिडियमाची भुरगीं न्हय Praise the Lord म्हळ्यार काले Praise the Lord म्हळ्यार काले सांगा वडल्यान सांगा कांय प्रॉब्लेम ना हांगा हां हां देवाक अर्गां जावं दी म्हणून Praise the Lord म्हळ्यार लॉर्ड म्हळ्यार काले देव प्रेज म्हळ्यार काले अर्गां Praise the Lord सकट वडल्यान सांगायचे Praise the Lord. Hallelujah. दोन्ही हात वयर उबार Hallelujah. Hallelujah. सकट दोन्ही हात वयर उबार Hallelujah. Hallelujah. अर्धे नाका फुल्ल अर्धे नाका Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सकट सांगा अर्गां तुका सोमिया जेजू अर्गां तुका सोमिया भोगलाप तुका सोमिया जेजू भोगलाप तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया आराधना तुका सोमिया जेजू आराधना तुका हर्षितां तुका सोमिया जेजू हर्षितां तुका जय तुका सोमिया जेजू जय जय होसाना तुका सोमिया जेजू होसाना तुका हालेलुया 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 म्हळ्यार काले हालेलुया म्हळ्यार ही सर्गींची भास हालेलुया म्हळ्यार खंयच्या लँग्वेजीन ती चेंज जायना हालेलुया आसता Praise the Lord. Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया म्हळ्यार देवाची भास सर्गींच्या राजांत जेजू कशें उलयल्लो पळय ती भास ती जेजूची भास पवित्र आत्म्याची भास बापाची भास सर्गींच्या राजांत आमी गेल्या उपरांत थंय आमकां इत्त भास वापरूंक आसा Praise the Lord. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. एकूण सकड आमी एक गडी बोर गट्ट ताळयो पेटून जेजूक आमी स्वागत करया गट्ट ताळयो पेटून जेजूक आमी स्वागत करया गट्ट ताळयो पेटून Praise the Lord. Hallelujah. वडल्यान सांगचे Hallelujah. Hallelujah. एकदा वडल्यान म्हणले वडल्यान बोब घाला असं Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आम्ही Praise the Lord म्हणटाना आमचे ते असले पुरा बंदडे पुरा तुटून पडतात Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एकूण देवा गारगांतीचे देवाची स्तुती करीचे Praise the Lord. Praise the कित्याक Lord. देवाचे उतर सांगता जॉन चॅप्टर 1 जुवांचो वांजेल पयलो अध्यायान सांगता आमकां देव उजवाड जावन आसलो Praise the Lord. देव हॅलो कोणी उलयनात न्ही शेश Praise the Lord. Praise the Lord. मम्मी डॅडीन सांगलां गे आज उलोवण जोरे तेरे म्हणून सांगलां गे ना न्ही तर वडल्यान उलया Praise the Lord. Hallelujah. देव उजवाड जावन आसलो आनी तोच उजवाड संवसारी आयलो आनी ताणें मनशाचें रूप घेतलें आनी तोच उजवाड जेजू जावंक पावलो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तर उजवाड आयल्यार आमच्या जिवितांत काळोख धांवता Praise the Lord. आतां तुमी काळोखाच्या एका रुमाक वेता आसतना तुमी पयलें कालें करतात लायट घालतात स्विच ऑन करतात वय की न्ही तेन्ना लायट येताना काळोख आसता ना तशें जेजू आमच्या जिवितांत येताना आमचे भितर आसलो काळोख कालें जाता पयस वयता Praise the Lord.
Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. एक बरें गीत आसा, बरें ॲक्शन गीत. आमी हें गीत आमी गावया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ॲक्शन करतात गे. हॅलो, म्हाका अशें करचें नाका, अशें करचें नाका, म्हाका आन्सर जाय. व्हडल्यान तुमी उलयचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमी आतां घरा आसल्यार व्हडल्यान बोबो घाल उलयनात गे. उलयतात गी ना. हॅलो, ह्या चेड्यांक कालें कितें जालां आज. प्रेज. तुमी घरा कशें उलयतात. दिशीन इशीन पळयनाकात. कोणी येवन दीत वचून दीत, कांय टेन्शन करनाकात. इल्लेशें अटेन्शन इसीन दिया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बरें गीत आसा, तें बरें गीत आमी गावया. देवाची काकूळट आनी कृपा ह्या गिताद्वारे आमी मागया. Praise the Lord. Praise the Lord. आम्ही एक गीत गायतले हांव. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. कोणाक पुरा हे गीत कोता आसा? Who knows this song? Oh, nice. कोणाक मुखार येत ॲक्शन दाखव. ॲक्शन करून कोणी येता जाल्यार या. ओके. You wanna come? मुखार या. या. येस. Okay, you also please. Yeah, अंका एक ताले बट्यानी. ओ, बरें. ओके. Praise the Lord. कोणी ओढांक घेऊन नाका गी. इल्लेशें पयस पयस रावा. इल्लेशें गॅप दवर. Okay. आनी कोणी येवंक आसात गे? व्हडलीं भुरगीं आमच्या गेल्ल्या व्हडली स्टँडर्डाची. Okay. जायत आम्ही हे गीत स्टार्ट करूया. तानी घरचे ॲक्शन तुम्ही फॉलो करूया. हांव एका हातार करता, तुम्ही फॉलो करा. आम्ही ओट्टूक देवाची स्तुती करूया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सगळे ताले पेटून. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Okay. First, it's a great day to praise the Lord. Walking on the light. Rahul Lekadel. Okay? It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Left, left. Walk, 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 walk in the light.
हालेलुया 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 एक घडीभर आम्ही सगळे पळय आमची बॉडी रिलीज जाली प्रेज द लॉर्ड Praise the आम्ही Lord. फ्री झाल्या देवाची स्तुती करताना देवा गर्गां दित असताना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आम्ही भुरगीं मात्र न्ही भुरग्यांचे वडील असल्यार तुमी एक्शन करियेत कांय पाड जायना प्रेज द लॉर्ड तुमी ओगेत रावन भुरग्यांक पळयतात इल्लेशे तुमी इल्लेशे भुरग्यां बरी जाय आज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून देवा गर्गां दिवया देवाची स्तुती करूया देवाक आमी महिमा दिया कित्याक देवाचें उतर सांगता आमकां आमी देवाची स्तुती करतना देवाची जायतीं ब्लेसिंगां आमचेर येतात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आमकां ब्लेसिंगां जाय गी हॅलो ब्लेसिंगां जाय गी कोणाक ब्लेसिंगां जाय तुमी हात वयर घाला पळया देवाची पुरा ब्लेसिंगां जाय जाल्यार दोनी हात वयर घाला ओके आतां ते ब्लेसिंगां तुमकां मेळच्या खातीर एक घट्ट ताळयो पेटा त्यात दोनी हातांनी वयर भरलेले तात सकयल घालूंक नात ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आमी केदोळय एंटरटेनमेंट करता भायर गेल्यार आनी पुरा एन्जॉयमेंट आमी करता आज सोमी आसा खाता एक आमी एन्जॉय करीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कुठल्यान हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड हांव कितले लो सांगता तितले तुमचे हायर वचचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड ओके देवाचें उतर सांगता तुमी कुंभाराक पळयला गे माती आसली पळय आयदानां करतात न्ही तें काले म्हणटात तुमी काले म्हणटात क्ले आनी क्लेचे न्ही आयदानां करची ओके ते करतल्या मनशाक तुमी काले म्हणटात ते देवाचें उतर सांगता तुमी झेरेमाया चॅप्टर 18 वाचल्यार झेरेमाया चॅप्टर 18 1 ऑनवर्ड्स तुमी वाचल्यार तें सांगता झेरेमाया प्रभाद्याक सरस्पोर देव सांगता तूं वचून ते पळय आयदानां करतात तो कुंभार म्हणटात आमी कोंकणीन कुंभार म्हणटात ताच्या घरा वचूं आनी तो कुंभार कितें करता पळय तें तुमी पळय ते जाल्यार हांव तुमचे कडेन सांगता कितें हांव तुजे कडेन उलोवंक जाय थंय हांव तुजे कडेन उलयतां आनी झेरेमाया वेता त्या कुंभाराच्या घरा आनी थंय तो माती मोळून त्या चक्राचेर एक आयदान करते आसा सोबीत आयदान पूण सोबीत आयदान ते कंप्लीट करून काडटा आसतना ते हातान फाड जाता ते प्रत्येक ती माती कालें करता मेल्ट करता मोल्ड करता आनी एक दुसऱ्यांत आयदान करता सोबीत आयदान करता ते जाल्यार सरस्पोर देव सांगता जेरेमायाक ही आसात पळय आज ह्या कारकुळांत भुरगीं ही पुरा म्हज्या हातांत माती आसले बरी हांकां एक हांव नवें रूप करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमकां एक नवें जिवीत नवें रूप देव दिवंक आशेता आज रेडी आसात गे हॅलो हांवें सांगलें तकली हालोवची नाका आन्सर दिया म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुमकां एक नवें जिवीत जेजू दिवंक आशेता तुमकां जाय कितें फाटल्यान सांगा हांगा इशी मात सांगा पयलें तुमकां जाय की तुमकां एक जेजून दिवचें नवें जिवीत जाय की ओके तुमकां जाय की हांगा 4 जाणां मात आन्सर दितात तुमकां नवें जिवीत नाका गे जेजून दिवचें सक्सेसफूल लायफ प्रॉस्परिटी लायफ जाय की नाका जाय प्रेज द लॉर्ड तुमकां त्या भुरग्यांक तुमकां जाय की नाका देवान दिवचें एक सोबीत जिवीत नवें जिवीत तुमकां जाय की नाका प्रेज द लॉर्ड जाय आसली गट्टी एक ताळयो पेटयांक सोमयाक आमी प्रेज द लॉर्ड देखून एक सोबीत गीत आसा एक एक्शन गीत येशू है कैसा कुंभार भैया गोत्ता की तुमकां कोणाक एक्शन गोत्ता आसा आतां कोणी हात वयर घाल्ला पळय एक्शन करता आसा आनी कोणाक व्हडलीं कोणी भुरगीं आसात हांगा यूथ जावन आसात तुमी 8th 9th 10th कोणी आसात गे एक्शन करताली ओके एक्शन करताली ओके हांव शिकयतां मागीर तुमी शिका ओके बरें कर मागीर सेकंड टायम तुमी एक्शन करूंक आसा प्रेजर तुमकां करता आसा न्ही ओके हांचे वट्ट कोणें जॉयन जावंक जाय गी तुमी येया कोणाक जॉयन जावंक जाय जाल्यार बरें कर लायनीर तुमी रावा
लॉर्ड. दोन्ही हात यूज करचे. येशू है दोन्ही हात वयर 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 असे वशे वयर अर्धेने कंप्लीट असे. ओके. येशू है कैसा दोन्ही हाताने कैसा वयर ते कैसा कुंभार भैया. ओके. एक हात पाठी एक हात मुखार आणि अशाळे हां बरें कनेक्शन. ओके ओके ओके. ಈ ಚೆಡುವ ಇಲ್ಲಿ ಬರೇ ಆಗ್ತದೆ ಆ ಚೆಡ್ಯಾಂಕ ಆ್ಯಕ್ಷನ್ ಅಂತ ಗೊತ್ತು ನಾ. ಪ್ರೈಸ್ ಲಾರ್ಡ್. बरे करता ती तुम्ही एक पटी दाखया क्या. येशू है दोन्ही हात बळ्या कया तुमच्या हात के याद वयर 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 कंप्लीट. येशू है कैसा कैसा कुंभार भैया. ನಾನು ಇಲ್ಲೇಶ ಬಗ್ಗಜಿ ಇಟ್ಲೆ ಬಗ್ಗಜಿ ಆತಂತ ತುಂಬ ಪಂಟ ಹೋಗಿ ಇಲ್ಲೇಶ ಬಗ್ಗಜಿ. येशू है कैसा कैसा कुंभार भैया येशू है कैसा कुंभार. ॲक्शन. मागीर काला बनाया दोन्ही हात बळ्या दोन्ही हात काला बनाया असे बॅक साइड आताची. काला बनाया गोरा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया. काला बनाया दोन्ही हाताने आणि एक हात किया थोड्याशा दोन्ही हात. काला बनाया गोरा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया. मागीर लंबा बनाया लंबा म्हळ्यार पांयाच्या तेंबेट्याने असं रावचे. ओके. लंबा बनाया दोन्ही हात लंबा बनाया छोटा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया. मोटा बनाया पतला बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया. लडका बनाया अशे इल्लेशे. लडका म्हळ्यार काय अरे पळय चेडवां बरी ॲक्शन करतात लडका म्हणटा. ओके. हे म्हाका दिसता लडकी बनाये चेडवांचे ॲक्शन ह्या बरें करतात पळय. लड़का बनाया लड़की बनाई जैसा बनाया सुपर बनाया. येशू है कैसा कुंभार. कळलें ॲक्शन. कितल्या जाणांक कळलें आतां ॲक्शन. ओके. व्हडलीं भुरगीं 4 जाणांक मुखार या ॲक्शन करता. व्हडलीं भुरगीं 4 जाणां ल्हान मात्र येतात पळय. व्हडलीं भुरगीं कोणी येनात. म्हाका दिसता व्हडल्या भुरग्यांक इल्ली लज चड आसा की म्हणून. ल्हान भुरग्यां बरी जायचे गे हेर एकल्यानी. ताका आमी ल्हान भुरग्यां बरी जाता तुमी ल्हान भुरग्यां बरी जायचे. कोण आसात व्हडलीं एक 4 जाणां भुरगीं मुखार या मुखार या. प्रेज द लॉर्ड. कोण आमी ॲक्शन करया. ओके. इतलीं भुरगीं आयल्यान. ओके. ह्या भुरग्यांक एक घट्ट ताळयो पेटोवन त्या भागार घालया. भुरग्यां खातीर बरें कनेक्शन करतात ती. ओके. कैसा कुंभार
Talia Petiangi. Okay. Praise. Thank you. Patti was praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Praise Jesus. the Lord. थोडा वेळ आमकां समय समर्पित आमचे सकड खंत आमचे खाले विषय आसात आमचे फ्युचर देवाच्या हातान समर्पित कितें आमचे क्वेश्चन्स आसात कितें आमच्या मनांत आसा आमच्या मनांत कितें आसा हेरांक कितें गोत्तना तें सकड आमी देवाच्या हातान समर्पित जेजू सकड गोत आसा प्रेज द लॉर्ड जेजू आमचो मोग करता हालेलुया त्या मोगाक आमी मुक्ती जावया आमची काळजां आमी देवाक मुक्ती करूया थँक यू Thank you, Jesus. हर एकानं समजल्या सगळ्या भुरग्यांक तुज्या हातीन समर्पण करता जेजू तुजी दैवीक सगळं तुजी कापडतानी कृपया भुरग्यांक थंय त्या कापडतानी कृपया वेळार मागता जेजू तुजी दैवीक सगळं ह्या वेळार ह्या भुरग्यांचेर त्या भुरग्यांच्या मामी डॅडीचेर तांच्या भाव भयणीचेर जेजू तुजी कापडतानी कृपा आमी मागता जेजू ह्या संवसाराचे सगळे बंधन्यो ह्या कुडीच्यो कडल्यो वडण्यो तांकां पातखाक वडिनाशे तांकां नितळ आनी निर्मळ सांबाळून तांच्या मदीं गजवाड दी जेजू बरें शिकाप झडून तांकां कृपा दी आदार दी ह्या संवसाराचे सगळे बसोन कुडीच्यो वडण्यो तांचे ताण पयस सोसून जेजू या तुजी दैवीक सकत तांचे थंय वाळून दी जेजू या सुडका लाभय जेजू तांकां म्हण मागता जेजू तुज्या दैवीक सकत बाबा ह्या वेळार वाले ह्या भुरग्यां थंय आसलेली खंयच्याय रितीची पिडा आशिल्ल्या जेजू ह्या वेळार गूण कर जेजू तांकां सुडका दी दोनी तुमच्या काळजाचेर हात दवरा एक घडी भर दोळे तुमच्या दांपा भुरग्यांक Pray yourself. Pray your all your intentions. Pray for your mom and dad. Wherever they will be blessed. Pray. Pray for your education. Pray for your future life. The Lord God will touch you. The God will set you free today. Lord Jesus, bless them abundantly, Lord Jesus. I need you, Happy. Lord Jesus, I need you, Lord. Just say the Lord, Lord Jesus, I need you. Say everyone confess in your mouth. Just confess, Jesus, I need you. Say loudly, Jesus, I need you. Say, everybody say, Jesus, I need you. Jesus, I love you. Lord Jesus, touch them. How I need you. Yes, Lord Jesus. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. Every hour I need you, Lord. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Yes, Lord, I need you, Lord. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Open up your heart, Lord. Open up our hearts, Lord Jesus. Yes, Lord. Open up our hearts to your love. Yes, Lord Jesus. Let your love come and abide in us. Kasami samrupi aya bila. Tishini se pali na. Close your eyes and reflect on the love of God. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Jesus,
your fire flow, Lord Jesus, right? I love Jesus, touch each and every one, Lord more Jesus. than anything. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Let's all sing together. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. Open your mouth and say, everybody, Jesus, I love you. I love you. I love you. everybody, open your mouth. More than anything. Somebody, Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. Say loudly, say loudly. Jesus, I love you. I love you. I love you. Close your eyes, close your eyes. Jesus, I love you. I love you. I love you. Close your eyes and say, More than anything. yes, Lord Jesus. Love you more than anything. Let your fire flow, Lord Jesus. More than anything. Lord Jesus, I surrender this all the children to your feet, More O than Lord Jesus. anything. I'll take your precious blood upon them, Lord Jesus, head to toe, Lord Jesus. Lord Jesus, cleanse them, my God. Lord Jesus, cleanse them, Lord Jesus. Jesus, we Let your fire flow upon them, Lord Jesus. Lord Jesus, touch them, heal them, and set them free, Lord Jesus. Jesus. The mighty God anointed Jesus. in the name of Jesus Christ. Jesus. The mighty power, the mighty power, the mighty power. Release your fire, Lord Jesus. Release your fire, Jesus, I Lord. love Release your fire, Lord Jesus. Release your fire, Lord. Close your eyes Jesus, and say loudly, say loudly, say loudly, say loudly. Open your mouth and say Jesus, I loudly. love you, I love you, I love you more than anything. Yes, Lord Jesus. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Close your eyes and Jesus, I love you. Oh, we worship you. Let your presence come down on your people. Oh, we praise your name. close your eyes, close your eyes. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. More than anything. Jesus loves you. Jesus loves you all. Jesus, I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. Jesus, yes, He loves you. And we love you, Lord. Just like how you love us, Lord. More than anything, you loved us. Help us to love you, Lord. Help us to love you. Help us to know you. Help us to know your love. Jesus, I love you. Jesus, Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. It's a good song, yeah. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you. More than anything. Yes, Lord Jesus. More than anything. Yes, Lord Jesus. Love you more than anything. Love you more than anything. More than anything. More than anything. Love you more than anything. More than anything. ഒരിക്കലും നമുക്ക് costly पीड़ा असल्या any sicknesses तुम्ही हवालार मागा. God is healing you with that all the sicknesses.
God is touching you. God is setting you free now. All the sicknesses, in the name of Jesus Christ, we bind all the powers of the darkness and nullify that power right now in the name of Jesus Christ. Lord Jesus, touch them, heal them, and set them free, Lord Jesus. Thank you, Jesus. मागा तुमकां कसली तराची पिडा आसा जाल्यार ह्या वेळार मागा भुरग्यांनो मागा हे तुमच्या मम्मी डॅडी कसली पिडा आसा जाल्यार तुमच्या मम्मी डॅडी खातीर मागा ह्या वेळार जेजू ह्या वेळार तुमच्या मम्मी डॅडीक सुटका दिते आसा तुम्ही केल्ले मागणे जेजू आयकता जेजू तुमचो मोग करता तुमकां पिडेतान सुटका दिता Jesus, I love you. I love you. Your name is like honey on my lips. Your spirit's like water to my soul. Your word is a lamp to my feet. Jesus, I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. Oh, yes, we love you. More than anything. Jesus, I love you. More than anything, Lord, we love you. More than anything. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. More than anything. Let your fire flow, Lord Jesus. More than anything. भुरग्यांनो तुमकां जेजू आवडते आसा ह्या घडये कित्याक जेजू आमच्या दोळ्यांक तो दिसना पूण आत्मीक तरान ते पवित्र आत्मा आमचेर देवान आमकां सुटका दिता आसा जायत्या भुरग्यांक एलर्जी आसा सकाळी उठतस शिंकेचे प्रॉब्लेम्स आमचे सायनस प्रॉब्लेम असल्या भुरग्यांक जेजू सुटका दिता आसा ह्या घडये Just believe God is touching you and God is healing you. Just believe God is here. आमची संगत जेजू आसा काही दोग येते एक म्हजे नवी संगत मेळटा थंय हांव परस आसा म्हण जेजून एक बसवूंक दिला माथेवाच्या बांजेला 18 अध्याय 21-20 वाक्य काही दोग येते एक म्हजे नवी संगत मेळटा थंय हांव परस हजर आसा म्हण त्या देवाचे उतर आमच्या जिवितांत आमी क्लेम करूया जेजू आमचे सांगत आसा जायत्या भुरग्यांक लंग्स इन्फेक्शन आसा अस्थमा प्रॉब्लेम असल्याक मेडिसीन काण घेता आसल्या भुरग्यांक जेजू सुटका दिते आसा तुमकां कोणाय की लंग्स इन्फेक्शन असल्याक त्या वेळार मागा जेजू तुमकां आपडटा गूण करता तुमकां सुटका दिता आसा मम्मी डॅडी ही दुनीभर मागा तुमच्या मम्मी डॅडीची ब्लेसिंग आमच्या खातीर मागा तुमची खंयची मम्मी डॅडी तुमची जर पिडेंत आसात सीक आसात तांचे खातीर मागा जेजू म्हज्या मम्मीक आपड म्हज्या डॅडीक आपड म्हणून मागा तुम्ही मागतना जेजू तुमच्या मम्मीक तुमच्या डॅडीक तो आपडता गूण करता सुटका दिता तुम्ही मागून ह्या वेळार तुम्ही मागा तुमच्या मम्मी डॅडी Let the power of God will come upon their parents, Lord Jesus. Each and every their children, parents will be blessed, Lord Jesus. They will be healed, Lord Jesus. जेजू तांकां आपड जेजू तांकां सुटका दी तांकां बरी भलायकी दी जेजू सोर वायट येता तांकां सुटका दी जेजू आशिर्वादीत कर जेजू त्या भुरग्यांक सगळें जिवीत तांचो फुडार बरो कर जेजू तांच्या मतीक उजवाड तूं दी जेजू Lord Jesus, give them wisdom, knowledge, understanding, and good mind to study, Lord. Jesus, bless each and every one, Lord Jesus. The power of God will come upon you right now. In the name of
Jesus Christ, I pray. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. More than anything, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. Jesus, I love you, I love you, I love you. More than anything. Jesus, I need you, I need you, I need you. Jesus, I need you, I need you, I need you. Jesus, I need you, I need you, I need you. More than anything. Jesus, I need you, I need you, I need you. Jesus, I need you, I need you, I need you. Jesus, I need you, I need you, I need you. More than Praise the Lord. Sanga, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Attur kara. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 मोगाच्या भुरग्यानो फाल्यांनी परवां तुमची इस्काल सुरू जाता. कितलीं भुरगीं आसात पळय हांगा. तुमकां पळयतना व्हरतो संतोश भोगता. जेजूक आज कितलो संतोश जायत न्ही गे. संतोश जाता की ना. जेजू म्हणलें ल्हान भुरग्यांक म्हजेसर येवंक सोडा. भुरग्यांची रेतेरी जायते रेतेरी आसात. युथांची रेतेरी आसा, व्हडल्यांची रेतेरी आसा, कापल्स रेतेरी आसा, आवय बापायची रेतेरी आसा. पूण भुरग्यांची रेतेरी तितली सुलाभायेची न्ही. पूण आज तुमकां ह्या सांत लॉरेन्साच्या बाजिलिकांत आज हांगासर रेतेरी दवरल्या. पवित्रात्मो फाल्यां पवित्रात्म्याचें फेस्त. आज हांगा सगळी रात मागणी आसा. पूण तुमकां पवित्रात्मो कितली गिफ्ट आसात पवित्रात्म्याची. हाव मेनी गिफ्ट्स आर देर. पवित्रात्म्यान देणी कितलें. 7 देणी, 12 फळां मेळचे तुमकां. गिन्यान, बुदवंतकाई, जाणवाई ही पुरा देणी आनी ताचे उपरांत फळां. संतोसू, मोग, तिरासाण, सोंसणीकाई हे सगळीं फळां तुमच्या जिवितांत मेळटात. आज तुमकां पवित्रात्मो येता. खंडीत खंय 2 या 3 मेळोन म्हजें नांव मागतात म्हणा जेजू न्हू. हांव आसा म्हणा. ते हांगा कितलीं भुरगीं आसात. 300 भुरगीं आसात आज हांगासर. येदे व्हर तें बाग बळें. आज जाय की जेजू संतोश पावता. आज ह्या पवित्र तळार सांत लॉरेन्साच्या जाग्यार 300 भुरगीं पवित्रात्म्याचे देणी घेतात. नेक्स्ट इयर पळय ह्या वर्सा आत्ता एकलो भुरगो आयिल्लो हांगा ब्रह्मवर्सो हांगा आयला. 92% काडला ताणें. पोरूं रेतेरेक आयिल्लीं 10थाची हांव सगळीं 90, 95, 96, 80, 85 भुरगीं पर्सेंटेज काडला ताणें. बरीं भुरगीं जाल्यात. बरे गूण शेगूण मेळ्ळ्यात. तांकां देवान राखून व्हेलां, सांबाळून व्हेलां. आज तुमी हांगासर ह्या रेतेरेक आयिल्ल्या मोरिफात देव तुमकां पवित्रात्मो दिता. त्या खातीर मागाचें. वी हॅव टू ओपन युअर हार्ट टू द स्पिरीट. बदलावण जायचें. तो पवित्रात्मो मोरयेचेर आपोस्तलांचेर देवलो अशें ती मागोवन आसली. आज तुमचेर तो पवित्रात्मो येता. देखून हांगासर
खंडीत जावन आयचो वेळ वो दीस पाड जावन असो 365 डेजांत आयचो दीस तुमच्या जिवितांत एक प्रॉमिनंट दीस जायचे. तुम्ही म्हणाजे ह्या दिसा म्हाका पवित्र आत्मो लाभलो, ह्या दिसा म्हाका गिफ्ट मेळ्ळें, ह्या दिसा म्हाका पवित्र आत्म्याची फळां मेळ्ळीं, म्हजें तें बदलावण जाली, हांव शिकोवंक हुशार जालो, म्हजी बुदवंतकाय चडली, म्हजी जाणवाय चडली, मेमरी पावर मेळ्ळें, इंटॅलेक्च्युअल पावर मेळ्ळें, ग्रास्पींग पावर मेळ्ळें, शिकोवंक बरी मोत मेळ्ळी, बरो उजवाड मेळ्ळो, गूण शेगूण मेळ्ळे, इतलें पुरो सांगूंक जाता. आज तुमच्या जिवितांत तुमचो जेजू मोग करता. आज मोरी माय आमच्या सांगात आसा आनी विशेश तरान अजापाचो सांत लरेस तुमचे खातीर मागता. देखून मोगाच्या भुरग्यानो 4 वरां पर्यंत हांगासर येतेरी आसतली. एलियास ताची वळख आसा की तुमकां? ना, आतां तुमकां वळख जातली. ब्रदर एलियास हांव काशी आसतना आमी तो पंगड सुरू केल्लो, पवित्र आत्म्याचो विनोदी पंगड म्हणून. आज ब्रदर आमचे मदें आसा, तुमकां हांगासर आपूण शिकोवन दिता. ताच्या बगलेन आसा ताची पतीन, ताची मिसेस सिल्विया हांगासर आसा. ताची दिसल्या ना, सिल्विया फुडें हात वयर कर. हां, अरे पळय ती आसा, ती व्हंकल आनी न्हवरो. आनी तांच्या मदेगात आसा कोण जो, ताची वळख सांगली की हां, ताचो पूत सॅम, ताचो पूत तोय म्युजीक पळय सगळ्यांक कुटा म्हणत. आज भुरग्यांक ताणें पळय, तांणी आवय बापायनी भुरग्यांक बरो रूख बरो फळ दिता. तांणी त्या भुरग्याक ह्या पंगडांत घाला रेतेरी दिवच्या तांणी. आज तो सिंगींग करता, प्रेज एंड वर्शीप करता, तुमकां तो शिकयता जायत गी. ताच्या उपरांत फादर हांगासर एक पाद्राप येता, तो तुमकां टॉक दितलो. आनी ही सगळी रेतेरी आज ब्रदर एलियासाच्या पंगडांत हांव सोलून व्हरतले. तुमी सगळ्या भुरग्यांनी आयकाचें. तुमी क्लासींत सेमिनारांत आनी पुरो उलयतल्यात, आज हांगा उलोवंक जायना. हे मागण्याचो वेळ वो जेजू आमचे सांगत आसा, डिस्टर्ब करनाकात. कोणाय लगे आसली मोबायलां स्विच ऑफ करा. आज हांगासर ही रेतेरी क्लास न्ही, सेमिनार न्ही, दुसऱ्या बरी सेमिनार आसता, ती सेमिनार न्ही, हे मागणें हांगासर. देखून तुमचें मन हांगासर दिया. बरें का नायका पॉल सेबॅस्टियन ते गांवान नायनाड फ्रिगेजेचे प्रस्तूत वालेन्सियांत वस्ते याजक जावन आसात. आनी तेच परी एक वकील ते लॉयर पाद्राब आनी ताचे सांगता मॅजीक पाद्राबी म्हणून तांकां आपयतात. कित्याक मस्त मॅजीक आनी बरा बायबला विशयांत इतर करून भुरग्यांक एट्रॅक्शन करचें सडाव जावन मस्त भुरगीं तांच्या फाटल्यान आसचें हांवें पळयलां. ते खंयसर येतात, थंयसर भुरग्यांक आकर्शीत करचें बारीकशी एक तांकां उमेद आसा. आनी तेच परी ते मोनजातीचे मोगी जावन आसात. सुकणी, पारवे, सौंशे सगळे आसात तांचे कडेन. तुमकां कोणाक जाय जाल्यार इसार येत पात्रापा कडेन. आनी भुरग्यांक एट्रॅक्शन करच्यांक, भुरग्यां कडेन उलोवच्यान ते बारीकसो नावाड देखते. माडतीक बाप पॉल सेबॅस्टियन तुमकां आमच्या आत्तूर बासिलिका तर्फेन, रेक्टर बापांच्या तर्फेन सर्व हांगासर आसच्या 250 भुरगीं लागभग आसात हांगासर, तांच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. सर्वांक क्लॅप दिवन स्वागत करया पळया. मुकलो वेळ पाद्राब तुमचे लागीं उलोवन करसितले जायत गे. हांगा काल्या खातीर आयले आमी, पाद्राबान सांगलें. हां, रेतीरे खातीर. हें कॅम्प न्ही, उडास मो. हां, ओके. हाय, हॅलो, हाय. वय रेतेरेन म्हळां, रेतेरेन म्हळ्यार आमी मागणे म्हणून सर्त न्ही. वय गी, रेतेर म्हळ्यार मागणे म्हणून सर्त गी न्ही. म्हळ्यार आमी जेजूच्या जिणे मुखांत प्रेरीत जावन जिणी बरी करूंक. सकाळां बरी आमी, वय गी, सकाळां आमी बरी, पूण जेजूच्या जिणे मुखांत आमी आमची जिणी परिवर्तन करून जेजू आपोवन दिता न्ही गे. वय, आनी आमी सबार एक्टिविटीज आमी करूंक आसात. बायबलांतली जनवाई तोडी सांगत तोडी आमच्या आमी पळोवची, संवसारी संगतीन आमी कशें मेतेर जावचें भुरग्यांत जावन व्हडां पर्यंत. आनी उपरांत थोडी मॅजीक हांवें तुमकां करून दाखयता. जाय गी नाका? जाय गे? आं,
मॅजिक म्हणून डल्ल जाली भुरगे सगळ्यांनी उडोवन पडतात जाय की नाका ओ आवाज मस्त आसा हय पयलीं आमी एक ल्हान एक एक्शन सॉंग करया गे चकटान तुमकां कळीत आसा ल्हान व्हडांक सगळ्यांनी आमी एक एक्शन सॉंग करचें कसं जालें एक्शन सॉंग तें बरें आसा हांव शिकयता तुमकां जायत गी हांवें तिशीन गेल्यार खंय उपास जाता की ना न्ही या ओके आतां एक्शन सॉंग अशें आसा ल्हानशें सगळ्यांक कळीत जाता तुमी बरोवची गरज ना हांव तुमकां शिकयता जायत गी तुमकां सगळ्यांक बायबल म्हळ्यार कितें कळीत आसा गी बायबलांत कितें आसा म्हूण कळीत आसा गी वय वय म्हळ्यार फावना बायबलांत कितें आसा देवाचें उतर आसा न्ही गी देवाचें उतर वाचच्या पयलें आमी कितें म्हणटा आमी वाचच्या पयलें खंयच्या बुकांतलें खंयच्या पत्रांतलें खंयच्या वांजेलांतलें म्हूण सांगता हांव न्ही गी म्हणजे बायबल कोणें बरयल्लो आं कोणें बरयलो बायबल हांवें बायबल म्हणचे रे वांजेल म्हणूना बायबल एक जनरली कोणें बरयल्लो देवान आपली उतरां विविध विंसलेल्या लोकांक जाणवाय दिवन तांचे मुखांतर बरयलो बायबल न्ही गे न्ही तुमकां सकट प्रवादी मेळटात सकडी वांजेलिस्ट मेळटात आनी ते मेळटात न्ही गे पावलाची पत्रां मेळटात देवान ताची जाणवाय लोकांक तावन बरयलो ओके आतां हे बायबलाक आमी एक गीत एक ल्हान गीत आसा तुमकां कळीत आसा थोड्यांक हातान कितें पवित्र बायबल आनी तो कितें आसा सांग तूं म्हाका सोमी जेजू जीवन जेजू उतरारो परासो आमचो जेजू तितलेंच गे पयलें काल म्हणूंक हातान कितें सांगा हातान कितें जोरान सांगाचें हांव एकलो सांगूना तुमी इतली जाणात पाद्र्या बात ही बेजिलिका येयल्या सगळ्या लोकांक आयकचें तितलें जोर जायचें रेडे ओके थोडी शिंत पळयतात पाद्र्या म्हणून सांगलें हांव वकील म्हणून केस घालना कोण नांव येयली जायत गे हां ओके हांव वकील जावन येवना हांगा पाद्र्याप जावन आयलां जायत गे सगळ्यांक गे हां ओके हांव त्या विशयान वचना ओके सट्टन जोरान म्हणूंक आसा मागीर उबे रावन हांव एक्शन करया जायत गे रेडी 1 2 3 स्टार्ट तुमी पियल्लो पल्प ज्यूस पुरो जिराचें तितलें जोरान सांगाचें हातान कितें सांगा हातान कितें पवित्र बायबल आनी तो कितें आसा सांग तूं म्हाका आनी तो कितें आसा सांग तूं म्हाका सोमी जेजू जीवन जेजू उतरारो परामसो सोमी जेजू सोमी जेजू जीवन जेजू उतरारो परामसो सोमी जेजू ओके एक्शन अशें आसा तुमी हातांत म्हणटा आसतना तुमचो हात असो उक्तो धरचो हातान कितें म्हणून विचारचें जायत गे हातान कितें मागीर पवित्र बायबल म्हणटा दोनी हात उक्ते करचे अशें पवित्र बूक वाचले बरी हातान कितें पवित्र बायबल मागीर उपरांत आनी तूं कितें आसा सांग तूं अशें कर सांग तूं म्हाका जायत गे तुमी एकामेकाक विचारचें तुवें लेफ्टाक आसल्यार आनी रायटाक आसल्यार एक फावटी लेफ्टाक आनी एक सेकंड टायम रिपीट करता रायटाक जायत गे तशें एकामेकाक तुमी विचारचें हातान कितें पवित्र बायबल आनी तूं कितें आसा सांग तूं म्हाका आनी तो बरें करता बरोबर आनी तूं कितें आसा सांग तूं म्हाका अशें करया जायत गे आनी तूं कितें आसा सांग तूं म्हाका उपरांत सोमी जेजू कशें आमी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा न्ही तशें सोमी जेजू दोनी हात ओके सोमी जेजू सोमी जेजू जीवन जेजू मागीर उतरा रुपार म्हणटाना अशें बरोवचें परतें बरोवचें जायत गे उतरा रुपार आसो नातल्यार आमचो
पर्या सोमी जेजू म्हणटा ना, सोमी जेजू, सोमी जेजू, सोमी जेजू, जीवन जेजू, उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू. ओपरा की तितले बऱ्या रितीन करचे. सगळे उबे राव पळया, आमी एक्टीव जाय. हांव कोडी घालता तुमच्या खातीर हांगासर आयलां. आत्तां आयलो मात्र तक्षण टॉक स्टार्ट केलो म्हणजे तुमचे खातीर आयलो. जर तुमी अशें केल्यार हांव तितले पयसान येवन कांय तरी फायदो हा की ना. तुमी आत्तां तुमच्या पोटाक येते तुमी बुके गेले ते तुमी जिरेचे तर बऱ्या रितीन नासत जाय. जेजू आमच्या सांगात आसा, आमी रेतेरे आसा आनी त्याच रेतेरेच्या स्पिरिटांत, रेतेरीच्या त्या मोगांत आमी जेजूक वळखून घेवया. जायत की आर यू रेडी? 1 2 3 स्टार्ट. हातान कितें पवित्र बायबल आनी तूं कितें आसा सांग तूं म्हाका. सोमी जेजू, सोमी जेजू, जीवन जेजू, उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू. सोमी जेजू, सोमी जेजू, जीवन जेजू, उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू. आतां घाल म्हणजे बगले कोणती, बगले म्हणजे तुमची नेबर कोण. जायत की एक पटी राईट येता गे, एक पटी लेफ्ट येता गे. बगले कोणती म्हजो भाव आनी भयण. सांगा म्हजो भाव आनी भयण. आतां तांकां दाखया. आमचे थंय आसा सोमी जेजू. सांगा आमचे थंय आसा सोमी जेजू. उपरांत एका मागीर हात धरा सायडीक आसल्यांक. ओके तुमी म्हणना एकाय धरीच्या म्हणा आनी एकात मात्र. हांचे थंय तांचे थंय सर्वांत अशें दाखया. की आतां हात सोडा. हांचे अशें एक्शन करा. हांचे थंय तांचे थंय सर्वांत थंय. आतां हजार आसा हात धरा. हजार आसा आमचो हात धर न्हू सोमी जेजू. सोडा सोडा. हांचे थंय तांचे थंय सर्वांत थंय. हजार आसा आमचो सोमी जेजू. व्हेरी गुड. आतां सक्कडींतल्यान म्हणचें. जायत की रेडी? 1 2 3 स्टार्ट. हातान कितें पवित्र बायबल आनी तूं कितें आसा सांग तूं म्हाका. सोमी जेजू, सोमी जेजू, जीवन जेजू. सांगा उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू. सोमी जेजू, सोमी जेजू, जीवन जेजू, उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू. बगले कोणती म्हजो भाव आनी भयण आमचे थंय आसा सोमी जेजू. सोमी जेजू, सोमी जेजू, जीवन जेजू, उतरा रुपार आमचो सोमी जेजू. बगले कोणती म्हजो भाव आनी भयण आमचे थंय आसा सोमी जेजू. हांचे थंय तांचे थंय सर्वांत थंय. हजार आसा आमचो सोमी जेजू. हांचे थंय तांचे थंय सर्वांत थंय. हजार आसा आमचो सोमी जेजू. व्हेरी गुड. बसा. ओके आतां आमी मुठवेक शिकोवन जोडची. खंयसर जागो आसा हो थंयसर एक चेरांक घालून बसा. मुठवेक शिकोवन आमी जोडची. म्हाका भुरग्यानो आयज संवसारांत आज तुमी इतली जाणां हांगासर एकठांय जाल्यात न्ही की पूण आज काल आमकां रियेकल्या की एक तराची कावजी न्ही एक तराचें भें ल्हानांतावन व्हड पर्यंती. तुमी भुरग्यां लागीं विचारा. आज तुमी भुरगीं पूण तुमच्या थोडीं धाकट्यां लागीं विचारा. भुरगीं येदेशीं आसा ती म्हणटात काले म्हाका टेन्शन. वय की म्हाका टेन्शन, म्हाका राग येता, म्हाका दोशी नाका असले प्रसंग त्यो म्हणचे. ल्हान ल्हान भुरग्यांनी पयले पर आमच्या तोंडान येनासले ते कोणाच्या तोंडान येवचाले? पप्पा मम्मीच्या आबा व्हडली म्हणजे तांच्या तोंडान येवचाले म्हाका राग करनाका रे म्हणून. आतां भुरगीं म्हणटात ती म्हणनात. कारण कालें जालां वी हॅव मॉडर्नायज्ड आवरसेल्स. आमी मॉडर्न वर्ल्डांत आसा म्हणटा. आमी आधुनीक संवसारांत आसा म्हणटा. आनी आमी संवसार आधुनीक जावचे की आमी आमची मनां आधुनीक केल्यांत. आमी आमची मनां आधुनीक केल्यांत. एज अ रिजल्ट
आमकां संवसाराला ल्हान सोंगचें आमकां नाकाच. जावं पुरो तुमकां ल्हान घरांत एक काम सांगलें करूंक नाका, देखून तुमी कालें सांगचें म्हाका टेन्शन दिनाका. आनी आतां दोतोर जाली न्ही, आनी सुरू जाली दोतोर तुमकां चकडांकी इगर्जेंत. सत्य सांगा, कितलीं जाणां तुमी तुमची दोतोरीची परीक्षा जाल्ल्या उपरांत आतां आमसर विदावट ए मिस, तुमची हुशार नासतना हांवें सांगना, सोमा आसून तुमी आयतारचे मिस तुमी हजार जाल्यात गे, विदावट ए सिंगल मिस. एक्की आयतार मिस करनासतना गेल्यात गे. हां वय आली इतलीं भुरगीं आहात, हांव कोण कितें हांव पळयना आनी तुमची वळखी ना म्हाका, कांय टेन्शन करनाकात. तुमी हात वयर घालो. प्रेज द लॉर्ड. सत्य सांगू, तुमी हात घालो, हात वयर घालो न्ही गे, हात सकयल घाला. पूण तुमी तुमकां सवाल विचारा गे आज. तुमी तुमकां सवाल विचार गे, वेदर युअर फेथ इज लिमिटेड टू द कॅटेकिझम क्लासेस. तुमी सवाल विचारा. म्हजो भावार्थ म्हाका दिल्लें देणें आनी म्हाका दिल्लें क्रिस्तांव जिवीत खाली कॅटेकिझम क्लासीक मात्र सीमीत गे. Whether your life or the faith is limited to your catechism classes? वेगी ना. मगर आयतारचे मीस एकल्यानी वचोंक आसा. हांवें कित्याक विचारलें म्हळ्यार आमच्या शहरांत आमच्या सिटीनी भुरगीं नात केदाळा दोतोर ना जाल्यार, म्हणजे आमी खाली फॉर्मेलिटीसेक आमी थंयसर वेता. आमी कितें थंयसर सांगलां पाद्राब दोतोरनीच्या तूं एटेंडन्स काडटा टिचरां आनी पाद्राब जोर करता म्हणून आमी येता कोण ना. मोगाळ भुरग्यांनो, आमी कोणाच्या फोर्सार ऑर भियान वेची न्ही, बघा जेजूच्या मोगान आमी वच जाय. पाद्राब काल सांगता कोण ना, सिस्टर काल सांगता कोण ना, टिचर काल सांगता न्ही. आमी जेजूच्या मोगान आनी आमच्या बऱ्यापणा खातीर आमी वच जाय. भुरगीं आयका गी, भुरगीं इल्लीं हांगा आयका, एक मॅजीक करया मागीर. होय हांगा आयका देंगी. ते दाळा मात्र आमची वाडावळ जाता. ते दाळा मात्र आमची वाडावळ जाता. प्रायेंत वाडावळ खाली तुमचे फिजिकल, तुमी शारिरीक वाडावळ मात जाता, बट तुमच्या कितें फेथ, तुमच्या भावार्थाची वाडावळ केदाळा जावची. मोगाळ भुरग्यांनो, तुमी केदाळा त्या रितीन चलतात. तुमकां एक उदाहरण दिता हांव. परच्या आयतारा खंयचें फेस्त आमी आचरण केल्लें? परच्या आयतारा खंयचें फेस्त आमी आचरण केल्लें? जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आचरण केलें, म्हणजे जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाचें न्ही गे, एसेन्शन ऑफ द लॉर्ड न्ही, स्वर्ग प्रवेश केल्लें जेजूच्या फेस्ताचें. परवां खंयचें म्हळ्यार आज संजेचें मीस आनी फाल्यां दिसा खंयचें आमी फेस्त आचरण करचें? पवित्र आत्म्याच्या म्हणजे पेंतेकोस्त. तुमी हुशारात भुरगीं. पेंतेकोस्ताचें फेस्त आचरण करचें. पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताचें अर्थ कितें? पवित्र आत्मो आयलो म्हणून गे. मागीर पेंतेकोस्त म्हळ्यार जेजू पवित्र आत्मो जिबेच्या उज्याच्या जिबे रुपार थंयसर आयिल्लो म्हणून अर्थ गी. सिंबॉलिकली पवित्र आत्मो उज्याच्या जिबेच्या रुपार थंयसर आयिल्लो म्हणून, म्हळ्यार त्या रितीर आयिल्लो उज्याच्या जिबे रुपार. पूण ग्रेस्त संगत कितें म्हणजे त्या नीज अर्थ कितें? थंय तावन शीस वा आपोस्तल जेजूचे ते मिसांवाक भायर सरून गेले. पेंतेकोस्त दिसा तांचे उज्याचे जिब्यो रुपार ते पवित्र तांचेर आयिल्लो आनी तांचे वयर एकल्याच्या तकले वयर रावलो आनी उपरांत तांकां सक्तीन भरलें, ते धैर्यान भरलें. ताचे उपरांत ते मिसांवाक गेले. जेजून मिसांव केदाळ केल्लें? जेजू मिसांव परगट मिसांव केदाळ सुरवात जालें? मोरने क्लासीन गे ना, ऐदने आतने ना, जेजूच्या स्नानाच्या उपरांत न्ही गे. तुमी आयको न्ही, हो म्हज्या मोगाचो पोतू, ताका तुमी आयका. सर आयकलें? सर्ग उक्तो जालो, पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी सर्गीन जावन एक ताळो आयकलो, हो म्हज्या मोगाचो पोतू, ताका तुमी आयका. तो म्हाका चड मोगाचो. म्हणजे जेजून ताचे मिसांव ताच्या स्नानाच्या उपरांत सुरवात केलें. आनी एक संगत आसा,
जेजून पवित्र स्नान घेवंक ना घेतलोय जेजून पवित्र स्नान घेतलो म्हणून ऐकलंय तुम्ही काही तरी पूण आमी म्हणटा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब म्हणून जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब न्हय जेजूच्या स्नानाची परब कित्याक जेजूच्या स्नानाची परब ती कित्याक म्हळ्यार ताका स्नानीक जुवावन स्नान दिल्लें न्ही स्नानीक जुवावन देव न्ही ताणें स्नान दिलें आनी जेजून आमचो स्नान पवित्र केलो देखून आमचें हर एकल्याचें पवित्र स्नान कोणें दिवचें देवानंत जेजू मुखांतर आमकां दिवचें देखून आमचें पवित्र स्नान जेजूचे स्नानाची परब आमची पवित्र स्नान असो दीस आमकां पवित्र स्नान वॉल्लोंचें जेजू थंयच मिसांव सुरू जालें आपोस्तलांचें पेंतेकोस्ता दिसा तावन मिसांव सुरू जालें तर मोगाळ भाव आनी भयणी मोगाळ भुरग्यांनो तुमचें मिसांव सुरवात जाय देखून एक इंट्रोडक्टरी पार्ट आमी तुमचे मुखार दवरलो तर कसले मिसांव आमी पयलें करीचे थोड्यो संगत्यो तुमच्या मतीन दवरा उपरांत दुसऱ्यो एक्टिविटीज ही आमकां करूंक आसात जैत की पयलें तुमचे थंय तुमी हरएकल्यांनी ल्हान भुरगीं हरएकल्यांनी आमी समजून घेवचें तुमचें जिवीत कितें एक ल्हान एक संगतीनी तुमचें आटापून आसा की ना आतां आमचे सदावत आमच्या भुरग्यांनी कितें चिंतचें म्हळ्यार म्हजो डाडा फॉरेनांत आसा पयलें फॉरेन बारीक रेस्त आसलें समजलें म्हजो डाडा फॉरेनांत दुबय या कातार खंय आसा खंयचें ल्हान काम केल्यार तो फॉरेन आसा म्हणलें बिरूद घेवन आसलें हांव आमी आनी आमी इस्कॉलान सांगचें आसलें डाडाक एअरपोर्टाक येचें आपोवन हाडचें आनी पावूंक येचें येवचें तें सगळें पयलें आसलें आतां फॉरेनाक येचें व्हडलें न्ही फॉरेन हांगा इंडियांतूच आसचो दिसाक व्हडले 2 लाख 2.5 लाख आनी गोंयचे व्यक्ती हांगा आसात इंजिनियर आसात बरे डॉक्टर आसात बरे लॉयर आसात सगळीं आसात थंय वचोन 30, 40, 30, 40 ಸಾವಿರಕ್ಕೆ वचून फॉरेनान काम करची गरज ना पयलें आसलें तें पयलें कितें आनी आमी आजून वडिलांनी हांगासर आसात आमी मतीन दवरची आजून आमचीं भुरगीं व्हेरी लिमिटेड टू द क्वॉलिफिकेशन आमचें शिकाप लिमिटेड सराव चरक्यांचें चेडवां इल्लीं शिकतात चरक्यांचें आमी PUC डिग्री करचें उपरांत म्हजो डाडा या कोणी आसा आमकां फॉरेनाक वयचें सांगू हांव फॉरेनांत आसा पूण आमचें कांय व्हडलें बरें काम न्ही अल्टाचें कामार आसचें तातूंत आमी सॅटिस्फाय जावचें आमी अशें आतां तुमकां ल्हान भुरग्यांक कितें सांगचें म्हळ्यार आमी आतांच शिकतनाच म्हजें एक एम आसूं जाय हांव एक बरी व्यक्ती जाय चेडवांनी चेडक्यांनी आज चेडूय गळटा चेडोय गळटा तर कितें जाय पयलें तुमच्या जिवितांत हांवें येदोळ सांगलें बरी तुमचें थंय विश्वास आसूं जाय यू शूड हॅव कॉन्फिडन्स इन युअर लायफ तुमचें थंय विश्वास आसूं जाय कॉन्फिडन्स धैर्य आसूं जाय कसलें धैर्य तुमी चिंतिनाकात म्हाका इल्लेशें वाचूं जावचें हांव धाड्डो या धाड्डी ना हर एकली तुमी मस्त हुशार आसात तुमी मस्त हुशार आसा तुमी पूण तुमी हर एकलें सोदून काडीचे वडिलांनी भुरग्यांक थंय सोदून काडीचे ताचें थंय कसलें टॅलंट आसा कसलें टॅलंट तुमचें थंय आसा जेजू न्हू आपल्या आपोस्तल आपोवन हाडटानासतना सगळ्यांकी वेल क्वॉलिफायड आपयलें गी ना ताणें एक पेद्रू मासले बागतेल्याक आनी उपरांत ताची सांगत आसल्यांक आनी उपरांत जुवांक ताका आपयल्यांतले थोडे तरणाटे थोडे म्हातारे आसले पेद्रू बरी तरी जेजू कितें करता तो कंगल जायना 3 वर्सां तांकां सांगाता घेवन तरबेत दिता तवळ न्ही गी वपारीच्या रुपार शिकयता ते हें पुरो शिकयता जाल्यार हांवें कितें पेंतेकोस्ता म्हळ्यार ते दळ पर्यंत बियान आसले आनी त्या दीस ते धैर्यान भरतात जेजूचे नीज शिकोवन कितें सांगून त्या दीस समजून घेतात आनी ते धैर्यान भरतात आज तुमकांय तुमच्या पवित्र स्नानांत आमकां हर एकल्याक आपयला तुमकां आपयला म्हाकाय आपयला सगळ्यांक आपयला पूण आमी कसलें जिवीत जिये जाय बरें फायदे जिवीत जिये जाय मोस्कन जियोवचें न्ही बरें जिये जाय देखून आमी कितें करीत जाय आतां तुमी शिकचीं भुरगीं बऱ्या रितीन शिकचें तुमी मोबायल कितेंय तुमकां दोळाय खंयच्या टायमार तुमकांच काडी येत जर तर तुमचें जिवीत बरें आसल्यार एप्पल फोन घे ते फोन घे आतां तुमी जगून बसचें न्ही म्हाका एप्पल फोनूच जाय 10वी पावलें PUC आनी येताना म्हाका KTM बायक जाय तुमकां ताचे की खोल गेले रेंज रोवर आनी कली खाराक आनी घे तुमी बरें व्यक्ती जाल्यार आतां आमी समाज शिकनासतना समा रिती नासतना म्हजे पेरेंट्स कश्टांनी कांय करनासत तांचे तान आमी दाबाव घालन तांचे लागीं रडोवन हट्ट धरन दिनांतले हांव घर सोडून येता दिनांतले हांव अशें करन घेता तशें करन घेता बेश्टावन आनी आमी करन थोडे मात्र आमी घेवयेत
इफ यू बिकम सेल्फ सफिशियंट, तुमकां तसलें खलें करयत, वय की न्ही, हांवें सांगचें. आमी शिकत जाय, शिकतना आमी बरें दीस शिकत जाय. तूं शिका कितें दिलां ना तूं सॅटिस्फाय जाय, रडचें न्ही, बोम मारचें न्ही, म्हाका हेंच जाय तें जाय म्हणून. आमी दिल्ल्यान सॅटिस्फाय जायचें. उपरांत तुका तुज्या पांयान तूं नीट रावन तूं काम करतना कितें जाय तें बरें करून घेत. देखून मोगाळ भुरग्यांनो, तुमची पर्सनालिटी तुमी बऱ्या रितीन सांबाळली जाय. तुजें जिवीत तुवें बऱ्या रितीन सांबाळली जाय. तर कितें करीत जाय, तुजें जिवीत बऱ्या रितीन करूंक तुवें कितें करीत जाय. पयलें तुवें तुजेच ताकी आमी म्हणचें व्हडलांकच मात न्ही, भुरग्यांनी आमी आसतले फस्ट आमी हॅप्पी रावंक शिकत जाय. कितले जाणां तुमी हॅप्पी आसा तुमच्याच कुटुंबांत. डोंट कंपेर विथ अदर्स. तुमी चिंती नाकात की अंबानी अदानी पुरो टॉप मोस्ट आसात ते हॅप्पी आसात सांगून चिंती नाकात. ताच्याक एकलो कोण एकलो भिकारी ताच्याक चड हॅप्पी आसूंक पुरो, पयशे नात जाल्यार हॅप्पी आसूंक पुरो न्ही गी. ते तांकां कितलें टेन्शन आसा, ईडी ते हें पुरो टेन्शन आसूंक पुरो. आतां थोडो तेम सरकार तांकां सपोर्ट करता देखून टेन्शन ना, पूण केदळा की तांकां टेन्शनच तें न्ही गी. तें हॅपिनेस म्हणजे न्ही, तुमचें हॅपिनेस कशें आसा जाय, म्हज्या कुटुंबांत हांव संतोशान आसा म्हणून. तशें जाल्यार हॅपिनेस तुमचें तें आसा तें पयले सुवातेर. आनी तुमी ते दाळा तुमचें काल जाता की तुमचें तें टेन्शन उणें जाता, तुमी बरीं भुरगीं जावन वाडटात. देखून जेजू म्हणटा गिरबोजांक घोंटेर आसात, आनी काल सांगा घोंटेर आसात, कोल्यांक माटी आसात. म्हळ्यार टेन्शन ना तांकां. गिरबोजी गेली थंय बसले, थंय घोंटेर केलो. कोल्यांक थंय गेले थंय तांकां तांचे म्हळ्यार एक माटी आसात, बिळां आसात. पूण मनशा पुताक तकली तेंकूंक जाय सुवात ना. जेजू कोणाक म्हणटा ह्या संवसाराचे कश्ट घेवन आमच्या कश्टां खातीर कश्ट सुचलो जेजू म्हणटा. एक सुवात ना. आज आमी तशेंच जाल्यार हांव टेन्शनान बुडल्या. ल्हान भुरग्यां आतां भुरग्यांक बरी जानवाय आसा, तुमकां बरी नॉलेज आसा. हांव सांगना कोणी ल्हान तुमचे म्हजे किसर तुमकां आसूंक पुरो, दुसऱ्या संगतीनी. देखून तुमी तुमच्या जिवितांत बरेंपण आपोवंक शिकत जाय. आनी दुसरें, ट्राय टू स्टे काम इन टेन्स सिच्युएशन. हांवें तुमकां सांगलें टेन्शन म्हणून थोडीं भुरगीं आसात. पोर एकलो कोण चिಕ್ಕಬಳ್ಳಾಪುರಂತ एकलो MLA जालो, कोणाक नांव उड आसा गे, कोलो ईश्वर, प्रदीप ईश्वर, वेरी गुड. प्रदीप ईश्वर तो यंग पॉलिटिशियन, तो भुरग्यांक उद्देशीन सांगता एक सांगता तो, ನೀವು ತಂದೆ ತಾಯಿಗೆ ಹೇಳ್ತೀರಿ ನಾನು ಸೂಸೈಡ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ म्हणटा तो. म्हळ्यार बेश्टा म्हणचें भुरग्यांनी काल गेल्यार सुसायड ताणें म्हणचें हांवें आनी थोड्यांनी काल करचें म्हाका वाचूंक जायना म्हूण सांगून 10th रिजल्ट आयलेंत 4th पळयलें तुमी पेपरार मस्त सुसायड केस येयात न्ही. 10th रिजल्ट आयलें सुसायड. थोड्यांनी रिजल्ट येता म्हूण सांगून भियान सुसायड करचें, पूण तांकां बरे मार्क्स आसात. मार्क्स कोणाक आतां जालें कोणाक येनात. देखून तो म्हणटा तुमी शिकोवंक जायना म्हूण सांगून सुसायड करतात न्ही. तुमकां गोत्तें फाल्यां 7 जल्मात म्हणटात न्ही मनशाक, आसा ना गोत्तू ना पूण म्हणटात न्ही. तर 7 जन आनी कितले जल्मात आनी 6. तर तुमी आज 10th म्हजो कश्ट करून शिकल्यात, फाल्यां सुसायड जावन परवां तुमी नवे भुरगें जावन जल्मतात, परतें तुमी खंयच्यान स्टार्ट करीचे शिकोवंक. नर्सरींतल्यान स्टार्ट करचें. कितले कश्ट पळया. 10th म्हणसर शिकोवन जाल्यार नेक्स्ट जल्मांत हांव जाता जाल्यार परतें खंयच्यान स्टार्ट करचें, तुवें हांगाच्यान स्टार्ट करचें. तें खंयचें तुमी नेक्स्ट म्हळ्यार तुमकां न्ही म्हणचें हांवें, ताणें म्हणचें त्या भुरग्यान आतां नेक्स्ट इयर तांकां CBSE इस्कॉला घालूंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार दीस वेता आतां आमची स्टेट तें पुरो वचून CBSE. पूण आनी कितें कश्ट आसात. म्हणजे ताचो अर्थ मनशान तशें करीचें म्हणून न्ही, बगार तुमच्या लायफांत ल्हान संगती कश्ट कितें भोगतात पळया तें तुमी फेस करा म्हणून. समजलें गे. तें फेस करा, ते टायमार येतात. तें फेस करून वचा. जेजू तेकाच म्हणटा जेजू तुमी चिंता करची सोन सोडा. चिंता करची सोन सोडा. पळया ती सुकणी सगळें उपतात. फुलां झाडां देवान तांकां नेटयलां.
देखून तांचे चड तांकां जर तर देव पोसता तर तुमकां पोसचो ना गे बरें पोसतलो. देखून तुमचे थंय साबार तालेंत आसात, ती तालेंतां तुमी उर्जीत करीत जाय. ती तालेंतां उर्जीत करीत जाल्यार तुमी कितें करीत जाय, ते तालेंताच्या फाटल्यान तुमी वचत जाय. देखून मोकळ भुरग्यानो हांगासर एक तुमकां एक दाखयता. हांगासर आयदन आसा न्ही गे, खाली आयदन जाल्यार कोणाक पळोवंक आसल्यार आपडून पळयच कांय आसा जाल्यार. ओके, एक स्टीलाचें पेंट काडलें खाली आयदन आसा. हें आयदन आमचें सगळें जिवीत म्हूण येता आमी, आमचें जिवीत हें एक आयदन, खाली आयदन. म्हणजे आमी मस्तपटी म्हणचे म्हाका मात टॅलंट्स नात, सट्ट गेले ती कितें करतात, देवान ताका बरे रितीन वाचूंक शिकोवंक ताका तरबेत दिला. तें हुशार आसा, तो हुशार आसा, रँक काडटा, म्हाका ना. आनी थोडी म्हणूंक पुरो कल्चरल कॉम्पिटिशन्स करतना म्हाका जायना, ती मात्र डान्स करता तें करतात पुरो, म्हाका जायना. आनी कोणी एलोक्युशन ऑर स्पीच कॉम्पिटिशन आसतना कितें जाता म्हणूंक पुरो म्हाका उलोवंकूच जायना. आनी सांगूंक पुरो आनी दुसरी म्हाका तें ना, म्हाका खेळांत ना, स्पोर्ट्स म्हाका धांवूंक जायना, खेळूंक जायना, ती मात हुशार. आमी अरयेक लागीं म्हणचे ती हांव किंच्यात हुशार हांव पळोवंकूच पळयना. सट्टांक कोंकणी समजता गे हांगा? आं कोंकणी गोत्तून कोणी ना न्ही, दुसरी भास उलोवंक जाल्यार ना. हांव मात खंयच्यान ना. तशेंच हें आयदन तुमकां एक जस्ट एक एग्जाम्पल दिवचें हांवें. हें आयदन खाली आयदन, हांव ना म्हूण सांगलें हें आयदन. आतां हांव कितें करता, हें दामणें काडटा आनी अशें करून हें दामणें हाचेर दवरता. ओके, दामणें दवरता आनी या खाली आयदनां दमलें हांवें. आनी हांगासर आमी दमता आसतना न्ही खालीच आसा आयदन, दमणें आसा. आयदन कोणाक पळोवंक आसल्यार आपडून पळयत, खालीच आसा आयदन, तुमकां दाखयलें तर. हां, ही पुलां इतलीं आयलीं हांगासर ह्या खाली आयदनांत. तुमकां कळिता की खंय आयलीं पुलां म्हणून? हें कालें तें मॅजीक न्ही गे, एक ल्हान मॅजीक हांवें तुमच्या मुखार केलें. मायक आसलो तशें समज धरून ना. ओके, आतां हें खाली आयदन तुमकां दाखयता. दमणें आसा, हांगासर खाली आयदन आसा, कांय ना तूं. ओके, स्टीलाचें. खंयच्यान पुलां आयलीं भुरग्यांनो? आं, तशी रावतात की ती उडोवन धांवतात, ती भायर येता टपा टपा. जाल्यार तुमकां कळीत आसा मॅजीक म्हळ्यार खंय तरी हायड करून दवरतात म्हणून. वय म्हणून मॅजीक म्हळ्यार खंय तरी हायड करून दवरतात. करेक्ट तुमी सांगचें. मॅजीक इज नॉट ए मिरेकल. मिरेकल ओन्ली गॉड कॅन परफॉर्म. न्ही, देवान मात्र जेजून मात्र अजाप करूं जाता, मनशान अजाप करूं जायना. कोणूय दोडलो मॅजिशियन जाल्यार काल तरी ट्रिक आसाच. हांव मस्त मॅजीक करता स्टेजीर आनी पुरो 1 घंटे शो आनी पुरो करता. पूण एक ट्रिक आसा. तुमी कशेंय काडा, पारवो काडा आनी सुकणें काडा आनी कितेंय काडा, मनशां कट्ट करा आनी खालें करा, पुरो एक ट्रिक आसा. हां, खाले एक ट्रिक आसा. पूण हांवें म्हणचें ही पुलां खंयच्यान आयलीं? हां, खंयच्यान आयलीं? आतां तुमी दोन दाखया पळय. हांगे कोण तूं दाखयता? म्हाका खेळपाचे वयर दोन दाखय पळय ते पूल. हां, आतां हें पूल काणकोण, हें पूल कांगोन हांव अशें दवरल्यार तें रावना, धांवता, आतां कांय ना. आनी तितली पुलां दवरता टप्प भायर येता. जाल्यारय काल तरी आसा म्हूण तुमकां कळीत जाता न्ही गी. खरेंच थंय आसा, कालिंगी आसा. तेंच मोगाळ भुरग्यांनो, तुमचे थंय टॅलंट्स ना म्हूण कोणें सांगलें? ते दामण्यांत पुलां आसात म्हणून तुमकां मागीर कळ्ळें तुमकां न्ही गी. पयलें कळ्ळें गी. कितल्या जाणांक कळ्ळां? कोणाक उतरलें काल जाता म्हणून न्ही, कोणाक उतरतलें. तशें तुमचे भितरी हां बस तुमचे भितर टॅलंट्स आसात ती कोणाकच गुंतनात. तुमी ती वेळाक तुमी ताका कितें जडाक तुमी कितें उदक थारें घालून पोस्ट केले, तुमचे थंय आसा टॅलंट तुमी भायर हाडल्यार आज कितले जाणां घरांत बसून क्राफ्ट करतात, कोणाकच गुंतना. आज कितले जाणां घरांत बसून पेंटींग करतात, भायर संवसाराक वता गी गुंतना. आज तुमी कितले जाणां बसून एक पोएट्री बरयतात, कोणाकच गुंतना. कित्याक म्हणल्यार तुमी एक्की भायर घालूनात, भायर खंयच्याय तुमी पब्लीश करूनात. आज कितले जाणां घरांत बसून कितें बाथरूम सिंगर्सांनी नांव दवरतात, पूण अशी सिंग करची मस्त आसात. तुमी कोणा लागीं ट्रेनींग काणकोणा देखून तुमी तशींच उरल्यात.
आज तुम्ही बऱ्या रीती दुसऱ्या रितीने असतात पण तुम्ही ट्रेनिंग कोणाच्या अंडर काणून देखून तशीच तुम्ही उरल्यात. थोडी काय करतात काही टॅलेंट नातल्यारी ट्रेनरच्या अंडर वचून बऱ्या रीती ट्रेनिंग घेऊन आज टॉप मोस्ट जाल्यांत आणि आम्ही म्हणजे ती टॅलेंटेड सगळें टॅलेंटेड म्हाका भुरग्यानो. हांव मॅजिक करता म्हाका गोतूच नासलें. आज कितल्या भुरग्यांक कितले शो हांवें दिल्यात दुसऱ्या जाग्यांनी इगर्जांनी भुरग्यांक आनी म्हाका गोतूच नासलें. पूण एक दीस काले की ल्हान मॅजिक केलें आनी हांवें सांगलें हांव मॅजिक करता म्हणून दुसऱ्यान आनी वचून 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 आज ह्या स्टेजीर पावलो. जर गोत्र रावलो जाल्यार आज कोणाक कळटें ना जालें. तशेंच तुमचें थंय आसा देवान तुमकां देणी भरल्यांत देण्यांनी भरलां तुमकां देण्यान नेटयलां ती देणी तुमी भायर हाडूंक शिकत जाय. कशें हाडी जाय तुमी तुमचे लागीं आसलेंत तुमचे लागीं मोबायल आसा आनी तुमचे लागीं कितें दुसरी मिडिया आसा फोटो काडा आनी एक गेला आनी ते जाल्यार तुमकां इल्लेशे मणी जण पळयतात आनी उपरांत तुमी त्याच टॅलंट हांव पाठ संगतीनी तुमी वापरा म्हणना बऱ्या संगती खातीर तुमी ट्राय करची. तुमचे खाली शिकप मात दवरची न्ही दुसरी संगत्यो भायर हाडी जाय तेन्ना मात्र तुमी हुशार जातात. एक दीस हांगा एक बरी एक काणी सांगता. एक दीस एक राय आसा पळय ताणें भोव आशेन एक कितें कुत्रेचें पील हाडलें हॉर्स आसा न्ही ताचें वासरू हाडलें वासरू ल्हानशें आनी तें बारीक ताणें बारीक पयशे दिवन बारीक मोगान हाडलें आनी तस्सो तो ताका ट्रेनिंग करता. कोण कोण ट्रेनिंग करता राय कोणाक बेबी हॉर्स आसा न्ही बेबी हॉर्स वासरू आसा म्हळ्यार गोड्याचें कुत्रेचें ताका तस्सो ट्रेन करता आनी उपरांत तस्सो ताका खावंक दिता पुरे करता. कोण तर राय करता की तशें करना कामाच्यान गरयता पूण तस्सो करता आनी ताणें चिंता म्हज्या ह्या गोडो वाडोवन वाडोवन इल्लो व्हड जाता ना म्हज्या गोड्याक बरें ट्रेनिंग दिवच्या खातीर एक बऱ्या ट्रेनराक सोदून येता. तो ट्रेन करूंक ताका शिकोवंक ताका बोध शिकोवंक बऱ्या ट्रेनराक हाडटा आनी तो बरो ट्रेनर आयलो येवन ताणें ताका शिकोवंक सुरू केलें आनी अशें दीस गेले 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 राय कितें करतालो ताका खावंक दितालो ताका पियोवंक दितालो सगळी करतालो बरें कर पुसतालो बरें करून ताका सगळी पळयतालो आनी उपरांत ट्रेन करूंक मात ताणें ट्रेनराक दवरलें. आतां ह्यो ट्रेनर कितें जाता ताका ट्रेन करून करून नासता तो बरो मनीस बरो ट्रेन करून आसता आनी उपरांत दीस वेता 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 लागीं लागीं एक वर्सांनी अशें जावन येताना तो गोडो काल करता लिंपींग म्हळ्यार लिंप करूंक सुरू करता. कशें देड पॅन चलोवंक सुरू करता. तुमी निट्ट चलतात न्ही जाल्यार अशें अशें चल्ल्यार काल जाता पळोवंक बरें दिसता की आं अशें पळय ताका लिंपींग हॉर्स म्हणटात म्हळ्यार कुंटावन पांय कुंटावन वचोंक सुरू करता आनी पांय कुंटावन येता आसतना रायक बारीक बेजार जाता. इतल्या मोगान पळयलें इतल्या मोगान ताका पळयलां खंयसर ताका रानाक खंय सोडून न्हू ताका पांय दुख येवंक सोडूना इतलें जाल्यार कित्याक म्हजो गोडो कुंटायचा ताणें टेन्शन ताका सुरू जालें. आनी अशें आसता आसतना तो व्हड वेटरनरी डॉक्टर आसात ते पशुवैद्य तांकां प्राडयता आनी तांकां ट्रेनिंग हें कालें चॅकअप करयता खालें केल्यार जायना. तो बायल्यांक हाडटा इंटरनॅशनल लेवलाच्या पुरो वेटरनरी डॉक्टरांक प्राडटा आनी पळयता थंय तावणी कांय ते म्हणटात तुज्या गोड्या थंय कांय प्रॉब्लम ना बरो आसा तो बरो आसा. आनी अशें सगळ्यांनी स्वता स्वता खंय गेल्यार जायना आनी कितले एक्सपर्ट दुसऱ्या गांवांत ते आसा तांकांय आपयता. लास्टाक ताका खंयच्या गोड्याक पुरो सगळे तपासणी केल्ले उपरांत पळयतना ते म्हणटात तुजो गोडो बरो आसा कांयच प्रॉब्लम ना. आनी निमाणे हो व्यक्ती हें सगळें सोडता आशा सोडता आनी एक साधू लागीं येता. साधू म्हळ्यार कोण सदां एक हें केलें मागण्यारांनी आसता व्यक्ती ताच्या लागीं वचून विचारता म्हजो गोडो कुंटायता हाका कारण कितें. ताका तो म्हणटा ताका वकात हांव दिता आनी सोमां करता. तूं फाल्यां सकाळीं येता आसतना तुज्या गोड्याक आनी तुज्या ट्रेनराक दोगांयक हाडने आनी थंयच्यान गोडो राय आनी कोण ट्रेनर येतात. तेगी ट्रेनर म्हळ्यार बसार ट्रेनर न्ही अभ्यास दिवचो ट्रेन करचो तेगे ट्रेनर ओके. तो ट्रेनर येता म्हळ्यार अंदू न्ही रेलार येता म्हणून न्ही. आतां ते तेगी येता आसतना हो साधू पळयता आनी एकच उतार सांगता चेंज द ट्रेनर. तुज्या अभ्यास दिवचे त्या व्यक्तीक बदली तुजो गोडो समान जाता. खालें कोणा बदली जे तुज्या गोड्याक ट्रेन कोण करता अभ्यास कोण दिता ताका बदली तो गोडो समान जाता. आनी हो ट्रेन
करच्या व्यक्ती बदलिता आनी नव्या घालता आनी गोडो समज जाता कारण कालें इतलें आयकलें न्ही काणी कारण कालें वॉट इज द रिजन बिहायंड इट हां कोणाक गुर्तुना गे तो ट्रेनर आपले हांवें तुमकां फस्ट सांगलें न्ही तो मनीस असो कुंटावन चलचो जायत गी तो ट्रेन करता पळय ताका नॉलेज आसा इज व्हेरी नॉलेजेबल पर्सन बट ही वॉज लिंपींग तो पांय कुंटावन चलतालो ह्यो घोडो कितें करता ताका केदाळ बॉडी काडून ट्रेन करता न्ही तो ताणें चिंतलें ट्रेनिंगा सांगता हांवें अशें चलचें म्हणून घोड्यांनी चिंतलें आनी घोडोय लिंप करून सुरू करता कुंटावंक सुरू जाता आनी घोडोय कुंटावचो घोडो जाता मोगाळ भुरग्यांनो तुमकां ओडोलतना सांगलें संगत्यो उडास दवरा आनी आतां हांवें सांगची संगत जर तर तुज्या जिवितांत जर तर तुमचे थंय सारकी वाट दाखयनातले फ्रेंड्स आसा तर समजलें गे सांगचें आसा तर तुमच्या फ्रेंड्सांक बदलिया बरीं आसल्यार कंटिन्यू करा जर तर तुमकां पाड वाट दाखयतात तसलीं आसल्यार तांकां बदलिया चेंज द ट्रेनर तुमचे लागीं तुमचें जिवीत बदलूनचें आसल्यार तांकां बदलिया सारकी वाट दाखयतल्यांक तुमी तुमचे आदर्श जावन घेया जावं पुरो तुमचो हिरो कोणी आसूं पुरो जावं पुरो तुमचे क्रिकेट स्टार कोणी आसूं पुरो जावं पुरो कोणी तुमकां बरें दिसूंक पुरो पूण जेजू बरो दिसो हिरो दुसरो कोणूच ना जर तर तुज्या जिवितांत जर तर तुका बदलूंक म्हणजे तुजे बरें जावं तुजे खान नोडसो कोणी मेळ्ळा जाल्यार तुमचे फ्रेंड्स बदलिया जर तर तुमकां तुमचे जिवितांत बरी वाट सुकोवचे तुमच्या वडिलांचो मोग वा घर हें सुकोवचें कोणी खंयचो जागो मेळ्ळा जाल्यार तो जागो बदली जर तर तुजे जिवितांत कितें पाड संगत्यो आटापून आसा तर त्यो संगत्यो पाड संगत्यो बदली तेन्ना तूं बरी वाट धरताय बरो जावन चलताय देखून आमी अर्येकल्यांनी ह्या रितीन चल्ल्यार मात्र आमी बरी देख घेवंक पावता बरी भुरगीं जावन वाडोवंक पावता देखून एकलो बरयणार म्हणटा तो भुरग्यां विशयांत बरयतना म्हणटा एक भुरगें वाडोवन जर तर 25 वर्सां पर्यंत बऱ्या देखीन चलता जाल्यार ताचें मुखेल जिवी सगळें बरें जाता जर तर तें भुरगें 13-15 वर्सांनी एक पाड इश्टागात मेळ्ळी आनी ताचे उपरांत त्या इश्टागातीन चलोवन गेल्यार जिवीत पिड्ड्यार करता आनी उपरांत ताका सारकी वाटेक येवंक भोव कश्ट जातात आतां जर तर एक मनीस 25-30 वर्सां पर्यंत कितेंच पाड संवय नासतना जावं पुरो मादक सेवनचें जावं पुरो आनी पाड संवय जावं पुरो आनी कितें नाका जाल्लें पिंतुना पळोवन आमची जिनीस पाड करची जावं पुरो असले संगतींनी जर तर एक व्यक्ती आपणाक सांबाळून आसत तर तो व्यक्ती मुखार बरो जाता कित्याक एक 30 वर्सां जाता कितें चिंता तो व्यक्ती हांवें एक खाल जायचें म्हणजे पुरो शिकोवन जालें हांवें कितें करी जाय काम करी जाय वेरी गुड तो एक म्हणटा काम करी जाय आनी उपरांत काम मेळ्ळें जावं कितें आशा येता एक पाद्री असिस्टंट जालें म्हणून पयल्यान जाता तुमी पूण जायनातल्या उपरांत म्हणजे हांवें एक बऱ्या व्यक्ती लागीं खाजर जाय न्ही गे तें जिवितांत येवचें तुमचें शिकाप्र जाल्ले उपरांत जाय ताचे उपरांत कितें चिंतचें म्हज्या वडिलांक बरें करून पळय जाय आनी बरें घर सांबाळी जाय तो व्यक्ती बऱ्या वाटेन चलता जर तर ताच्या पयलेंच आपणाकत कीड खावंक सुरू जाल्या तर तो कितें करता हांवें ओडोन सांगलें KTM तें प्रमाण आज हांगा आतां रेस करूंक पळयता रेस करून गेल्लें तर खंय तरी ताका शॉप करूंक पळयता आनी जर तर खंय तरी आदलोन पडोन वाचलो तर बाचाव वाचनातल्यार जीवच नासार गेलो म्हणजे थंयसर ताणें वायट इश्टागात पाड ट्रेनर घेवन ट्रेन कोण करता तो पाड ट्रेनर घेवन ताचें जिवीत ताणें वेस्ट केलें देखून आमच्या जिवितांत आमी विसवून करता आसतना यू शूड चूज अ रायट पर्सन युअर चॉयस ऑलवेज शूड बी टू द बेटर वे तुज्या बऱ्यापणाक बऱ्या संगतींक बऱ्या वाटेन वचोंक तुवें सिलेक्शन करचें बरें आसूंक जाय देखून जेजू सगळे पाड संगत्यो खंडन करता कोण कोणा वयर दबाव घालता कोण कोणा वयर कितें जुलूम चलयता तांकां खंडन करता कित्याक
कित्याक म्हळ्यार लोकांक थंय बरेपण हाडूंक जेजू आयिल्लो, पथकांतावन सुटका दिवंक जेजू आयिल्लो. देखून बरें सावा सांगता, जर तर आमचे थंय आमकां मारेकार हाडचें तशें आसा तें आमी पयस करचें जाय, त्या ट्रेनराक त्या मनशाक आमी बदलूंक जाय आनी तेन्ना आमच्या जिवितांत सारकी वाट येता. आतां आमी आनी एक एक्शन सॉंग करया गे, शिकयता तशेंच सक्टन रिपीट करीत जाता गे. येस ऑर नो? येस, कम ऑन. थोडे म्हणल्यार पुरो म्हाका. ओके, तुमकां सगळ्यांक कळिता गी दुनिया गोल गोल बनाया? कोता गी? दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया. कोता गी? हांव शिकयता. ओके, रेडी? आतां हांवें सांगलें नेक्स्ट तुमी सांगात. गे दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया. सांगा, दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया. ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया. दुनिया ओ दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया. उपरांत नेक्स्ट स्टॅन्जा दिता. पयलें काल जालें ऊंच नीच आकाश आनी भूमी, पहाड पर्वत पर्वत दोंगर सुंदरपणे सुबीत केले. ताच्या उपरांत आनी एक आसा दुसरें चरण. मागीर नदी नळा कुवा पाणी सुंदर बनाया, नदी नळा कुवा पाणी सुंदर बनाया. तशेंच नदी नळा म्हळ्यार कितें? उदकाची झरी, कुवा पाणी, बांय आनी उदक हें सगळें देवान सोबीत रितीन रचलें आमचे खातीर न्ही गे. हें आनी उपरांत थर्ड चरण अशें येता, हमको तुमको तुमको हमको सुंदर बनाया, तुमको हमको हमको तुमको सुंदर बनाया. म्हळ्यार म्हाका तुका तुका म्हाका सोबीत करून रचला, म्हाका तुका तुका म्हाका सोबीत रचला. तशें गे. फस्ट कितें? फस्ट ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया. सांगा, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया. दुनिया ओ दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया. ओके, आता एक्शन एक हांव एक्शन करता, जरी मागीर तुमी म्हाका सपोर्ट करा. ओके, एक्शन अशें आसा. ओके, दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया, दुनिया गोल बनाया प्रभु तूने दुनिया गोल बनाया. ओ तें जालें न्ही. ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया, ऊंच नीच पहाड़ पर्वत सुंदर बनाया. 4 पोटी. उपरांत नदी नळा कुवा पाणी सुंदर बनाया, नदी नळा कुवा पाणी सुंदर बनाया, नदी नळा जर वळची जर गे पर्वतां वळची जर, नदी नळा कुवा पाणी सुंदर बनाया, नदी नळा कुवा पाणी सुंदर बनाया. 4 पोटी. उपरांत लास्ट चरण अशें आसा, हमको तुमको तुमको हमको सुंदर बनाया, तुमको हमको हमको तुमको सुंदर बनाया. जालें गे. आतां हांगासर आमकां सपोर्ट हांगा सांगात दितात म्युजीक आनी गितां द्वारी. आतां आमी सर उबे रावया, उबे रावन एक्शन करया. जाता गे. दुनिया गोल बनाया प्रभु ने
आता मुकलेक मुठवेक एक ल्हान एक सेशन आसा गुड टायम्स अँड बॅड टायम्स. आता तुमचे लागीं हांवें सवाल विचारचें, यू जस्ट लिस्ट आउट वॉट ऑल द गुड टायम्स दॅट यू हॅव ऑर यू हॅव एक्सपिरियन्स्ड इन युअर लायफ अँड बॅड टायम्स. जायत गी समजलें गी गुड टायम्स बऱ्यो संगत्यो तुमच्या जिवितांत खंयच्यो आसात आनी सांगात बेजारायच्यो पाड म्हणून हांव बेजारायच्यो. ओके, आतां तुमी एक एकली सांगा की ह्या कुशींतान गुड टायम्स कितें तुमकां भोगतात गुड टायम्स म्हणून. या तूं सांगी गुड टायम्स बहुत आसतना मस्त खुशी जाता. ओके, पीस ऑफ मायंड मेळटा न्ही. आं ना गी नेक्स्ट कोणी आसात गी. घरा सैरी येतना आता हांवें लिस्ट आउट केली ल्हान एक 4 संगत्यो आत. तुमी जालें गी सगळ्यांची कोणी आसले हात वयर गेला बेगी बेगी. स्पोर्ट्स आत्तूर फेस्त जातना ओके तुमची एकच चिंता दुसरी जापी आत गी म्हाका प्रायज म्हाका फेस्त म्हाका तें प्रसून दुसरी जापी काय आसा हांगा मदें रावता ती करतना खुशी जाली गी. व्हेरी गुड. काल म्हळें समजून म्हाका कराटे बेल्ट मेळटा ना गे. येता हांव एक बेल्ट दिता तुका ब्लॅक गी वायट जाय. नेक्स्ट हांगासर ऐका आमी सगळ्यांनी सांगलें वय सगळें तें तुजें कालें हॅपिनेस आसा रेते रेता हांगासर ऐका हॅपिनेस म्हणटा आसतना गुड टायम्स तुमचे हॅपिनेस तुमकां संतोश एक आनी दुसरें तुमच्या पेरंट्सांनी तुमचो मोग करतना तुमकां द गुड टायम्स न्ही गी वय गी तुमच्या पेरंट्सांनी तुमचो मोग करचे तुमकां गुड टायम्स गी खुशी जाता गी. आनी उपरांत सक्सेस तुमकां यशस्वी मेळटा थोड्यान म्हणलें प्रायज मेळटना आनी म्हाका मार्क्स बरे मेळटना रिजल्ट बरे येता आसतना सक्सेस तुमचें न्ही गी तुमच्या स्टुडंट लायफांत तुमचें सक्सेस तुमकां मेळचें. आनी उपरांत कॉन्फिडन्स वेन यू बिल्ड अप कॉन्फिडन्स तुमचें थंय कॉन्फिडन्स कितें म्हणजे धैर्य मेळचें स्थैर्य मेळचें. म्हाका उलोव येत हात वयर गेल्ल्यांक हांव सगळ्यांक शाबासकी पाठयता तुमकां धैर्य मेळ्ळें कॉन्फिडन्स मेळ्ळें कित्याक हांवें आनी उलयत. जर तर तुमी उलोवंक सांगता आसतना हांवें जोर केल्लें तर कितें जाता तें तुमकां बॅड टायम जाता न्ही गे. हें सारकें ना थोडें सांगलें जाल्यार तुमकां बेजार जातें न्ही गे. एकल्याक कांय जावना दुसऱ्याक कांय जावना तिसऱ्याक कांय जावना देखून सगळ्यांक खुशी जाली हात वयर मस्त आयिल्लें कित्याक तुमचें थंय कॉन्फिडन्स आयिल्लें. आनी उपरांत लास्ट कितें तुमचें हेल्थ तुमकां हॅपिनेस न्ही गे तुमचे गुड टायम्स न्ही गे सगळ्यांक गी सीक पडोवंक जाय गी नाका न्ही गे गुड टायम्स. मोगाळ भुरग्यांनो तुमी सांगलें आतां हांवें सांगलें सगळी ते क्षणीक टेम्पररी हॅपिनेस तुमचे सक्सेस तुमचे परमनंट कितें मार्क्स मेळ्ळे परमनंट गी ना. आतां कितें आतां बॅड टायम सांगतात गी म्हाका थोडे हॅपिनेस जालें अच्छा गुड टायम्स जालें बॅड टायम्स कितें सांगतात गी मागणें करिनासलें जिवीत भोवंक वचूंक नासलें सॅड जाता शिक हें भारी बेजाराचें जालें भोवंक बरी जाता सकाळी जायत गी. नेक्स्ट आनी कितें आसा गी मागीर रावल्यार ते बॅड टायम गी. ओके कुटुंबांत मरण येता आसतना बेजार जाता. नेक्स्ट लास्ट कोणाडे मम्मी डॅडीने जोर करतना गी या तुवें मम्मी डॅडीक जोर करतना खंयचें म्हाका सोमाक कळोवना तें भुरग्यांनी पेरंट्सांक जोर करचें गी पेरंट्सांनी भुरग्यांक जोर करतना पेरंट्सांनी भुरग्यांक गे ओके ओके म्हळ्यार आतांचो काळ कसो जाल्यार पेरंट्स भियेतात भुरग्यांक न्ही तसो काळ थोड्यांच्या घरा आसा. ओके आयस्क्रीम खाताना शिरकल्यार आयस्क्रीम काय ना गी आयस्क्रीम तुवें साबण खावची गी लेवन गी घट ना न्ही तें तातूंत वाडा मेळना. ओके तूं
मम्मीचे उतर ऐका म्हटल्यार ते बॅड टायम. ओके ओ हेल्थ बरें नासल्यार एकल्याक एक चिंता पयलें हेल्थ बरें नासल्यार बीचान आईस्क्रीम खंय मेळची रे, बीचान रेव मेळची रे, ते वयर स्टॉलांत बीचान मेळना न्ही, बीचान उदक आनी रेव मात मेळटा, गुंडये गेल्यार मसले मेळटा. ओके आनी इतलें पुरो तुमी गुड टायम मेळना तर ते बॅड टायम म्हणलें धरलें तुमी सकडी कोणेंच. आतां बॅड टायम म्हणल्यार सॉरी बॅड टायम सांगना, डिफिकल्ट टायम म्हणल्यार कश्ट आसचे दीस म्हणल्यार कितें जावन आसा, पयलें कश्टांचो दीस म्हणल्यार एक देव, एक मागणें आनी एक कितें जावन आसा आमचो बाबार्थ फेथ, गॉड, प्रेयर एंड फेथ. डिफिकल्ट टायम कितल्या जाणांक मेडिटेशन कर नंतर बसून जायचंय, कितल्या जाणां मागणें कर नंतर रावंक जायचंय, कितल्या जाणां रेतेर करून रावंक जायचंय. पळय तुमकां सगळ्यांक हो डिफिकल्ट टायम न्ही गी, मस्त कश्ट. उपरांत डिसिप्लीन कोणाक जायचंय, आज 4 वरां तुवें उठोवंक जाय, मागणें करीत जाय, मागीर 5 वरां आमचें काम करीत जाय घरचें बरा, उपरांत ब्रेकफास्ट, उपरांत तुमी इस्काला वचूं जाय, उपरांत फाटी आयल्यान घर पोशी जाय. डिसिप्लीन दवरचें कोणाक लायक आसा. NCC डिसिप्लीन लायक गी तुका टायम ओके आसा थोडें. आनी उपरांत टू बी हंबल, सट्टंगी गलती मन घालचें कोणाक लायक आसा. जायत म्हणून जियोवचें कोणाक लायक आसा. डिफिकल्ट टायम एफर्ट्स घालचे, ट्राय करचें, हांवें बरें रिती वाचूंक हांवें हर एक दीस प्रयत्न करचें, आनी उपरांत कितेंय कश्ट जाल्यार हांवें मुखार वेचें, कितें जालें लायक वय. आनी उपरांत निमाणें द बेस्ट रिजल्ट कश्ट आसात. हांवें टॉपर एज म्हणजे कश्ट आसात. देखून मोगाळ भुरग्यांनो हांवें कितें तुमकां गुड टायम्स एंड डिफिकल्ट टायम विचारलो म्हळ्यार, गुड टायम्स तुमचे लागीं आसात, तुमकां खुशी दितात, हांगा ऐका, खुशी दितात, बट इट इज टेम्पररी. तुमचे लागीं थोडो वेळ मात्र आसात, मागीर ना तुमचे लागीं. तेंच तुमचे डिफिकल्ट टायम तुमकां डिफिकल्ट जाता, पूण तुमी ते डिफिकल्ट टायमांत तुमी दृढ आसल्यार तुमी लायफ लाँग एन्जॉय करतात. तुमी देवा लागीं रावा, देवा सांगाता रावा, देवाचो मोग अनुभव करा, तुमी सदांच तुमी बऱ्या रितीन मुखार वेतात. तुमचें मागणें बरें आसूं दी, तुमी देवा लागीं आनी कितें संबंद वाडटात. तुमचो फेथ, हांवें स्टार्टिंगार म्हणलें तुमकां, तुमचो फेथ, तुमचो बाबार्थ बरो आसा तर आमी बरीं क्रिस्तांव जावन आमी वाडटा. आमी दोतोरीची परीक्षा जाल्ल्यान आनी एक नेक्स्ट दोतोर स्टार्ट जाता पर्यंत मिसा वचनासतना आमी रावना. तुमी वडोलो विचारतना मुसोन हात वयर येवनात, थोडे हात वयर येयले, तुमी रजी दिसांनी सगळ्या मिसांक गेल्ले, म्हणजे मिसां म्हळ्यार आयतारचे मात्र. कित्याक तें तुमकां डिफिकल्ट टायम जालो. जर तर तुमी तो डिफिकल्ट टायम तुमी पॉसिबल केल्लो तर तुमी हॅप्पी आसता आसल्यात. देखून उपरांत डिसिप्लीन दो इट्स व्हेरी डिफिकल्ट, तुमी डिसिप्लिनरी व्यक्ती जाल्यार म्हणजे शिस्त तुमचें तें आसा जाल्यार तुमी एक बरो व्यक्ती जावन वाडटात. देखून हांवें म्हळें तुमचें लायफ स्टेप बाय स्टेप, स्टुडंट लायफ, यूथ, ताजे उपरांत तुमचें मुखलें जिवीत एडल्ट जावन तुमचें बऱ्यान मुखार वेता. जर तर तेंत पाड जालें तर तुमचें तें डिसिप्लीन ना, तुमचें तें कितें तुमी सक्सेस जायनात ऑर तुमी ट्राय करूं ना, तेन्ना तुमचें मुखलें लायफ बऱ्या रितीन फुलोवंक साथ जायना. आनी उपरांत लास्टाक तुमी इतलें सकड येतना तुमचें लास्ट रिजल्ट कितें जावन आसा, द बेस्ट तुमकां रिजल्ट मेळटलें. ताचे पयलींचें हेल्थ जावं पुरो खुशी दिता, पूण फाल्यां पिडेन पडोवंक पुरो. आनी कितें तुमकां पास जाल्यार जावं पुरो, फाल्यां इल्लें कस जावं की पुरो PUC येतना. आनी उपरांत कितें आसूं पुरो, पूण तुमचें ट्राय ह्या डिफिकल्ट टायमार तुमी घट्ट आसल्यार तुमी लायफ लाँग बऱ्यान आसता. देखून इंग्लिशान एक सेयींग आसा, द वर्ल्ड इज कॉमन फॉर ऑल, द सी इज कॉमन फॉर ऑल. सी म्हळ्यार कालें दर्यो न्ही गी. थोडे काळ करतात मोतयां हाडूंक येतात, आनी थोडे बरें संगत्यो
डीप सींत वचून हाडटात न्ही गी तांचे लायफ कितें जावन आसा तांची अचिवमेंट हांवें बरें सोंगच्यो विंसी जाय आनी थोडे कितें करतात सम गो फॉर फिशींग कित्याक खाली मासली धरूंक वेतात तांची व्याप्ती कितें जावन आसा मोगरांची मासली मादरची आनी तुजे आनी म्हजे बरी थोडी आसात वी जस्ट गो वेट आवर लेग्स एंड कम बॅक आमी कितें करता आमी वेता आमचे पाय भिजयता वा नाता आमी आनी आमचें आंग भिजयता गी वर आमी चलता गी आनी चलोवन पाटी येता कांयच आमी हाडने ना काल हाडने येता इल्लें हॅपिनेस मात त्या वेळाचे क्षणीक आमी हाडने येता बारीक खुशी जाता आमकां हाडने येता द वर्ल्ड इज कॉमन फॉर ऑल ह्यो संवसार सगळ्यांक एकूच यू गेट वॉट यू स्ट्रायव फॉर ऑर वॉट यू ट्राय फॉर तुमी कश्ट काडल्यार हो संवसार सगळ्यांक एकूच खंयच्यान तुमी कश्ट काडटात थंयसर तुमी अचिवमेंट पळयतात थंयसर तुमी यशस्वी पळयतात तेन्ना तुमचो लायफ लाँग बऱ्यान उरता बरी व्यक्ती बऱ्या शेगुणाची व्यक्ती आनी बऱ्या कामार आसची व्यक्ती बऱ्या कुटुंब बांदले व्यक्ती बऱ्या रितीन वाडोवन आयिल्ले व्यक्ती तुमी जातात देखून तुमच्या लायफांत कितें विंसी जाय तुमी बरें जावं विंसी जाय बऱ्या रितीची भुरगीं तुमी जाय आज तुमी कितें ह्या रेतेरेन कितें तुमी घेतात जेजूची माऊली आनी तुमी वाडलेली भुरगीं जाय तर तुमी बरें जावं विंसी जाय हांवें सुरवेतान आतां म्हजें सांगचें तुमच्या लायफान मस्त तुमकां कितें सांगल्यो तुमचें तें बरें जावं तुमी विंसतात तर तुमचें जिवीत सदांच बऱ्या रितीन तुमी फुडें वेतात एक फावटी हांगासर आयका एक फावटी एक डक आनी एक स्वायन आसलो स्वायन म्हळ्यार कालें पिग दुकोर आनी एक डक आसली आनी ती बारी फ्रेंड्सां बारी संतोशान फ्रेंडशीप आसले बारी संतोशान आसली आनी ती कितें करतात एक दीस पिकनिकाक या म्हणून प्लॅन करतात कोण पुरा डक आनी पिग दोनी पिकनिकाक या म्हणून पिकनिकाक वचोंक डक कितें म्हणटा आमी खंय पिकनिकाक या आमी एक आयलँडाक या आयलँड म्हळ्यार द्वीप सगळ्यांनी उदक आसा मोदें मात्र भुमी आनी त्या आयलँडाक या म्हूण सांगून येतात आनी सगळें जाल्ले उपरांत मस्त ट्राय करून दुकरां उपयोग जायना न्ही दुकरां चड उपयोग जायना मस्त ट्राय करता आनी त्या आयलँडाक वचून पावतात आयलँडाच्या गेटीर पावल्यांत त्या द्वीपाच्या गेटीर पावल्यांत दुकोर विचारता काले विचारीत म्हाका सदांचे बरी लोळोवंक त्या आयलँडाच्या गार्डनांत एक जागो आसा की विचारता आनी डक म्हणटा एब्सोल्युटली नो थंयसर सोबीत गार्डन तें सोबीत एक फिश पॉन्ड आसा आनी सोबीत एक स्विमींग पूल आसा आनी एक सोबीत गार्डन आसा थंयसर तुका मेळ्ळें उदक ना थंय देखून तो दुकोर कितें करता तो पिग कितें करता त्या गेटीत आवन तूं हे म्हज्यान जालें ना पाटी येता हाचें लिसांव कितें कितलें ट्राय करन कितलें काम करन कितलें कश्ट काडन उपयोग त्या आयलँड त्या गेटी मुसर तो गेलो पूण त्या आयलँड त्या कितें द्वीपांतल्या भितरल्या गार्डन पळोवन ताका बाग मेळोंक ना थंय तो फाटीं आयलो आमी जर तर हांगासर ह्या रेतेर येवचें बरे रितीन सगळें प्रेज एंड वर्शीप करचें मागीर कितें टॉक आयकोनसो मागीर आराधन करचें मागीर सगळे करून जर तर म्हज्या जिवितांत लास्ट आमी सांजेर येता आसतना म्हाका हातूंतलें खंयचेंय लिसांव घेवंक म्हजें थंय नाका म्हाका बरो भुरगो जावंक बरें भुरगें जावंक नाका म्हाका वडिलांनी देवा पयलीं हट्ट करनाली आतां हट्टच करून रावता आनी मुखार अशेंच रावता म्हूण सांगून गेल्यार येदोळी हांवें वाचूं ना जस्ट पास जावन गेल्या आनीक हांव बरें प्रयत्न करना म्हण चिंतल्यार आमी त्या दुकरा बरीं जाता आमी जेजूचें लिसांव एक्की खाणगे नासतना बरो व्यक्ती जावंक चलवल्यार आमी त्या दुकरा बरीं जाता आनी म्हणटा म्हाका जाल ना हांव फाटीं येता व्यर्थ जाता आमचें जिवीत देखून आमी आमच्या जिवितांत कितें आसा जाय एम्बिशन आसा जाय एम्बिशन कसो जालें हांव एक बरो व्यक्ती सक्सेसफूल व्यक्ती जाय आज आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांक थंय पयल्यांदा सगळ्या घरा एकलीं वा दोगां भुरगीं आसचीं न्ही कितलीं जाणां त्या जागी चड कुटुंबां आसलीं कितलीं जाणां आसात हांगासर त्या जागी चड भुरगीं आसचीं खंयच्या एका कुटुंबां लागीं children more than 3 in the family no कोणी नात तर हांव तो इल्लो ग्रेस्त पयशान न्ही आतां सांगल्यांत हांव 9th one
आनी म्हजी आनी एकले बहीण आसा. वी आर 10 चिल्ड्रन. हांव 9th one. तूं कितले रे? तेगा वेरी गुड. एकलो म्हणजे तेगांचो आसा. हां वय गे तुका तेगा न्ही रे, तूं तेगांक कुटुंबांतलो रे. हां ओके. तर हाळे आमचो ब्रदर आसा 10 खंय. म्हणजे तशें न्ही हांवें तुमकां म्हणजे तुमकां हें करचें न्ही. तशें आसतना आमी तर आमी 1 or 2 आसा न्ही. हॅलो हांगा ऐका. 1 or 2 आसा तर तुमी तुमच्या पेरंट्साचो कितलो मोग करीत जाय. मस्त करचें. कित्याक आमी इतली 10 आसूनय आमी सकाळां मोग करता तर 1 or 2 आसा कितले मोग करीत जाय. मस्त मोग करीत जाय. जसो मोग आमी कितलो अनुभव करीत जाय. मस्त अनुभव करीत जाय. कुटुंबांत आमी संतोश कशें आसा जाय. मस्त आसा जाय. आजकालची कुटुंबां पळया. दोगांत भुरगीं आसल्यार एकली त्या कुशीक एकली ह्या कुशीक. एकली त्या रुमांत एकली ह्या रुमांत उलयनात समकट्ट. मोबायलार तशें. मोबायलार तशें कंप्युटरार तशें. कितें करतात कांयच गोतूना. पुरा ऑनलायन म्हणून आमी बसता. आमी घरा ಒಟ್ಟು जेवणाक बसता गी अशें करून कार्टून मुखार टीव्हीर दवरून जेवंक बसल्यार 1.5 घंटो जाल्यार प्लेट इतलें खाली जायना. कारण कितें आमी उलोवन जेविना. आमी आज भुरगीं तुमी इल्लें व्हड जाल्यात आसतना पुणी तुमी उलोवन जेवीचे. हें न्ही हांगा टी व्ही पळोवन तांचो पिसोळें गेल्यार कळना आनी जोरलो गेल्यार कळना तोंडाक. हें हांगा तशें छोटा भीम खंय धांवलो. छोटा भीम तेन्ना त्या ट्यूब बंडल्यान गेलो. ह्या ट्यूब बंडल्यान भायर आयलो. त्या माजरान दाडयलें ताका मारलें. परत तो उठलो आयलो. ಎಂತ पळोवचें. पुरा कार्टुनां बरीं जालीं. हांव टिव्हीर कार्टुनां पळोवची. आमी कार्टुनान जालीं आमी. आनी पेरंट्सांनी कालें म्हणजे म्हज्या भुरग्याक मोबायलार ते कार्टून दवरना जेवंकूच जेविना. न्ही ಎಂತ सवय जावन गेल्या न्ही गे. हांवें देखून हांवें विचारलें 1 or 2 कित्याक म्हणून. देखून आमी भुरग्यांक तुमकां आतां कळटा. तुमचे पेरंट्सान तुमची पप्पा मम्मी मस्त कश्ट करून सांजेर कामां फाटी येतात आसतना तुमी ल्हान कामां करन. ल्हान कामां करची तुमी करून रेडी आसा जाय. तांचे लागीं बरें उलय जाय. बऱ्या रितीन आय लव यू म्हणत जाय. आनी सांगात बरें करून उलय जाय. त्या जाल्यार मातांकाय खुशी जाता. ना तर कितें जाता म्हजीं भुरगीं कार्टुनां जाल्यांत न्ही गे. अशें जावनूच दो. देखून आमी कितें आमचे थंय वाडावळ आसा जाय. कितें वाडावळ आसा जाय. आमचे थंय कितें वाडावळ आसा जाय. आमी हरएकल्यांनी मोटिवेट जायत जाय. खंयच्यान बऱ्या संगतींनी आमी मोटिवेट जायत जाय. आनी आमी जाता तितली हांगासर आयका इल्लेशें. हांगासर आयका. जाता तितलें आमी नॉलेज घेवंक शिकत जाय. कसली नॉलेज. म्हाका कशी जावचें. मोबायल पळयत आसतना एक पोटी तुमी फेसबुकान खंयच्यान क्राफ्ट घाला. एक पटी क्राफ्ट पळया. मागीर तुमी कंटिन्यूस क्राफ्टूच येवन आसता. ते पळयत आसतना नवी नवी संगत्यो करया बघता. केदाळा फ्री टायम आसतना करया बघता. जर तर तुमी कितें रेसलिंग पळया. रेसलिंग येवंक सुरू जाता. तुमचें लायफ तेंत पळोवन जाता. मागीर कोण आयल्यार अशेंत करचें हात. कित्याक तें पळोवन सवय जाल्या. ते थंय बेश्टेंत काळें प्रकारतात. आनी आमी मुस्काराक शेंजोवन घालचें पडचें. उशा वयर उडोवचें पडचें न्ही गे. तशें जाता. बऱ्यो संगत्यो आमी पळयल्यार आमी बरी आमचे थंय टॅलंट्स वाडटात. देखून कितली नॉलेज आमकां मेळटा तितली आमी नॉलेज घेत जाय. पाड संगतीची कितली पळोवन उरलें तेंत येता. आमच्या मतीन ती तेंत गुंता. आमी भायर उलोवचें तेंच. देखून आमी हरएकली बरी नॉलेज आमी घेवंक शिकत जाय. आनी आमची हरएकल्याचें जिवीत आमी बऱ्या रितीन घेत जाय. आमी कितें नेगेटीव थॉट्स आमचे येवचे. नेगेटीव थॉट्स कसले नेगेटीव थॉट्स येवचे. ऑप्टिमिस्टीक आमी जाय जाय. स्पेसिमिस्टीक न्ही. स्पेसिमिस्टीक म्हळ्यार काय नेगेटीव थॉट्स आमच्या मतीन येवचे. हांवें व्हडोल सांगलें म्हजें हांव जायना. हांव करना. हांव हें म्हाका जावंकूच जायना. हांव प्रयत्न करना. हांव ट्राय करना. अशें जाल्यार पुरे नेगेटीव थॉट्स. आमची पॉझिटिविटी येत जाय तर आमी ऑप्टिमिस्टीक जाय जाय तर आमी बरें चिंतीत जाय. बरें करीत जाय. आनी उपरांत स्टॉप बीइंग नायस टू युअर सेल्फ. हांवें म्हाका पुगारचें. हांव बरी म्हणचें. हांवें सांगलें सारकें म्हणचें. हें सगळी आमकां आनी चड आमकां फाटीं करता. मुखार करना आनी फाटीं करता. आनी निमाणें जावन आसा आमी हरएकाच्या संगतींत हांव आमचें म्हणून पळोवचें आमी सोडी जाय. बघा सगळ्यांचें पळोवंक सुरू करचें. आतां म्हजें घरा आसा हांवें घरा सोडी जाय. आमी मस्तपडी मोगल भुरग्यां खंयच्या ट्राय करचें म्हळ्यार आमी मस्तपडी कशें ट्राय करचें म्हळ्यार हांवें आनी एकल्या सोलवंक वचचें.
आमी आनी एकल्याक सोलवंक वयचें. कशें सोलवचें? हांव क्लासीन सेकंड येता तर हांवें मिस्टर आकाश म्हणलो फर्स्ट येता जाल्यार हांवें तें आकाशाक कशें सोलवोवचें, कशें ताका सेकंड हाडचें आनी हांवें कशें फर्स्ट जावचें म्हणून हांवें ट्राय करचें. ऑलवेज वी शूड ट्राय टू विन, नॉट टू डिफीट. कळ्ळें? समजलें गी? ऑलवेज वी शूड ट्राय टू विन, नॉट टू डिफीट. तुमकां पळोवंक तुमी बरो पॉलिटिशियन कितें करतात आतां? काल पोर वोट जालो न्ही, पॉलिटिशियन कितें करतात? ताच्या मुखार असल्याक कितें करतात ते? तो पाड, तो ताका वोट दिनाका, तो तसो असो, ताका सोलवूंक पळोवचें, आपूण जिखोवंक पळोवचें न्ही. दोन तर आसात. आपूण जिखोवंक पळोवचें, म्हज्या आपणान जिखून पळोवचें, म्हज्या कितें म्हजे वयर हांवें धैर्य दवरचें, आनी एकल्या सोलवूंक पळोवचें, आनी एकल्या आमी मोस करचें. समजलें गी? तूं ट्राय कर फर्स्ट येवंक, दॅट इज यू आर रायट. तुजें काम तें. आमी जिखोवंक पळोवचें, तुमी फर्स्ट येवंक पळोवचें, तुजें ट्राय तें. पूण आनी एकल्या सोलवोंक पळोवचें न्ही तें. सोलवचें म्हळ्यार कालें तें नेगेटीव आमी चिंतचें, तो तसो असो म्हणून. देखून आमी केदाळय वी ऑलवेज ट्राय टू विन. तुजें काम तूं कर, नंतर राव, देव तुका यशस्वी दिता, एवॉर्ड दिता. न्ही गी आनी एकल्याक सकला घालून हांवें ताच्या जाग्यार वचोचें ट्राय करचें. तें कितें जाता? तो मोसोर आमी चिंताव, तो पाड म्हणून आमी चिंताव, ताचें करचें समानय म्हणून आमी चिंताव, ताणें केल्लें सारकें जायना हांवें थंयसर वचून करीचें चिंतचें. देखून आमी एकल्यांनी जिखोवंक पळयत जाय, आमी एकल्यांनी जिखोवंक प्रयत्न करचें. तुमी फर्स्ट येयचें, म्हाकाय खुशी, तुमी क्रिस्तांव भुरगीं फर्स्ट येयल्यार. पूण आनी एकल्या सोलवोंक पळोवचें न्ही. तुमी जिखतना तूं सोलवता, तें एक प्रोसेस. पूण आमी मोसरान न्ही, वा आमी रागार न्ही, आमी मोस करना, आमी बरें चिंताव आनी बरें आदारता. तेन्ना आमकां रिजल्ट बरें येता, देव आमकां आशिर्वाद घालता. देखून आमी आनी एक रितीन सांगचें जाल्यार आमी कोणाकच खंयच्याच संगतींनी आमच्या मुखार आसा म्हणून आड पांय दिवंक वयचें न्ही. मोसान आमी खंयचेंय जिखूंक पळोवचें न्ही. मोस करून जिखल्यार आमी कितलें जिखल्यार देव आमचेर बेसांवां घालना, देव आमकां आशिर्वाद दिना. बगार आमी आमच्या स्वप्रयत्नान, हांव म्हजेच सगळे प्रयत्न करता, म्हजीच वाट हांव धरून येता, आनी तेन्ना म्हाका मेळची यशस्वी, ती नीज यशस्वी. आनी तेन्ना आमचे थंय देवाचो मोग, देवाची कृत्यां, देवाची विस्मिता सगळीं आमचे थंय वाडोवन येतात. देव आमकां एकल्या की बऱ्या रितीन कितें वाडोवंक आदार दिता. आनी एक हांव ल्हान एक मॅजीक करूंक पळयता. हांगासर म्हाका जाय की नाका? ओके. हांगासर म्हाका दोगां चेडवां आनी दोग चेरके जाय. म्हजे लागीं एक बॉल आसा, दिसता की? ओके, हे कंटेनर पळय खाली आसा. ओके, खाली आहा न्ही, स्टील कंटेनर दित की. आनी तूं आतां एक राव दाखयता रे, बोम मारनाकात, राव. ओके. आतां ह्या कंटेनरा भितर हांगा धरूंक जायना म्हाका. ओके, ह्या कंटेनरा भितर ह्यो बॉल घालता. ओके, घालो की आसा हाचे भितर? आसा की ना? पळयलें तुवें? ओके, परतें दाखयता. कंटेनरा भितर बॉल ह्या कंटेनरा भितर गेलो. ओके, आतां हें कंटेनर हांव हांगासर अशें धरून दमता. दमलें की आतां शर्क्यानी हात वयर करा, सगळे हात वयर करा, आनी हें कंटेनर अशें धरा. तितलेंच मोन घालनाकात, पिठो करनाकात. ओके, लो. तूं थंय राव, तूं तांचेर राव. देत गे. हांगासर आनी एक बॉक्स आसा, स्टील बॉक्स. आनी हें तुमकां दाखयता जाल्यार पळोवया, ट्रान्सपरंट. तुमकां दिसता की म्हजो हात? सगळ्याक हात दिसता की? दिसताय म्हजो हात? ओके. आतां तुमी कितें करीचें, जोरान हांगासर अशें ब्लो करीचें. तितके वारें घालीचें. तितकी रेडी? 1 2 3 स्टार्ट. सेकेलतान तूं. ओके, रेडी? जावना, पावना. जोरान तें फुटोवन घालनाकात रे. तुमी इतलें टायट जालें तें ऊन जावन तूं फुटता की म्हण आतां. ओके, रेडी? 1 2 3 स्टार्ट. ना, जावना. तूं करता जोर. रेडी? 1 2 3. बो काल जालें. राव रे, कण्णाकात रे, राव रे, मॅजीक जावना. कशें थंयच्यान हांगा येयलो मॅजीक? देखून आमी केदाळा प्रयत्न करता, वडोलचें कंटिन्युएशन. देखीक प्रयत्न करता, देव आमकां कितें करता? सक्सेस दिता. देखून हांगासर आनी इतल्या जाणांनी धरलें हांव न्हू, तो बॉल तशी आयलो. ते एक मॅजीक मात्र.
तर मॅजीक म्हणून धर नाकात आता आमचें जिवीत तशेंच आमी प्रयत्न केल्यार आमी थंयसर बरें फळ काडटा देखून तुमी आसतावन घरा गेल्लेंच तुमची कामां बऱ्या रितीन करी जाय तेन्ना तुमकां जबाबदारी येता बरीं भुरगीं तुमी जातात देवाचे अरे मारून पडनाका रे रेसलिंग सुरू केलें हांवें दोगांनी मारून कितें तुमी घरा बरी भुरगीं जावन बऱ्या रितीन वाडत जाय हर एक चॅलेंजीस वडोल तुमकां सांगलें स्टार्टिंगच्यान हर एक चॅलेंजीस नेगेटीव जावन घेनाका आतां पॉझिटीव जावन घेया आनी तुमी हर एकलीं बरीं भुरगीं जावन वाडटात आनी निमाणें कितें जावन आसा एक संगत देव आपोवण्या विशयांत मोठ्यान सांगता देव आपोवण्या विशयांत बरे रितीन आयका देव आपोवण्या विशयांत तुमकां एक ल्हान संगत्यो सांगता चरस पयलें देव आपोवणें म्हळ्यार कितें भुरग्यांनो पाद्री शिश्ट जावनचे म्हणटात न्ही ताका काल म्हणटात देव आपोवणें म्हणटात देव आपोवणें म्हळ्यार कितें जेजून वा देवान आमकां आपोवचें कशें आपोवचें कू घालून आपयता गे ना नांव घालून आपयता गे वय नांव घालून आपोवणें हां कोणाक आपयलें पवित्र पुस्तकांत व्हेरी गुड म्हणटा कोण सांगतात खंयचें एक नांव सांगा मस्त नांवां आपयल्लीं आसात हां सांग वय रे जेजून कोणाक आपयलें नव्या सोल्यान जेजून आपयलें परण्या सोल्यान देवानंद आपयलें ताळो आयकल्लो हां प्रवाद्यांगांनी आपोवनाय कोणाक आपोवनाय सावलाक आपयलें न्ही भाई सावलाचें आपोवणें आसा उपरांत समयलीक आपयलें उपरांत हळें आपोवण्यांत वडिलांय तुमच्या भुरग्यांक प्रोत्साह दिता आसतना तुमी तुमच्याक आनी तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमी सांगीत 4 नमूनेची आपोवणी आसात आपोवणी मस्त आसात तुमकां दिसून येवन 4 नमूनेची आसात पयलें आपोवणें देवान नांवान आपोवचें नव्या सोल्यांत जेजूनच आपयलें ये आनी म्हजो पाटलाव कर जेजूनच द डिरेक्ट कॉल आमी म्हणटा डिरेक्ट कॉल देवानच आमचें नांव घालून आपोवचें समजलें की तें मस्तून आतांय आपोवणें मेळटा जावं हांव न्हिदोन आसतना म्हाका बगचें जावं परत जेजून म्हाका आपयलें बरी बगचें अशें जालें डायरेक्ट कॉल देखी दुसरें कॉल कशें म्हळ्यार हेरां मुखांत तुमकां मेळचें कोण हेर जावं पाद्र्या म्हणटा अरे तूं पाद्र्याप जा रे तूं सिस्टर जा अशें हेरां मुखांत जावं तुमची पापा मम्मी म्हणून बरो तूं पाद्र्याप जा तूं सिस्टर जा हेरां मुखांत जेजूच्या वेळार तशेंच जेजून सगळ्या आपोस्तलांक ये आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा आसतना थोड्यांक नांव कान आपयलें आनी थोडे ताका पळोवन आनी एकलो गेलो तें कोणाक सेकंड आनी एकल्या पळोवन वा आनी एकल्याचें उतर आयकून आमी वेचें आनी तिसऱ्यान खंयचें तें तिसऱ्यान आनी एकल्याचे जिणयेक आतां वाचची सांता भोक्ताची आमी बूक वाचता सांता भोक्तांक आमी आदर्श जावन घेता सा लॉरेन्सा बरी दावें जाय म्हणून आमी चिंता सा फ्रांस आसिसा बरी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा हांवें करी जाय चिंता आनी अशें विविध नमुनेची सेवेची काम आमी पळोवन दुसऱ्यां जिवीत पळोवन आमी वेचें दुसऱ्यांचें जिवीत पळोवन आमी वेचें आनी चवथ्यान आनी एका व्यक्तीक आमी पळोवन आतां थोडी मसून कितें जावं बरो आतां हांगासर हांव आतां हांगासर टॉक दिवन आसा थोड्यांक म्हणे बगोवंक बरो पाद्र्याप जाल्यार मॅजीक करयेत कोण ना देवाचें उतर परगट करयेत थोड्यांक हें केलें बऱ्या रितीन अशें उलोवप दिवयेत कोण ना आनी एकल्यान चिंचें बऱ्या रितीन इस्कॉलांत एक एडमिशन जावन शिकयत कोण ना म्हूण चिंचें अशें पळोवचें आनी आमी वेचें आनी एकल्या पळोवचें आनी म्हाका बगचें पयलें कितें जावन आसा देवान ताच्या उतरांनीच आमकां आपोवचें दुसऱ्यान आनी एकल्यान केल्लें बरी आमी अनुकरण करचें आनी तिसऱ्यान कितेंय जिणेकांनी या कितेंय संतांचें आमी वाचून आमी वेचें सगळें देवाचेंच आपोवणें जावन आसा देखून एकलो पोर एकलो तरणाटो इंजिनियरींग स्टुडंट जाला तो विचारता ताका मस्त आशा आसतली पाद्र्याप जाय म्हणून आनी घरच्यांनी ताणें म्हणचें आसलें हांव पाद्र्याप जाता म्हणून आनी पोर हांव तुज्या घरा भेट केल्ल्या वेळार तो विचारता म्हणजे रे आनी हांवें विचारलें ताचें रे काल जालें रे इतलो आनी आतां इंजिनियरींग तुजें पुरो जालें आनी पाद्र्याप जायना फादर
तो सिरियसली म्हणटा फादर म्हाका आनी कितें जेजून आपोवना म्हणजे आमी तो थाळो आयकूंक रावनचें तेन्ना मस्तपटी आमकां थाळो दुसरे रितीन आमकां मेळटा एक फावटी एकलो व्यक्ती देवाचे विश्वास दृढ विश्वास दवरलो व्यक्ती तो दृढ विश्वास दवरलो व्यक्ती तो कितें करता एक दीस आवड येता सगळ्या गांवांत उदक भरता उदक भरल्या वेळार तो ताका विश्वास आसा न्ही देखून एकलो येवन कारार येवन विचारता आले साहेबा आवड येवनूच आसा ह्या कुशीक आतां आवड येवन तूं मोर्चार आसाय उदक भरता देखून म्हज्या कारांत ये तूं तो म्हणटा हांव येना म्हाका कोण येवन वांचयता देवूच येवन वांचयता कित्याक म्हाका देवाचेर मस्त विश्वास आसा अखंड पत्नी आसा तो म्हणटा आनी दुसऱ्या वेळार उदक बरोवन आयले वेळार ह्यो एक घर सोडून बसता घर उदक बरोवन येताना घराच्या पाक्यार बसता आनी घराच्या पाक्यार बसल्या वेळार एकलो बोटीर येता दोनयान आनी त्या वेळार तो पाशेर तो म्हणटा ये सायबा तूं आतां आनी उदक सर्ती भरल्यार तूं मरताय ह्या पाक्याच्या वयर येत जाल्यार उदक तूं मरताय तुका पांय दिवंक आनी प्रकाय जायना देखून तूं मरताय देखून दोनीर ये तो म्हणटा ना म्हजो देव म्हाका सोन घालिना म्हाका देवूच दिवन राखता जायत ह्यो दोनी मुखार गेली आनी तिसऱ्यान आनी एक उपिवन गेलो आनी हायटाच्या रुखाक सोडून रावलो उदक भरतना उदका इल्लेशें उपियलो आनी एक रूख आसलो रुखा वयर वचून बसलो आनी त्या वेळार एक फ्लायटार एकलो मनीस आयलो आनी म्हणटा दोरी देवान म्हणटा ये तूं मरताय आनी रूख बुडो जाल्यार तूं मरताय ना म्हजो देव म्हाका राखता पर्यंत हांव खंयसर वचना हांव हांगाच रावतां मेल्यार येवना हांगाच रावतां आनी हो मनीस रुखा वयर उदक भरलें आनी हो मनीस मेलो भारी बेजारान आनी उपरांत ताका देव भेटता तो रागार बसला देव विचारता कित्या तूं काल्या रागार आसाय न्हय देवा हांव इतलो विश्वास दवरलो संवसारान आसतना इतलो पातयेलो तुजेर इतलो दृढ मोहन आसलें इतलें तुजे विशयान हांवें सगळ्यांनी गाजयलें देव म्हजो राखता म्हणून पूण तुवें म्हाका राखोंक उतनाय ताका देव म्हणटा काले राखोवना म्हणटाय 3 फावटी हांव तुजे शिन आयलो पयलें हांव कारार आयलो तूं येवनाय हांव नेक्स्ट दोनीर आयलो तूं येना म्हण हट्ट करून रावलोय तिसऱ्या फावटी हांव फ्लायटार आयलो जाल्यार तुजें हट्ट तुवें सोडूनाय आनी आज ही गत आयल्या मोगाळ भुरग्यांनो आमकां आपोवणें नमने येता जर तर म्हाका आपोवणें मेळोवना म्हण रावचें तें आमचें मूर्खपण देखून कशें बगता तशें म्हाका हांव PUC केल्लेंच ते वेळार हांव स्पोर्ट्सान मस्त हुशार आसलो स्पोर्ट्सांत आनी त्या वेळार आनी घालें ड्रॉइंगान मस्त हुशार आसलो डिस्ट्रिक्टान म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळें डिस्ट्रिक्ट लेवलांनी पेंटिंगांत आनी स्पोर्ट्सान आसलो आनी सगळ्यांनी म्हणचें आसलें तूं कितें बरें धांवच्यान हुशार आय पुलीस जा आनी उपरांत तेंच मोन आसलें निमाणें म्हाका एक दीस बगलें म्हाका म्हणजे मतींत बगलें PUC जाता आसतना 10वी हांव जावन वचोना PUC जावन येता आसतना बगलें हांवें पाद्र्याप जावया म्हणून आनी त्या वेळार म्हाका बरो सहकार मेळ्ळो आनी ती पाद्र्याप जावन गेल्ल्या वेळार ते म्हणाले ना आतां PUC जावन कान घेना आमी तूं डिग्री जावन ये म्हणून डिग्रीन परतेन इन्स टॅलंट्स कितें आसा मुखार गेलो युनिवर्सिटींत धांवच्यान बरो धांवचो जावन थंयसर पुरा नांव मेळ्ळें सगळें मेळ्ळें आनी जावं पुरो बरें एक स्पोर्ट्स कोर्टान एक काम मेळटें खंयच्यान एक SI ते जावन कितें स्पोर्ट्सान बरें आसल्यार धांवच्यान आसल्यार हायट आनी बरें आसल्यार तातूंत सिलेक्शन जाता आनी सांगात ही बरी दुसरी म्हजी टॅलंट्स मस्त आसलीं पूण निमाणें म्हाका बगलें हेंच कितें हांवें पयलें चिंतलें तेंच म्हाका बगप त्या दाळा डिग्री जावन येतानाय म्हाका तेंच बगप आसलें कित्याक एक पाद्र्याप जाय म्हणून आनी उपरांत पाद्र्याप जावन जॉयन जालो हांव डिग्री जावन गेल्ल्यान 8 वर्सान म्हाका वर्थ मेळ्ळी आनी वर्थ मेळून आतां 8 वर्सां जालीं म्हाका मस्त संतोश आसा मस्त खुशी आसा कित्याक देवान म्हाका आपयलें आज त्या मिसांवान हांव आसा आनी आज ते मिसांव चालू करन आसा आनी म्हाका दिल्लीं तालेंतां मस्त आसात हें मात्र न्ही रेतेरेक वेचें मॅजीक आपयल्यार बायबल मॅजीक करचें आनी कितें टॉक्स दिवंक कॉलेजीक आनी आपयल्यार ती टॉक दिवचे आनी कितें प्रकृतीचें वडोलपण म्हणलें म्हाका बारी खुशी जाली म्हाका ही प्रकृतीचें मस्त खुशी खंय इगर्जेक गेल्यार व्हडले झू ऑफरींग करता मस्त मनजो बसच्यो कितें टॅलंट आसा सगळी उजवाडा काडचे खंयसरी दाखोवंक ना लजोवंक ना ताजें कोणाचें तें मनजाचें काम कोणें करचें म्हणून सगळें काम आमी केल्यार मात्र आमी सगळ्यांनी फुलतांव सगळ्यांनी आसता आमी एका खुशीन एका रुमानूच आमी सीमीत जाल्यार मोबायल रुमानूच आसल्यार आमची वाडावळ जायना आमी भुरगीं आमची वाडावळ जायना आमी इल्लें भायर आसूं जाय सगळ्या सांगता मिंगल जायची सगळ्या सांगा मेळत जाय उलय जाय
आनी सांगातच आमकां मेळ्ळो अवकाश जेजूचो मोग करचो अवकाश पेल्या थंय जावं पुरो प्रकृती थंय मन जाती थंय मनशान थंय सट्टन थंय मोगान आसा जाय रागार जावचें न्ही रागार बसचें न्ही आनी म्हज्या जिवितान हांवें निराश जावन बसचें न्ही कंगल जावन बसचें न्ही देखून आमी फ्री आसा जाय तुमी केदाळा बायले सांगती न्ही जावं हांवें तुमकां वडलो विविध टॅलंट सांगले हांवें टॅलंट्स तुमी करता आसतना तुमी ह्या मोबायलाक तुमी स्लेव जायनात ह्या मोबायलाक स्लेव जायना सगळो वेळ मोबायलांत सगळो वेळ मोबायलांत आमी आसल्यार आमचें तें वाडावळ जायना आमी एकाकत आमी नेगेटीव थिंक करून सुरू करता नेगेटिविटी आमचें थंय चड जाता आनी आमचें थंय आसलें तालेंतां पुरो मोरोन वतात देखून भुरग्यांनो आसतावन तुमी तुमचें थंय आसलें तें टॅलंट जावंक पुरो बऱ्या रितीन उजवाडा काडा देवा थंय विश्वास दवरा सदांय घरा आंबरी बऱ्या रितीन एक आंबरी म्हणा आनी सांगाताच तुमच्या वडिलांचो पेरंट्सांचो बरो मोग करा तुमी सांगलें हांव 1 वा 2 आसची जर तर 1 2 आसलेंत जर तर पेरंट्सांक मोग मेळना तर ती कोणाचो मोग आशी येतली जर तर भुरग्यांनी पेरंट्साचो मोग करना तर वडिलांचो मोग कर कोणाचो मोग तांणी आशेवचो सांगा कोणाचो आशेवचो न्ही कोणाचो ना तुमचोच आशेच जाय दुसऱ्यांचो मोग करतात पूण भुरग्यांचो मोग तांकां फळां बरी जाय जाय देखून इतलें सांगचें देखून तुमी केदां मोग करतात पळया तेच ना आमचे ओल्ड एज होम आसतात न्ही वडिलांचे आस्त्रे आसात न्ही तातूंत लोक बरोवन ओमतना जर तर भुरग्यांनी वडिलांचो मोग केल्यार आस्त्र्यांत लोक प्रायवंतां रडोवन बसनात म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका आंगान दवरलां ती फॉरेनांत व्हडलो कामार आसात म्हाका हांगा आस्त्र्यान दवरलां म्हणनात कित्याक वडिलांचो मोग आसल्यार ती सांगाता दवर तांचो मोग करतात आमी ल्हानांनी आतांच मोग करूंक शिकत जाय आनी तुमी कितें मोग दाखयतात उपरांत तुमी तसो मोग घेतात नातर आमकां तो मोग घेवंक आमी अर्ह जायना You can't give to others what you don't have, or you can't give to others, you can't share with others what you don't possess. काय अर्थ तुमचे लागीं कितें ना तें तुमी दुसऱ्यांक दिवंक जायना जाता की तुजे लागीं 100 रुपया ना तुमी चिंतया एकलो भिकारी आयिल्लो तो म्हाका 100 रुपया दी म्हणटा तुका 100 रुपया दिवंक जातात की जायनात जर तुजे लागीं 100 रुपया आसात तांतले तुवें 50 रुपीज गी 60 रुपीज गी 10 रुपीज गी 15 रुपीज गी 20 रुपीज कितलेय दिय तुवें You have the freedom to share with others. तुजे लागीं 10 रुपया दवर हांव 200 रुपया दिता म्हळ्यार जाता की जायना तुजे लागीं मोग आसल्यार मात तुवें आनी एकलो मोग तुवें आनी एकल्या कडेन शेअर करूंक जाता तुवें टेन्शनार बसचें काय मोग ना ते दळा कान जाता पेल्याक आमी दिवंक जायना पेरंट्साचो बरो ते मोग करा तुमच्या भाऊ भयण्यांचो बरो मोग करा ते दळा तुमी जेजूचो बरो मोग करतात इतलें सांगून म्हजें उलोवप आखेर करच्या पयलें आनी ल्हान एक मॅजीक तुमकां करता आमी भुरगीं सोबीत रितीन आमचें जिवीत तेत की तांबड्या फुलां बरी तुमचें जिवीत तुमी फुलतात आनी सोबीत दिसतात जर तर तुमचे थंय सोबाय आसा जर ती सोबाय हेरान थंय दी जाय तर तुमचे भितर तुमचोच म्हणलो जेजू आसूंक जाय तुमचे भितर जेजू आसूंक जाय तुमच्या काळजांत तेच ना तुमची सोबाय कितें आसा ती ग्रेस जाता पूण जेजू तुमकां सदांच तुमच्या जिवितांत पळोवंक दिसचो ना पूण तुज्या नडत्या मुखांतर तुज्या नडत्या मुखांतर आनी तुज्या जिणे मुखांतर तुजे थंय आसलो भितर आसलो जेजू संवसारांत दिसचो ना पूण तुज्या करण्या मुखांतर तुज्या मोगा मुखांतर तुवें उलोवण्या मुखांत तुवें चलचे रिती मुखांत तुज्या हास्या मुखांत टेन्शनार न्ही बऱ्या रितीन हांसून आसतना तो जेजू भितरल्यान दिसनातलोय बायल्यांक भरपूर रितीन मोग दितलो तो जेजू तुमकां सगळ्यांक बरीं भुरगीं जावन वाडोवंक बरें तुमचें फ्युचर तुमकां क्रिएट करून तुमकां बऱ्या रितीन वाडोवन एक बरी नागरिक जावन जेजू तुमकां रोसून दी आनी तुमकां आशिर्वादान बरोवन दी ही रेतेर सगळी बऱ्यान जावन दी म्हूण म्हजी आशा सगळ्यांक देव बरें करूं Father Paul Sebastian आमकां तुमकां बरें करून टॉक दिला तुमकां एंटरटेनमेंट केला प्रत्येक जावन वस्तू जादू आनी बरें केला मॅजीक केला प्रेज लॉर्ड देखून तांच्या खातीर आमी मागया एक घडी भर सकड उबे रावया आमच्या पाद्र्या बाबा खातीर एक घडी भर हात उबारया तुमचे आनी तुमी केल्ले मागणे आज पाद्र्या बाबाक तांच्या जिवितांत अखेर म्हणसर पावतले देखून तांच्या खातीर मागा
सकड हालेलुया म्हणा. हालेलुया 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 हालेलुया. समया जेजू या याजका बाबा तुका समर्पण कर दिता जेजू. तुझी दैविक सकत तुझी काबलदारी कृपा याजकपणात मेळोनी आणि निरंतर तुझी सेवा करूंक बाबा. अखेर म्हणे सर तुझेर विश्वासान आणि बाबा प्रत्येक भावार्थान जियोंक आणि हेरांक सुवार्ता परगट करूंक जाय कृपा आदार बरी भलायकी मदीक समाधान काळजान संतोष माया मगान एकवटान वडिलां संगता जियोंक जाय कृपा आदार तू नका पवकर म्हणून मागता बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. सकट तांच्या खातीर एक नमान मरिया म्हणे गे आमी. नमान मरिये सदैव आणि सदैव वाढ बगे बगे मरिया देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंतीकार आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. 5 मिनटां तुका विराम आसा ते उदक उदा पुनू दावीद येता आणि ल्हान भुरगो आसतना दावीदाक ते दळा 11 years to 14 years ताचे भितर ल्हान भुरगो. आतां तुमी ल्हान भुरगीं वय की न्ही. हॅलो प्रेज द लॉर्ड. ओके तुमी आतां कितले एक 7 years जाता म्हणून 14 years तरी येत वय न्ही. ओके प्रेज द लॉर्ड. आतां दावीद केदाळा फायटाक गेल्लो फायट करून गोलियादा विरोध ल्हान आसतना 11 years जातना गोलियाक आतां फायट करून गेल्लो आनी तो विन जालो आनी वेताना जायतो लोक आसा गोलियाद आसा आनी दावीद एकलोच फायट करून घेता. प्रेज द लॉर्ड. तर दावीद कोणाच्या विश्वासान येता कोणाच्या भावार्थाचेर येता कोणाचेर पातयेवन जेजूचेर देवाचेर पातयेवन येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. ते गोलियाद म्हणटा इस्रायल पर्यंत इस्रायल येदी व्हडली पर्ज आसा याक सुन्याच्या पिल्याक सोडून दुसरें कोणी ना गे. गोलियाद ताका कितें म्हणटा सुन्याचें पील म्हणटा पप्पी म्हणटा पळय. प्रेज द लॉर्ड. सुन्याचें पील म्हणटा सुन्याच्या पिलाक सोडल्यार दुसरो कोणी ना गे. हे देशा भुरग्याक म्हजे वयर फायट करूंक धाडला गे. तेदर दावीद म्हणटा हांव म्हज्या सक्तेन येवना. कोणाच्या सक्तेन आयला देवाच्या सक्तेन आयला. आज तुका देव म्हज्या हातान घालतलो आनी हांव तुका जुशी मारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. आमच्या जिवितांत एज्युकेशनांत आमच्या फॅमिलींत आमच्या मस्त कश्ट येतात. वडील पाद्र्यापान सांगले न्ही तुमचे कश्टाचे टायम तुमकां प्रॉब्लेम येवचे टायम मस्त आसा जिवितांत. शिकोवंक कश्ट जातना एक पाटी विराराय जातना बेजार जातना खंत भोगतना आनी चड तुमी मोबायलाक एडिक्ट जावन आसतना मती खंयचीय वसना. प्रेज द लॉर्ड. आज तुमचे कोण पळय एनिमी दुस्मान कोण आसा पळय ताका तुमी मारूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. दुस्मान कोण मनीस न्ही. हे वायटाच्यो शक्त्यो आमकां कॅप्चर करतात आमकां धरून रावंक पळयतात आमचें एज्युकेशन पाड करूंक पळयतात आमच्या लायफ आमचे प्रॉस्परिटी ब्रेक करूंक पळयतात आमकां सिकनेस येवन घालतात. असले पुरा समस्येने आमकां आसतना हाका सगळ्याक आमी विरोध रावचे आमी पॉवरफूल जायचे जेजू सांगता रावो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वडल्यान हालेलुया. Hallelujah. सकट हालेलुया. हालेलुया. देखून एक बरें गीत आसा दावीदने गोलियाद को गोकन से मारा. प्रेज द लॉर्ड. एक्शन गोता गे कोणाक म्हणे एक्शन गोता. ओके हांव शिकयता मागीर तुमी करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. ओके ताली भेटू इलेक्शन आसोनार Guma guma ke mara, guma guma ke mara, guma guma ke mara,
से मारा घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा। दाऊद ने गोलियत को गोफन से मारा, मारा मारा। दाऊद ने गोलियत को गोफन से मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, मारा मारा। घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा। Praise the Lord. थोड्याने ॲक्शन ఎంత करणार अरे अशा ఎంత కదా गुम्मा गुम्मा के मार असे काले रे बरें का ॲक्शन करीचे पाटी पाटी आले वन्स असे मुखारानी पाटी आले वन हां असे मुखारानी पाटी गुम्मा गुम्मा के एक हात मुखार धरचे त्याला बॅलन्स मेळटा मुखार ओके गुम्मा के मारा गुम्मा के मुखार येऊन इंत्रा उल्लडमते प्रेज द लॉर्ड ओके गुम्मा के मारा बरें करून ॲक्शन करीचे कितल्या जाणांक ॲक्शन कळ्ळें ओके आतां व्हडली मात्र मुखार या ल्हान भुरगीं नाका आमकां व्हडलीं भुरगीं मुखार या पण आता दनपार मुसर जाले आनी की तुमी ॲक्टीव जायना जाल्यार वचून घरा वचून ॲक्शन करनाका हांगाच करा कोण व्हडलीं भुरगीं या व्हडलीं भुरगीं 8th 9th 10th 8th 9th 10th 8th 9th 10th कोण आसा 8th कोण आसा एकी कोणी एक आयल्यार मागीर पुराय येतात पळया तुमचे कितले पावर आसा पळया दुसऱ्यान लोटून घालनाका नाका ओके ते काय ओके आनी कोणाक चेडवां भुरगीं कोणाकी दंब ना गे तुमकां कोणाकी गट्स ना गे कोणाकी पळया कोण येता पुरो चेडके पुरो चेडवां भुरगीं कोण आसात खंय गेल्यार आमी पळयता दुसऱ्या फुड्यार रेतीरे गेल्या वेळार चेडवां भुरगीं फस्ट येतात दादले चेडे येयल्ल्या पाटी पूण हांगा चेडवां कांय ना एकले येना पळय थोड्यांक मोण आसा पूण येवंक नाका ओके नाका भुरगीं नाकात म्हाका 8th 9th 10th चेडवां भुरगीं 8th 9th ना जाल्यार आमी रेतीरे शिस्त चलता 1 o'clock म्हणसर वेस्ट करतात टायम तुमी तुमचे टायम तुमी वेस्ट करतात कोणी एकले आयल्यार पुरो येतात मागीर इतलीं जाणां आयल्यात हांचे खातीर एक कोण ताळयो पेट्टात गे हांचे खातीर कोणी ताळयो पेट्टात गे ॲक्शन ओके बरें का ॲक्शन चले बेटा घुमा घुमा के मारा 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 घुमा घुमा के मारा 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 घुमा घुमा के मारा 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 घुमा
कैसे मारा? घुमा घुमा के मारा, जोर से घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, दाऊद ने गोलियत को गर्दन से मारा, दाऊद ने गोलियत को गर्दन से मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा के मारा। यीशु मसीह की, बोलो यीशु मसीह की, जोर से बोलो यीशु मसीह की। प्रेज द लॉर्ड. बरं ॲक्शन केला की त्यांनी, बरं ॲक्शन केला की, बरं ॲक्शन केला की, तर तांकां गट्टी ताळी होती, तांकां गट्टी ताळी. ओके, थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. अरे तुम्ही व्हड जावन कायलें जावंक आशेतात, व्हड जावन कितें जाता तुम्ही? ॲक्टर ॲक्टर जाता. हो, खंयचो ॲक्टर बरी जावंक जाय तुका? हो खंयच्या ॲक्टर बरी जावंक जाय? हिंदी हिंदीन कोण हिरो तुजो? अक्षय कुमार अक्षय कुमार बरें ॲक्शन हिरो जावंक आशेता. प्रेज द लॉर्ड. ओके, गुड गुड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी कोण तूं काले जावंक आशेताय? ऑफिसर IAS ऑफिसर. हो, सल्यूट. प्रेज द लॉर्ड. IAS ऑफिसर जाता खंय पळया, देवाचें प्रेयर. ओके, तूं काले जावंक आशेताय? CA CA, चार्टर्ड अकाउंटंट. हो, सुपर. प्रेज द लॉर्ड. ओके, आनी कोण जाता? तूं काले जाताय? डॉक्टर कोलो डॉक्टर? खंयचे? सर्जन गे, फिजिशियन गे, खंयचे जावंक आशेताय? ओके, सर्जन. ओके, ऑपरेशन करूंक. ओके, तूं काले जावंक आशेताय? नर्स. ओके, डॉक्टर हांगा आसा, नर्स आसा. ओके, असिस्टंटाक कान घे सांगात जाय ते. प्रेज द लॉर्ड. ओके ओके ओके. तूं काले जावंक आशेताय? आर्टिस्ट. ओ सुपर. आनी तूं काले जावंक आशेताय? DP पोलीस पोलीस खंय? ओके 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 ओके. तूं काले जावंक आशेताय? पाद्र्याप जावंक. ओके, देवाचें बेसांव तुका जायते. ओके, हांगा पळयताना पळय पाद्र्यापा बरें ते दिसना हो पळय. तूं काले जावंक आशेताय? टीचर. ओके ओके ओके. तूं काले जावंक आशेताय? टीचर नाल्यार डॉक्टर. दोन नाका, एकच खंयचेय? टीचर. ओके ओके ओके. बरें, हर एकल्यांक तुमचे एक प्लॅन म्हूण आसा की ना? आसा की ना? हर एकल्यांक हांवें चिंतिल्लें ल्हान आसतना म्हळ्यार 10th नुसार हांवें चिंतिल्लें हांव पाद्र्याप जायचें म्हणून. म्हजें प्लॅन आसलें हांवें पाद्र्याप जायचें म्हणून. पूण म्हजें प्लॅन सक्सेस जालें? जावना. हांव पाद्र्याप जावना न्ही, हांव पाद्र्याप न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण हर एकल्याच्या जिवितांत तुमचें म्हणलें एक योजन केल्लें आसा. तुमी कालें जातात म्हणून तुमकां कळीत आसा, कालें जायचें म्हणून तुमच्या मतींत एक एम आसा, वय की न्ही? हॅलो, तुमच्या मतींत एक एम आसा की ना कालें जायचें म्हणून? इल्लेशें अटेन्शन दिया. तुमी जावन उलयनाका, तुमी उलयना, मागीर तुमकां अवकाश दिता तुमी उलोवंक. जस्ट आतां एक पळया, तुमच्या जिवितांत देवाचें प्लॅन कितें आसा की म्हणून तुमी सोदून काडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय की न्ही? एक बरो एक टॉपिक तुमकां तुमच्या आतां पळय पाद्र्यापान सांगलें ताका पाद्र्याप जावं जाय आसलें, पूण ताणें केलें स्पोर्ट्समॅन जालो आनी कालें जालें, पूण लास्टाक पाद्र्यापूच जालो तो. देवाचें डिसिशन या देवाचें प्लॅन कोणाच्यांनी चेंज करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आसात की तुमी? हॅलो म्हणा. हॅलो, हाय. हॅलो, हाय. प्रेज द लॉर्ड. संजे 4 वरां उपरांत बाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून आमी आज आमचे प्लॅन हाडले. तुमी हर एकल्यान आमी विचारतना तुमचे एक प्लॅन तुमकां कळीत आसात. तुमकां तुमच्या जिविताची प्लॅन कितें म्हणून, पूण ती एक पाटी कंप्लीट जायनात, फुलफील जायनात. देवाचें योजन कितें आसा म्हणून आमी सोदून काडूंक प्रयत्न करीचे. प्रेज द लॉर्ड. वॉट इज द गॉड्स प्लॅन इन माय लायफ? देवाचें योजन कशें आसा?
देवाचें येवजण म्हज्या जिवितांत कशें आसा तें सोदून काडूंक आमी प्रयत्न करीचे. प्रेज द लॉर्ड. हॅलो, उलयनाकात प्लीज. आतां एक जस्ट एक हाफ एन आवर मात्र, हाफ एन आवर प्लीज अटेन्शन दिया. हे बारीक गरजेचें तुमच्या जिवितांत मुखार, तुमकां बारीक गरजेचें. तुमकां एक एक पाटी 10th जाल्या उपरांत, 2nd PU जाल्या उपरांत, कॉलेज जाल्या उपरांत खंयचें डिसिजन काण घेवचें म्हणलें तुमकां कळना. एक एक पाटी कन्फ्युजींग जाता. हे कन्फ्यूज काडच्या खातीर हे वर्ड ऑफ गॉड तुमकां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक हाफ एन आवर स्टडी. ओके. जेरेमाया 29:11. जेरेमाया प्रवादीचें पुस्तक 29 अध्याय 11वें वाक्य अशें आमकां सांगता. जेरेमाया 29:11 देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. ओके. तुमचे कडेन कोणा कडेन बायबल आसा गे? वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. पळय, तुमचे बसत कोण म्हणटा हांगा? कोण उलयता तुमचे कडेन आतां? कोण उलयता तुमचे कडेन? देव उलयता. प्लीज अटेन्शन दिया हांगा. तुमचे कडेन कोण उलयता आतां? देव उलयता तुमचे कडेन. प्रत्येकल्या कडेन देवाचें उतर हें देव उलयता. वय तुमचे बसत म्हज्या मनांत म्हळ्यार कोणाच्या मनांत? देवाच्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा. कोण जाणा? देव. कोण जाणा? आतां ताणें डॉक्टर जायचें म्हणून तें म्हणटा, पूण देवाचें येवजण दुसरें जावंक पुरो. ते एक बहीण म्हणटा हांव नर्स जायचें म्हणून, देवाचें प्लॅन दुसऱ्यांत जावंक पुरो. वळखलो एक्टर जायचें म्हणटा, शाहरुख खाना बरी, कोणा बरी? अक्षय कुमारा बरी जावंक पुरो, पूण देवाचें येवजण दुसऱ्यान जावंक पुरो. तो संवसार हिरो, तूं देवाचो हिरो जावंक पुरो. देवाचो हिरो कोण? पाद्र्या जावं दी, म्हजे बरी जावया तुवें. प्रेज द लॉर्ड. पाद्र्यापत्त जायचें म्हणना, म्हजे बरी जावया. देवाचें उतार परगट करूंक पाद्र्यापत्त जायचें म्हणून ना. देवाचें उतार परगट करूंक तुमी सिस्टरच जायचें म्हणून ना. आमचे बरी लायकांनी देवाचें उतार परगट करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून देवाचें येवजण कितें आसा म्हणून तुमी मागचे, आसतावन मागूंक सुरू करीचे. तुमी मागणें करतात की? तुमी मागणें करतात की? पर्सनल प्रेयर म्हणून करतात की? सकाळीं उठून पर्सनल प्रेयर म्हणून करतात की? पर्सनल बायबल म्हणून वाचतात की? तुमी आसतावन स्टार्ट करीचे. पयल्या सकाळीं तावन हर एकल्यांनी सकाळीं उठून एक 5 minutes देवाक अर्घां दिवचे. एक 5 minutes वर्ड ऑफ गॉड वाचीचे आनी एक 5 minutes देवा कडेन मागचे. 15 minutes वर्क तुमकां, होमवर्क तुमकां करतात की? हॅलो. सकाळीं उठून 15 minutes मागण्यांत म्हळ्यार 5 minutes देवाक अर्घां दिवची, थँक्स गिवींग. 5 minutes बापाक अर्घां दिवची, जेजूक अर्घां दिवची, पवित्र आत्म्याक अर्घां दिवची. सेकंड, देवाचें उतर वाचचें, वर्ड ऑफ गॉड तुमी वाचचें. आतां तुमकां सगळ्यांक सर्गींची जाणवाय जायचे, शिकोवंक जाणवाय जायचे, विजडम जायचे. विजडम खंय मेळटा? विजडम chapter 9 वाचा, तें जाल्यार विजडम मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. डेली तुमी भुरग्यांनी पळय, इस्कालेच्या भुरग्यांनी विजडम chapter 9 वाचीचे. आज तुमच्या हांगा पेरंट्स आसल्यार आनी बरें जातालें. एटलिस्ट पेरंट्स उडास दवरतात, तुमकां सांगतात तरी. देखून विजडम chapter 9 हर एका दिसा तुमी वाचीचे, तें जाल्यार विजडम मेळटा. खंयचें विजडम? हेवनली विजडम. हेवनली विजडम मेळ्ळ्या बरा वर्ल्डली विजडम तुमकां कलेक्ट जाता. देखून कितें पुरा शिकोवंक जाय पळय, सर्गींची जाणवाय आमी मागचे. सर्गींची जाणवाय मेळ्ळ्यार हे पुस्तक पळय, हे पुरा बुक्स वाचून आमकां जाणवाय मेळटा, तें भितर धरून करपा मेळटा. आनी एग्जामाक बरयतना सारके रितीन आन्सर तुमकां बरोवंक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक भुरगें आसलें, ते 10th येत्त वर्सा 10th भुरगें मस्त सीक आसलें. आस्पत्रेक वतालें. ताका एक म्हाका दिसता एक 1 year 3 months इस्काला बसोवना, तितली पिडा.
आस्पत्री मम्मी डॅडी त्याचे मस्त खातीर मागताले आमचे कडेन मागूंक सांगले आनी ताचे खातीर मागून पोरू एक म्हयनो एग्जामाक 1 म्हयनो आसतना त्या भुरग्यां बरें जालें पिडेतोन भायर आयलें आनी 1 म्हयनो ताणें स्टडीज केल्या हांवें ताका गायड केलें कितें पुरा वासिजे कशें पुरा वर्ड ऑफ गॉड वासिजे अशें पुरो त्या भुरग्याक गायड केलें ताचे मम्मी डॅडी गायड केलें आनी तांणी तें प्रॅक्टीस केलें मम्मी डॅडीनी प्रॅक्टीस केलें त्या भुरग्याक शिकयलें पुरा केलें आनी 1 मंथ स्टडीज करन पोरू फर्स्ट क्लास पास जाला एग्जामान 10th प्रेज लॉर्ड फर्स्ट क्लास 92% मार्क्स हाडल्यात ताणें 92%. पळया देवाचें उतर त्याने वाचलें खंयचें विजडम चॅप्टर 9 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 ही दोनूच वाक्य ताका सांगिल्लीं हांवें वाचूंक दुसरें कांय येदें व्हडलें वाचूं ना तांणी प्रॅक्टीस केलें तांणी स्टडीज चड जावन करूं ना स्टडीज जावंक ताका टायम मेळूं ना पूण पवित्र आत्मा असो की तुका हर एका एग्जामांत कितें पुरा क्वेश्चन्स येतात ताचे आन्सर तुका रिवील करता प्रेज लॉर्ड हालेलुया ते म्हाका दिसता हांवें एग्जामांत कशें सॅमसन ताच्या एग्जामांत कशें पास जालो तुवें सांगीत एक गडीभर येस तो कांय शिकनातलो तो कशें एग्जामान पास जालो कशें ताणें तो पुरा डिस्टिंक्शनान पास जाला कॉलेज मुसरी ताची कॉलेज मुसरी डिस्टिंक्शन पास जाला तो कशें एक जस्ट एक्सपिरियन्स तुजें सांगीत की प्रेज लॉर्ड ऐका प्लीज डॅडीन सांगलें बरी हांव शिकतलो म्हणल्यार चड शिकनातलो कितले जाय फर्स्ट शिकतना हांव पयलें विचारतलो वॉट एंड ऑल शूड आय स्टडी फर्स्ट देखून अल्ले गेले पुरो शिकनातलो ओके हांव पळयतालो ओके हें शिकचें गे आय टू आस्क द होली स्पिरीट हांवें हें शिकचें गे हें आन्सर येता तर हें शिकता सो आय टू सिलेक्ट एंड स्टडी आनी एक फावटी अशें जाल्लें आसा की सो बिकॉज तेताला हांव खंयचे सिलेक्ट करून शिकतलो ते एग्जामाक येताले मेनी टायम्स इट हॅज हॅपन विथ मी आनी डॅडीन सांगलें बरी हांव विजडम चॅप्टर 9 वाचून प्रेयर करून मागीर एग्जाम बरयतलो एक फावटी अशें जाल्लें आसा की रिसेंटली वेन आय वॉज इन कॉलेज म्हाका शिकोवंकूच जावना टायमूच मेळो ना बिकॉज हांव म्हाका बँडाक आनी प्रसिंग करूंक येता देखून हें मेन एग्जाम सेमिस्टर एग्जाम ते जाला हांव बँडाक गेल्लो म्हणून म्हाका शिकोवंकूच जावना आनी एकावंट्स एग्जाम आसलें सो एक बुक्स येतूक ते करूं ना सकाळी एग्जाम बरोवंक म्हणून गेलो आनी एग्जामाचे पयले हांवें इतलेंच पुरो शिकून आहलें हांवें आनी कशें कांय शिकूं ना आतां उक्ते करून कांय फायदो ना म्हणून एग्जाम हॉलार वचून बसलो आनी पेपर आयिल्लेंत फस्ट हांवें मागलें की देवा म्हाका कांय गोत्तू ना यू टेक कंट्रोल हांवें विजडम चॅप्टर 9 बाय हार्ट गोत्तालें तें प्रेयर करून हांवें एग्जाम बरयलें कितलें कशें पुरो समजता बरयलें हांवें आनी आउट ऑफ 50 तें पेपर आहलें आनी पुरेंचे किसड कोण प्रशिकून आयल्यात पुरेंचे किसड म्हाका मेळ्ळें आउट ऑफ 40 मार्क्स म्हाका मेळ्ळे सो गॉड वेन एवर आमी मागतना थँक्यू प्रेज लॉर्ड केताला आमी मागून एग्जाम बरयता तेताला गॉड गिव्स अस द विजडम टू सॉल्व प्रॉब्लेम्स आमकां इल्लें नॉलेज आहलें गॉड वील एक्सटेंड इट टू सॉल्व प्रॉब्लेम्स सो अकाउंटींग इज नथींग बट सॉल्विंग प्रॉब्लेम्स केताला आमी मागून येता गॉड गिव्स अस द विजडम टू सॉल्व प्रॉब्लेम्स देखून म्हाका 40 मेळ्ळे विदाउट इवन स्टडींग एनीथींग या प्रेज लॉर्ड थँक्यू प्रेज लॉर्ड हालेलुया देखून तुमकां हांवें सांगलें विजडम चॅप्टर 9 वाचचें म्हणून आमी काल गेले हे भुरगे ल्हान आसतना सॅम ल्हान आसतना ताका हांवें एक बायबल हाडिल्लो बायबल म्हळ्यार काले ओलो बायबल न्ही तातूंत पिक्चर आसात स्टोरीज आसात ते पुरा बायबल आनी तो बायबल तांकां डेली सकाळीं 1 चॅप्टर वाचूंक आसलें इस्कालाकीच्या पयलें 1 चॅप्टर वाचूंक आसलें एक 5 मिनट्स प्रेयर करूंक आसलें म्हजो व्हडलो पूत आसा आतां दुबय वर्क करन आसा तोय बरो म्युजिशियन तोय बरो सिंगर आनी सॅमूय बरो सिंगर आनी मुसोताळो गायतलो तुमी पळयलां टीव्हीर दायची वर्ल्डार मुसोताळो गायतलो टॉप 6 तो आयला सिंगिंगांत आनी तेचेंत म्हणल्यार आतां बँड आसा तेचेंत म्हणल्यार आतां प्रेज एंड वर्शीप बँड आसा लाईव्ह बँड आमी येदोळ 4 प्रोग्रामां तांणी दिली लाईव्ह बँड आसा लाईव्ह बँड म्हळ्यार प्रेज एंड वर्शीप करते देवाक अर्घ न्ही देवाचे 3 वरांचे प्रोग्राम ते तिथे आसात युथांक प्रत्येक जावन आनी आमच्या मंगळूर आतां DSCंत YU4C यूथ युनायटेड फॉर क्रायस्ट तेचो कॉर्डिनेटर जावन तो आसा काम करता आनी ताका ताणें शिकयल्याक ताणें सांगचें आसलें केदाळे
म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम दिजें म्हणून. आतां डिग्री जाल्ल्यांक बऱ्यांतलें बरें काम मुखार ताणें सांगचालें तो म्हाका ताका शिकोवंक नाका म्हाका, हांव मुखार जाल्यार कालें करचें. खंय मनी कामंत करचें न्ही, हांगा कांय सांबाळ चड ना. डिग्री केल्ल्यां की तो तूं सांबाळ, MBA केल्ल्यां की तो तूं सांबाळ, देखून तूं मागतालो. म्हाका एक बरें काम. ताणें 3 वर्सां कोविडा टायमार तो फ्री आसलो, ताणें मिनिस्ट्री केली बँगलोरान. बँगलोर वचून मिनिस्ट्री केली. 3 वर्सां देवाची सुवार्ता परगट केली ऑनलायनीर. ताणें ताच्यान एक चॅनल केलें, यूट्यूब चॅनल करून ताणें प्रेज एंड वर्शीप करूंक, लीड करूंक, म्युजीक दिवन आनी अशें पुरा ताणें ट्रेन केलें. ताका बऱ्यांतलें बरें देवान काम दिलें. एका बँकांत आतां तो बऱ्या पोस्टर तो आसा बँगलोरान, बरो ताका जॉब मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड. पळय, देवाचेर पातयेवन गेल्ल्या भुरग्यांक कितेंत देव दीन आसतना रावना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयकतात गी हॅलो, आयकतात गी. पळय, विजडम गरजेचें भुरग्यांक. विजडम तुमी वाचूंक देखून देवाचें प्लॅन कितें गी म्हणून तुमी समजून काडूंक. देवाचें उतर सांगता, म्हज्या मनांत तुमचे पासत कसली येवजण हांवें केल्ली आसात ती हांव मात्र जाणा, आमकां येदोळ रिवील जावना. देखून तुमी तुमचे येवजण सांगते आसात. म्हाका डॉक्टर जायचे, म्हाका नर्स जायचे, म्हाका एक्टर जायचे, म्हाका आर्टिस्ट जायचे, म्हाका आनिकाले जायचे, टिचर जायचे. ती तुमची प्लॅना. दॅट इज युअर डिझायर्स. तुमची प्लॅन आहा ती. पूण देवाचे प्लॅन दुसऱ्यांत आसता एक पटी. प्रेज द लॉर्ड. देखून आस्तावन मागचे तुमी, आस्तावन मागचे. झेरमाया 29 वर्स 11 सोमिया म्हज्या जिवितान जारी कर. प्रेज द लॉर्ड. सकट आमी सांगया, सोमिया जेजू सकट मागया. सोमिया जेजू झेरमाया 29 वर्स 11 तुझी हर एक योजना म्हज्या जिवितांत जारी कर. सोमिया तुझी हर एक योजना म्हज्या जिवितांत जारी कर. सोमिया तुझी हर एक योजना म्हज्या जिवितांत जारी कर. आमेन. आमेन म्हणा. आमेन म्हळ्यार कालें तशेंच जावं दी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून पयल्या सुवातेर आस्तावन तुमी मागचे. मम्मी डॅडीची योजना तुमकां जारी करची नाकात, तुमी देवाची योजना जारी करीचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मम्मी डॅडी तांची योजना सांगतात. केदाळ सांगतात. तांकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना जाल्यार ती सांगतात, पवित्र पुस्तक वाचिना जाल्यार ती सांगतात. म्हळ्यार आज मम्मी डॅडीन भुरग्यांक कालें करचें, कॉम्पिटिशनाक धाडचें. वडोल पळय, गोड्यार रेसीन जिखचे म्हणून तुमी हर एकल्यानी फस्ट येजे म्हणून. थोड्यांची मस्त भुरगीं आज फस्ट येजे म्हणून मेंटली फास्ट आयल्यान, मेंटली रिटायर्ड जाल्यान. देखून आज आवय बापाय आसल्यार भुरगीं आनी आवय बापाय सांगता रेतेर दिजे. कित्याक म्हळ्यार ते जाल्यार आवय बापायक समजता भुरग्यांक प्रेशर घालचो न्हय म्हणून. भुरग्यांक प्रेशर घालचो जाय. भुरग्यांची कॅपॅसिटी कितली म्हणून आवय बापायन पळयचें पडटा. पूण आज आमी आवय बापाय विशीं तांकां सांगल्यार तुमकां अर्थ करूंक जायना. ती आवय बापाय हांगा नात. देखून तुमी समजून काडगेचे. ॲटलिस्ट कालेंय जावं दी, तुमी इतल्यान सांगचे देवाची योजना म्हज्या जिवितांत कितें आसात ती जारी जावं दी म्हणून आस्तावन तुमी मागचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देखून सेकंड सांगते दुसरें आमी मागचे. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां भें आसा. मस्त जाणांक भें आसा. तुमकां भें आसा गे? उदकाचें भें कितल्या जाणांक आसात? उदक पळयल्यार भियेतात. ओके. गडगडो आयल्यार भियेतात. गडगडो मस्त जाण. जगलांनी आयल्यार भियेतात. मस्त जाणां. जीवदाळी पळयल्यार स्नेक्स मस्त आसात. पळया, जरले आसल्यार कोण भियेतात? जरले आसात. पाली आसल्यार कोण भियेतात? आमकां आमच्या फॅमिलींत एक ल्हानशें भुरगें आसा. आतां जास्त ते 3 इयर्स कितें ना. खंयचे जीवदाळ म्हणल्यार तेंच वचून मारता बी. जरले आसल्यार मारता, काले मेळ्ळ्यार मारता आनी हातान धरता. ल्हानशें भुरगें, चेडू भुरगें. कितलें धैर्यवान तूं. आमचो एक चेडको आसा आमच्या फॅमिलींत.
आमच्या ब्रदर केविन आसा, ब्रदर केविन एंड डेझी आज ती येवची आसली आज, पूण बँगलोर गेल्ल्यान ती ट्रॅव्हल करते आसा. तांचो भुरगो आसा रियोन म्हणून ल्हान, तो खंयच्याकच भियेना, खंयच्याकच भियेना. काल केल्यार पण एकलोच घरांत रावता, एकलोच रावता. कोणी मम्मी डॅडी ताका सोडून येतात, तो रावता. आनी आमी केदाळा पोर एक पटी तो एकलोच आसा म्हणून आमी गेल्या. आमी म्हणटा आमकां अंकल नेण्टे म्हणटात यू गो यू आय कॅन स्टे म्हणटा. आमकां भायर धाडटा आनी लॉक करता आनी तो भितर रावता, एकलोच रावता. खंयच्यान तो भेयणा त्या भुरग्यांक. ही भुरगीं कशीं तशीं जाली, कशीं तशीं जाली. तांच्या आवय बापायन तांकां धैर्य दिलां, बळ दिलां, घटाय दिल्या आनी मागणें दिलां त्या भुरग्यांक. ल्हान ल्हान भुरगीं, दोगूय भुरगीं 3 वर्सांची, एक चेडो आनी एक चेडू. तांचें धैर्य पळयतना आमकां एक एक पाटी दुबाव मारता, कसलीं भुरगीं ही म्हणून. देखून तुमी आतां आमच्या जिवितांत आमी फेलियर जावंक, आमचें एज्युकेशन फेल जावंक, देवाची योजना फेल जावंक सैतानान म्हळ्यार आमच्या दुस्मानान देवसारान आमचे भितर भें घालचें, भें घालचें. भें घाल्ल्या वेळार आमी कंप्लीट कंट्रोलार येता. कोणाच्या? त्या सैतानाच्या कंट्रोलार येता. देखून आमकां शिकोवंक जायना, खंयचेय एग्जाम दिवंक जायना, खंयचेय इंटरव्यू दिवंक जायना. आमकां भें आनी भें आनी भें. देखून सेकंड ह्यो संगती आमचें भें आमचे तावन काडिचें. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 7. तिमोथीचें दुसरें पत्र 1 अध्याय 7वें वाक्य. हें आवय बापायन भुरग्यांक शिकयचें. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 7. देवान आमकां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान म्हाका आनी तुका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, बळवंत, पॉवरफुल, मोगाळ लविंग आनी स्वनियंत्रित सेल्फ करता तो आत्मो दिला. आत्मो दिला. खंयचो आत्मो दिला? बळवंत, पळया सांगा खंयचो आत्मो पयिल्लें? बळवंत आत्मो. बळवंत, मोगाळ, सांगा बळवंत आत्मो. सकट सांगा बळवंत आत्मो. बळवंत आत्मो. सकट सांगा बळवंत आत्मो. दुसरें मोगाळ आत्मो. आनी तिसरो स्वनियंत्रित करता तो आत्मो. सेल्फ कंट्रोल आत्मो, सेल्फ कंट्रोल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सकट आमच्या उजव्या हात उबारून सांगया आमी, सकट सांगया, प्रेयर करया. सकट भुरगीं रेज युअर रायट हँड अँड से देवान म्हाका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. बगार आमकां बळवंत आत्मो, मोगाळ आत्मो आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो, सेल्फ कंट्रोल आत्मो देवान आमकां दिला. देवान म्हाका सकट सांगा देवान म्हाका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान म्हाका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. बगार बळवंत मोगाळ सेल्फ कंट्रोल आत्मो दिला. कोलो आत्मो बळवंत. सकट सांगा बळवंत पॉवरफुल लविंग सेल्फ कंट्रोल. पॉवरफुल लविंग सेल्फ कंट्रोल. वो आत्मो म्हाका आनी तुका दिला. प्रेज द लॉर्ड. तर तुमकां वो आत्मो बौतिस्म दिता आसतना देवान म्हाका आनी तुका दिला वो आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून तो आत्मो आमचे थंय आसा. देखून ह्या संवसारांत कोणाकी आमी भियोंक नजो. सगळे म्हळ्यार सगळ्यो जीवदळ्यो मनजाती सगळ्यो देवान आमच्या कंट्रोलाक दिल्या. आमी तांकां कंट्रोल करचें, तांकां भियोवचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून भें आमचें पयस वचचें, भियातावन पयस वचचें. देखून थर्ड संगत आमी पळया. तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 1 तिमोथी चॅप्टर 4 ते काल सांगता पळया आमी जस्ट 1 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्सेस
12. 1 Timothy chapter 4 verse 12. तू लहान प्रायेचो म्हण लेखून तू लहान प्रायसो म्हणून लेखून, तुम्ही लहान प्रायाचे म्हणून लेखून कोणूच तुझी बेपारवा करिना न्हू. कोणूच तुझी बेपारवा करिना जाऊ दी. तुझी मम्मी डॅडी, तुझी भाऊ बहिणी, तुझी माय आणि बाप कोण आसात, वडिलां, कोणूच तुमची बेपारा करिना जाऊ दी. तुमची टीचर, तुमचे याजक, तुमची सिस्टरां तुमची बेपारवा करिना जाऊ दी. तुझ्या उतरांनी तुझ्या उतरांनी, तुवें उलोवच्या उतरांनी आणि बऱ्या गुणांनी आणि तुझे बरे गुण वडील सांगले न्ही पाद्रापान, बऱ्या गुणांनी माया मोगान माया मोगान, एकामेका माया मोगान तुम्ही कॉम्पिटिशन करचे न्ही. माया मोगान एकल्याक सकला घालच्या खातीर तुवें वयर येवचें न्ही. अशें करूंक ना. तो मार्क्स काडटाले काडून दी, पूण तुका तुजी कॅपॅसिटी कितली आसा त्या कॅपॅसिटीर तुजे मार्क्स काडूंक प्रयत्न कर. विश्वासान देवाचेर विश्वास दवर, भावार्थ दवर आणि नितळ जिणेन आणि नितळ जिणी तुजी. पाड सवय आनी न्ही, मोबायलाक एडिक्ट जावचे न्ही, फोनोग्राफी पळोवची न्ही, आनी कितें वायट करचें न्ही, एक कोणाचे रागार रावचे न्ही, झगडी करची न्ही, मारामारी करची न्ही, एब्यूज करचे न्ही कोणाकी. भावार्थ्यांक एक देख जा. दुसऱ्या भावार्थ्यांक तुम्ही एकदा, जेजू सांगता ल्हान प्रायाच्यांक तुम्ही पुरा आतां ल्हान प्रायाची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the व्हड Lord. प्रायाच्यांक न्ही, ल्हान प्रायाच्यांक तुम्ही कशें तुमी जियेचे गे म्हणून सांगता जेजू. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही Praise the ल्हान Lord. प्रायाचे जाल्यार तुम्ही कांय भिये नाकात, कोणाके भियोवचे न्ही. देवाची योजना तुमच्या जिवितांत जारी जावंक मागा, ते दाळ तुमी सक्सेस जातात. बऱ्यांतलें बरें काम तुमकां मेळटा, बऱ्यांतलें बरें कितें तुमकां करूंक जाय तें तुमकां देव दिता. देखून कांय भियेचें म्हणून ना. तुमी देवाचेर विश्वास दवर, जेजूचेर विश्वास दवरून सांगाता सदांय पर्सनल प्रेयर करूंक 15 मिनिट्स सकाळची देवाक दिया. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक, तुमी सकाळीं इस्कालाक येतात गे, इस्कालाक वेच्या पयलें मम्मी डॅडी कडेन घरा आसल्यार, तुमचे मम्मी या डॅडी कोणी आसल्यार ब्लेसिंगा कान घेतात गे, हे सीधा येतात. ब्लेसिंगा कान घेवचे न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हर एकले भुरगे व्हड जावं दी. ऐका हांगा इशीन येने थोडे पळय चेडे तुमी उलोवन आसात, प्लीज हांगा अटेन्शन दिया. एक मिनीट. तुमी इस्कालाक येताना, हे तुमी व्हड जाल्यार कॉलेजी येतानाय इस्कालाक वयच्या पयलें मम्मी आनी डॅडी कडेन ब्लेसिंगां मागून तुमी वचचे. एक तुमी रेगुलर करीचे. कित्याक देवाचें उतर सांगता मम्मी डॅडीची आशिर्वादां, ती देवाची आशिर्वादां तुमकां मेळटाना तुमी इस्कालाक वेताना, पाटी येताना देव तुमकां राखता. शिकतना बरें शिकप दिता. आज कितलीं भुरगीं, काल एक भुरगें कर्नाटक कॉलेजीचें फर्स्ट इयर गी सेकंड इयर घेतो हांव PUCचें, काल सकाळीं ते इस्काल कॉलेजीक येता म्हणटा आसतना अवघडाक बली जालें आनी ताका ब्रेनाक मार जालो. हेल्मेट आसलें जाल्यार मार जालो. आतां ते फर्स्ट न्यूरो आस्पत्रेंत आसा, कित्याक भितर क्लॉट जाला. मम्मी डॅडी आनी एका भावाक आज क्रिज्म. मम्मी दुवे सांगता आस्पत्रेंत आसा, डॅडी पुता सांगता क्रिज्माक आयला. पळया, येवले पुरा गडीता तुमी सुकवियेत. हर एक पटी तुमी घरांतल्यान भायर सरतना, इस्कालाक वेताना, या मिसाक येताना मम्मी घरांत आसल्यार या डॅडी घरांत आसल्यार तांचें ब्लेसिंग मागून तुमी भायर वचचें. ते दळा तुमकां प्रोटेक्शन मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हें करीचे. करतात गे आसता न्हू. हॅलो, करतात गे, रेग्युलर करतात गे, डेली करीचे. डेली मम्मी डॅडीचें ब्लेसिंगां मागून तुमी इस्कालाक वचचें, तुमी इगर्जेक वचचें. या घरांतल्यान भायर सरतना खंय गेल्यार प्रेज द लॉर्ड. देखून देव आमचे सांगता आसता. प्रेज द लॉर्ड. एक लंडनांत घडिल्लें घडीत तुमकां सांगता. हे 2013 घडिल्लें. 2013 डिसेंबर 25 मीस जावन ती भायर वेताली मीस जावन. ते जाल्यार 5 जाण फ्रेंड्स सांगता मेळ्ळे. 5 जाण फ्रेंड्स सांगता मेळून मम्मी डॅडीक सांगलें आमी जस्ट एक लॉंग ड्रायवाक वचून येता राती. थोडे आमकां क्रेज आसता भुरग्यांनी पुरा लॉंग ड्रायवाक येचे. सॅमसनाकी लॉंग ड्रायव म्हळ्यार बारी खुशी, तोय लॉंग ड्रायवाक येचे केदाळे. पूण ह्या भुरग्यांनी काले गेले, मम्मी डॅडीन सांगलें, ती व्हडले भुरगे कॉलेजीचे, मम्मी डॅडीन सांगलें अरे तूं मिसातावन आयल्यात रे, जेजूक सांगाता कान घेवन वसा. काले सांगलें मम्मी डॅडीन, जेजूक सांगाता कान घेवन तुमी वसा. देखून त्या भुरग्यांनी सांगलें
जेजूक आमी जॉली रायड करूंक येता, आमी एन्जॉय करूंक येता. देखून जेजूक आमच्या सांगत आसतना जेजू डिक्कीन बसोवन दी म्हणालो. खंय बसोवन दी जेजू? डिक्कीन बसोवन दी म्हणून. डिक्कीन बसोवन दी म्हळें. आनी मम्मी डॅडीन ताचे खातीर मागलें. ती तांचे इतलें मागलें. हे गेले लॉंग ड्रायव्हाक वचून वेताना मुखार सादारण एक 70-80 किलोमिटर वेता आसतना थंय बारी स्पिडार आशिल्ले आनी वचून एका ट्रकाक गाडी मारली आनी ऑन द स्पॉट 5 जाणांय मरण पावले. 5 भुरगे डेथ ऑन द स्पॉट. सगळी गाडी पिटो जाली. पूण मम्मीन आनी तांच्या डॅडीन परचेस केल्ली 2 क्रेट तांतयां तांच्या डिक्कीन दवरलीं. तांकां गोत्तूना उडासना, काडूंक उडासना, तांतयां तांच्या डिक्कींत आसली. हे सगळी गाडी पिटो जावन 5 जाणी मेल्यात. फाटल्या डिक्कींत आसली तांतयां एकच एक फुटोवना. डिक्कीन कोण आसलो? तुमकां जिवीत पाड करूंक जाल्यार जेजूक डिक्कीन घाला. जेजू मम्मी डॅडीन काल सांगलें तांकां. मम्मी डॅडीन काल सांगलें जेजूक तुमचे सांगता वरा. जेजूक तुमचे सांगता वरा. तांणी काल सांगलें आमी लॉंग टुराक येता, लॉंग रायडाक येता, आमी एन्जॉय करूंक येता, आमी एंटरटेन करता. जेजूक आमच्या सांगता प्लेस ना. डिक्कीन बसोवन दी. डिक्कीन तांतयां एकच एक 2 क्रेट तांतयां आसली, एकच एक फुटोवना. हे विशयांत तुमकां वॉट्सॅपार पुरा पयलें ते धाडा. पुरा हाचे विशयांत प्रोजेक्ट तांची गाडयेची फोटो ते पुरा आयिल्ली. हे न्हीज घडीत सांगचें हांवें तुमकां. हें फुटकिरें न्ही. लंडनांत युकेंत घडलेलें घडीत 2013 डिसेंबर 25. कोणें जेजूक तांचे सांगता कान घेता ताका प्रोटेक्शन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोण जेजूक तांचे सांगता कान घेता ताका प्रोटेक्शन आसा. जेजू राखता. तांणी जेजूक डिक्कीन घाल्लें. डिक्कींत आसलें एकच एक तांतयां फुटोवना. पूण त्या 5 जाणांचें लायफ आखेर जालें. डेथ ऑन द स्पॉट. जिवीत कशें जाता पळया. देखून आमी समजून कान घेवचें. भुरग्यानो जेजूक आमच्या सांगता वरचें. प्रेज द लॉर्ड. जेजू आमच्या सांगता वरचें. मस्त पटी आमी पैन करतना आमच्यो गाडयो पुरो एक्सिडेंट जाल्यात, मस्त लुकसाण जालां आमकां. पूण आमकां कांयच जावना. एक दीस म्हजी गाडी ड्रायव्ह करून येता आसतना एक व्हडल्या गुडयेन पडली. येल्लापूर घाटयेर गुडलेन पडली. ते जाल्यार सॅम म्हाका दिसता 4 इयर्स या 5 इयर्स असो. आमी गाडयेर सोदतना सॅम ना, खंय ना, गाडयेर पळोवंक मेळना. सोदलें पळयतना तो गाडी पडल्या परसाक तो सिटीच्या पोंदा गेला. सिटीच्या पोंदा आसलो. तो काडलो भायरान आमी रावल्या. पूण म्हाका जावं दी, सॅमीक जावं दी, म्हजो भाव आसलो, म्हज्या बाबाचो पूत आसलो, कोणाकच ती एक क्रॅक जावना. गाडी फुल्ल डॅमेज जाल्या. येल्लापूरच्या गाटयेंत वचून भितर वचून राना मदल्यान वचून एका व्हडल्या टँकीक पडली. खाली टँक तांतू पडली. पूण आमकां कांय जावना. म्हाकाय कांय जावना, सॅमीक कांय जावना, कोणाकच कांय जावना. आमच्या सांगता कोण आसलो? देव आसलो, जेजू आसलो. प्रेज द लॉर्ड. ते तुमच्या सांगता कोणें आसूंक जाय? कोणें आसूंक जाय? तुमच्या मदें कोणें आसूंक जाय? तुमच्या सांगता कोणें आसूंक जाय? जेजून तुमी व्हरूंक जाय तुमच्या सांगता, नाल्यार तो येना. सकाळीं देखून मागणें करीचें जेजू आज म्हजे सांगता तूं ये. सांगया आमी जेजू. सक्कट सांगा जेजू आज म्हजे सांगता तूं ये. तितल्यांत पावता. जेजू आज म्हजे सांगता तूं ये. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सक्कट आमी उबे रावया. आतां जेवण दुसरें आमचें तें आसलें बॅम्बिरांत काडीचें. प्रेज द लॉर्ड. आनी तिसरें पर्सनल मागणें करीचें. 3 संगती हांवें तुमच्या मुखार दवरल्यो. हे 3 संगती कोण करतात पळय तो ताच्या जिणेंत फेल जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी सवच्या जेवणाचेर आमी देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी. आमेन. भोव जो हांव आसा तस्सो सक्कट सांगया. जो हांव आसा तस्सो हांव. जो हांव आसा तस्सो हांव. जे देवाचें फस्ट नांव. मागीर अब्बा बापा तें पुरा मागीर. पूण फस्ट नांव मनशा कुळाक देवान उगडापे करचें. मैजे मारिफात. आनी मैजेक देव ताच्या
नांव सांगता जो हांव आसा तस्सो हांव. ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಅಂದಸ ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನಾನೇ. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. ಕನ್ನಡ ಗೊತ್ತಾನೆ ಸಗ್ಲ್ಯಾಂಗ. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನಾನೇ. ಸಕ್ಕರ ಸಂಜ್ಞಾ ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನಾನೇ. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನಾನೇ. जो हांव आसा तस्सो हांव. जो हांव आसा तस्सो हांव. जो हांव आसा तस्सो हांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून एक सोबीत गीत आसा. एक कन्नडान आसा. सक्कड आमी कन्नड आमकां लिरिक्स तुमकां घालतात बोर्डार. बरें करून सिंग करया आमी. जायत गी हॅलो जायत गी. सगळे आमी उबे रावया गच्च. सक्कड आमी उबे रावया. सगळे उबे रावया. पळया कितलें बरें आसा. इरुववनागी इरुवाता नीनु. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कन्नड वाचूंक जाता गी तुमकां? जाता की कळटा गे? ओके तर बरें करणे गीत आमी गावया. इरुववनागी इरुवाತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವ. म्हजो हात धर तूं चलय म्हणटा. मैज म्हणटा हांव येता पूण म्हजो हात धर म्हाका चलय. म्हाका चलोवंक जायना. म्हाका तें सांगूंक जायना पूण म्हाका म्हज्या मुखार तूं वच. तूं म्हजो हात धर चलय. हांव येता म्हणटा मैज. आनी देव सर्वेस्पर देव मैजचो हात धरता आनी इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर हाडता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज तुज्या जिवितांत मुखल्या दिसांनी तुका देव उपयोग करूंक पुरो. तुजो हात धरून देव तुका चलोवंक पुरो. तुजे हात धरून तुका चलोवंक शिकोवंक पुरो. मुखल्या दिसांनी देवाचें मिसांव करूंक तुमकां विसरून काडूंक पुरो. बरो एक नागरीक जावन तुमकां विसरून काडूंक पुरो. बरो एक हुद्द्यार आसून तुमकां विसरून काडूंक पुरो. हर एका जिवितांत आमकां देवान आमचो हात धरून चलयचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक गीत आमी गावया. बरें कर सुबीत कर. आमी एक संगीताद्वारे ह्या गिता आमी एक बरो जीव दिवया. हें गीत आमचे गणगान घेवया. भुरगीं ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವಾತ ನೀನು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. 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 ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ. ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು
ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೀಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೀಯ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ, ಶನಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ, ಶನಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒತ್ತಡಕ್ಕನುಗಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒತ್ತಡಕ್ಕನುಗಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒತ್ತಡವಾಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೀಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೀಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾಗ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 मस्त जणांक ही तकलेची पडापड सकाळी मस्त तकलेची पडापड कोणाक पुरा येता तांचे खातीर आमी मागता तकलेची पडापड हेंचे सकाळींचे हेडेक जावचे या सायनस प्रॉब्लेम मस्त असल्या भुरग्यांक जेजू गूण करता ह्या वेळार कोणाक आसा की हात वयर घालता ती तकली पडापड आसचे सायनस प्रॉब्लेम आसचे या दोळ्यांची दूख आसचे दोळ्यांची दुकां येवची इन्फेक्शन जावचे दोळ्यांक पुरा एलर्जी जावची दोळे करसूचे असले परत सकाळी शेळ जावची प्रॉब्लेम आसा की कोणाक शिंको येवचे सकाळीचे मॉर्निंग सिकनेस मस्त जाणांक आसा आसले हात वयर घाला तुमचे खातीर मागता आमी आसली कांय भिये नाका तुमकां गूण करचे जसून ह्या वेळार गट्ट वयर हात आसले मात्र जायत की तुमचे खातीर आमी मागता ह्या वेळार देखून जेजू ह्या वेळार तुमचे सगळे प्रॉब्लेम्स क्लियर करता जेजू आपडता गूण करता एक गडी भर सगळे ह्या कोणे भर हात घाल्या म्हळ्यार वयर घाला हात वयर घाला तांचे खातीर आमी एक गडी भर मागया
Hallelujah, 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 hallelujah. Every sickness is in the name of Jesus Christ. Every powers of the darkness, in the name of Jesus, sinus problem, itching problem, every infection, in the name of Jesus Christ, we bind on all the powers of the darkness. Every headache, in the name of Jesus Christ, it be defeated, disconnected right now in the name of Jesus Christ. Lord Jesus, touch them, heal them, and set them free, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. जेजू आमच्या भितर येत असताना वडील हांवें सकाळी सांगलें जेजू जावन असो उजवाड जेजू आमच्या जिवितांत उजवाड येत असताना आमचे भितर असलो काळोख सगळो भायर वयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून आमच्या जिवितांत जेजूक आपयचे. एकेडे पर दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. दोनी हात. बोथ हँड्स कीप इन युअर चेस्ट and close your eyes. Everybody, please close your eyes. Keep your both hands in your chest and pray. Lord Jesus, bless me, Lord. Lord Jesus, bless my parents. Lord Jesus, bless my education. Lord Jesus, bless my future. Let's pray, everybody. Lord Jesus, I love you, Lord. I praise you, Lord. Lord Jesus, touch me, Lord. Heal me, Lord. And set me free, Lord Jesus. जेजू म्हाका आपड. म्हाका गुण कर जेजू. म्हाका सुटका दी. जेजू म्हजें जिवीत सुफळ कर जेजू. म्हज्या जिवितांत तुजो आदार म्हाका दी जेजू. म्हजें शिकप शिकूंक बरी मोत म्हाका दी. सर्गेची जाणवाय म्हाका दी जेजू. म्हज्या मम्मी डॅडीक आशिर्वादीत कर जेजू. हांवें शिकोवंक त्या इस्काल तूं आशिर्वादीत कर. म्हाका कोण परत शिकयतात तांकां तूं आशिर्वादीत कर जेजू. लेट्स प्रे स्मॉल प्रेयर. यू प्रे. लॉर्ड जीसस, I love you, Lord. I worship you, Lord. Lord Jesus, I pray. Lord Jesus, give me wisdom, knowledge, understanding, and good mind to study. Lord Jesus, come to me. Lord Jesus, come to my heart, in my mind, in my soul. Lord Jesus, I welcome you, Lord. I welcome you, Lord Jesus. I praise you, Lord Jesus. I love you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. Thank you. जायती हांगा भुरगीं आसात थोडी शिकूंक जायना. मस्त शिकल्या रे तांकां एग्जामाक बरयत आसतना बेंसूर जावचें आनी ना जाल्यार कितें म्हणी सिकनेस येवचें टायपार भियानंद सिकनेस येवचें. असलीं भुरगीं कोणी आसात की एग्जामा टायमार भियोवचीं कोणी आसात की सर जावन 9थाची 10थाची 8थाची भुरगीं सारकें हे जेजू तुमकां सुटका दिता. देखून हांवें सांगचें जेजू संदेश दिता तुमकां गुण करता म्हणून तुमकां सुटका दिता म्हणून. बियाचें जावं बरो तुमकां त्या दाळा ताप येवचो खंयचे सिकनेस येवचे. एग्जामाक बरोवंक येता आसतना असले समस्या असल्या हात वयर घाला. तुमचे खातीर आमी मागता ह्या वेळार तुमकां सुटका दिता जेजू. हालेलुया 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 Cast out in the name of Jesus. Every fear be cast out in the name of Jesus. Thank you, Lord. We praise you. Glory, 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 glory. The mighty anointing of the Holy Spirit come upon us. In the name of Jesus, Jesus, touch them, heal them, and set them free, Lord. Praise the Lord. आज तावन तुमकां खंयच्या एग्जामाक येताला बें आसचें ना. जेजू सगळें तुमचें बें सगळें काण उडयलां. ते सिकनेस येवचें सगळें काण उडयलां. जेजूक एक गट्ट थाळयो भिटून आमी एरगां दिवया. जस्ट क्लॅप टू द लॉर्ड. लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. ग्लोरी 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 ग्लोरी. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी एक गीत आमी गावया बरें करना. एक एक्शन गीत गावया बरें कर. खंयचें गावया आमी.
येशू येशू बाबा आया. ओके, कोण ते येशू बाबा आया म्हळें आतां? ओके, प्रेज द लॉर्ड. कोणाक एक्शन कोत्ता येशू बाबा आया? ओके ओके ओके, एक्शन कोत्ताली. 4-5 जाण आयल्या ब्रो. इल्लीशी व्हडा येया न्ही तुमी, व्हडा फाटल्यान हे देशा भुरगीं मुखार येवन एक्शन करतना न्हीज जावन व्हड्या भुरग्यांक लज दिसना गे तुमकां? व्हड भुरगीं खंय गेलीं पळय, ल्हान भुरगीं येतात इतले बरें करून. व्हड भुरगीं खंय आसात? येया. कोणाक येवंक जाय पळय आज तुमकां ओपन पुरा. कोणाक कांय ना, तुमकां देवान चान्स दिवचें मुखार येवंक. आज मुखार आयना जाल्यार मागीर कितें जाल्यार मुखार येवंक जायना, तशें उरतात तुमी. ओके, बरें कर एक्शन. बरें करून एक्शन करतात गे. ओके, कितले ल्हान भुरगीं मात्र आसात पळय. 7थाची कोणी आसात गे तूं? ओन्ली 2. 8थाची? 9थाची? ट्रिंग सायकल गाडी पॉम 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 मोटर गाडी ट्रिंग सायकल गाडी पॉम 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 मोटर गाडी एक्शन केलां कितें बरें करना पाप तांकां एक्शन गोत्तू ना थोड्यांक. प्रेज द लॉर्ड. पूण मुखार आयल्यान पळय कितले कॉन्फिडन्स तांकां. एक्शन गोत्तू ना जाल्यार आयल्यान ती गट्टी तांकां एक तालयो पेटी गे आमी गट्टी. ओके, पेटी बसा गे. ओके, थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां तुमकां वडांक पुरो एक्शन कळ्ळें गे. एक्शन कळ्ळें गे. उसको भी बकाया
ट्रिंग ट्रिंग सायकल गाडी पॉम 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 मोटर गाडी ट्रिंग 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 सायकल गाडी पॉम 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 मोटर गाडी उर्रा बैलगाडी उर्रा बैलगाडी हालेलुया हालेलुया येशू चलाता है जीवन की गाड़ी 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 कौन सी गाड़ी चल रही है भाइयों भाइयों कौन सी गाड़ी चल रही है बहनों बहनों कौन सी गाड़ी चल रही है भाइयों भाइयों कौन सी गाड़ी चल रही है बहनों बहनों यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी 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 Praise the Lord. गट्टी तालियो बेटी अंगी सुमिया का भी गट्टी तालियो. Thank you. Praise the Lord. बसा. Praise the Lord. Hallelujah. आता तुमका एक 1 hour क्लास असा बरी कन ऐकोंचे बरी कन क्लास. Praise the Lord. ऐकतात गे रेडी गे हॅलो रेडी गे सगळी रेडी गे ओके चेरके भुरगे रेडी गे 1 hour क्लास तुमका बरी क्लास. मोगाच्या भुरग्यानो जेजू सांगता आमी आसा हांव कोणें उलोवंक ना ही रेतेरी इस्कॉला बरी न्ही स्कुला बरी न्ही आनी खंयचे सेमिनारा बरी न्ही हांगा जेजू सांगता पवित्र आत्म्या खातीर मागचें. आज आमचे सांगता हांगासर आसात डॉक्टर कॅरोलीन म्हणून तुमी आयकलां तिचे विशयांत आयकलां फेमस डॉक्टर भुरग्यां पासत प्रत्येक तर मस्तू कडेन टॉक इतली बिजी गे ती कोणायकी मेळना ती मेळाचे जाल्यार बारीक कश्ट जाल्यार आज भुरग्यां पासत ती आमचे पासत आयल्या हांगासर टॉक दिवंक. तुमकां खंयचे तुमच्या माध्यमा वरवीं या तुमकां मानसीक तरान खंयच्या रितीन तुमकां इस्कॉल शिकोवंक स्कूल वचोंक शिकोवंक कश्ट जातात राग येवचें आनी कितें करचें हट करचें कशें जाता हाचो परिणाम कितें माध्यमाद्वारे या खंयचे कुटुंबांत आमचो पात्र कितें ह्या विशयांत तुमचे वाडावळी विशयांत तुमचे ग्रोथ तुमचे वाडावळी विशयांत 1 वर तिका पावना हो टायम जाल्यार ह्या रेतेरी वेळार देवाचे उतार मनांत घेवन ती एक टॉक दिता तुमकां. देवाच्या उतराच्या सक्तीन आमची वाडावळ कशी जायची म्हणल्या विशयांत विवरण दिता. भुरग्यांनो बरेंकन आयका. हें आयकल्ल्या मार्फत तुमच्या जिविताच्या निमाण्या घडये पर्यंत तुमकां गरजेक पडटलो हो विशय. देखून डॉक्टर कॅरोलीन गांवांत ती कुलशेखरची प्रस्तुतीचेंच म्हणलें क्लिनीक आसा. इतली लायन लागता इतली दोतोर बिजी आसता. भुरग्यांचें कावन्सिलींग युथांचें कावन्सिलींग कपल्स कावन्सिलींग पिडेस्तांक गूण करचें हें पुरो काम आसा. आनी तशेंच आस्पत्रेंत ती मस्तू कडेन ती वेता विजिटिंगाक आनी आस्पत्रेक एडमीट करच्या विशयान. देखून आज तिका तुमच्या समेस्तचे नांव इतली भुरगीं आसात. आज सकाळीं तिका टॉक आसलें टिचरांक ट्रेनींग दिवंक. टिचरांक कशें शिकयचें म्हणल्या विशयान भुरग्यां विशयान कशें शिकयचें भुरग्यांची सायकोलॉजी कितें म्हण जाणा जावं भुरग्यांक शिकोवन दिवन सुमार 12 वरां 11:30 12 वरां म्हणसर तिके टॉक आहलें थंय हांव डायरेक्ट हांगा येयली आनी जेवन आतां हांगासर पावली. आतां तुमचें सांगता 1 वर ती उलयता. देखून तिका तुमच्या समेस्तच्या नांवी हांव स्वागत करता आनी ताच्या उपरांत देव तिचेर आशिर्वाद घालूं दी. तिचे वर्ते मीस हांव बऱ्या तरान करूंक कृपा दिवं दी म्हण मागता. Good afternoon. Good afternoon. Good. भितर येतना बारी संतोष जालो म्हाका तुमची एक्टिविटी पळोवन. कित्याक म्हळ्यार रजे टायमार इतल्या व्हडल्या संख्यान तुमी आयल्यात. पाद्रेबान येवकार दिलो तुमकां तुमी आयल्यात. सो इट्स अ गूड सायन. आमची युवा जाणां आमची तरणाटी आमची भुरगीं बऱ्या वाटेन आसात ऑन द रायट पाथ म्हणून. सो एक क्लॅप पळय तुमकां 3 क्लॅप्स. सो भोव संतोष म्हाका तुमचे कडेन तुमचे विशयच उलोवंक. युवा जण
तरणाटी भुरगीं वयगिने आमचे मुख्य अंश जावन आसता, आमच्या देशाचे मुख्य अंश जावन आसतात आमचे तरणाटे. सो आमच्या तरणाटेपणार आमच्या भुरग्यापणार जावंक पुरो कशें पुरो चेंजीस जातात, कालें पुरो येता आमच्या मोतीन बोगना, आमच्या कुडींत काले पुरो चेंजीस जातात. आज आमी आयकया. ओके. सो मोदें उलोवंक ना, कालें क्वेश्चन आसल्यार म्हाका हात वयर कर, लास्टाक विचारचें. ओके. डन. येस. सो फर्स्ट चेंजीस येवचे आमच्या कुडींत. ओके. सडनली वडावळ सडटा, 6th 7th पडटाना आमचे कुडीन चेंज जातात, आमचे स्कीन चेंज असतात, आमचे केसांची वडावळ जावंक पुरो, आमची हायट वडावळ जावंक पुरो, आमचे बॉडीन मुस्त रितीचे वडावळ असतात. सो आमकां त्या टायमार समजना आमी लज येता, आमकां कळना कशें रियॅक्ट करचें, कोणा कडेन उलोवचें हाचे विशयन, कोणा कडेन सांगचें म्हणून कळना. वय की नाही. चिंता, चेडो, लज. आतां आमी पुरो ओट्टूक बसता. इल्लें ओडतना हायस्कुला पावतना आमकां नमनेची लज, ताजे कडेन कशें उलोवचें, ते व्हडले ग्रूप करून रावतना हांव तेन्ना पाशार जावंक मस्त लज दिसता. चेडे म्हणटात म्हाका लज, कोणाक उलोवंक नाका. पयलीं हांव आनी म्हजे फ्रेंड हातान हात घालून चलताल्या, आतां म्हाका चलोवंक लज दिसता. तेंकां कालें चिंतीत, ते म्हाका लायक करता काय. सो अशी परत चिन्नां येतात म्हाका. दुसऱ्या विशयान चिंता हांव फ्रेंड्सांक म्हाका कशें एक्सेप्ट करतात गी, म्हाका फ्रेंड्स एक्सेप्ट करनात गी, हांवें अशें न्हेसल्यार ती म्हाका लायक करतात गी ना गी. सो हर एका विशयान हांवें गुंडायन चिंतचें आसा. आजकालच्या प्रायर म्हाका एकसुरें रावंक लायक, रुमान बसोंक लायक. वय की नाही. पयलें पुरा ग्रूप करून ओट्टू खेळचें बसचें मस्त खुशी आहली. आतां म्हाका रूम जालें, म्हजें फोन जालें ने. सो आमची चिंता मस्त चेंज जाता. सो चेंजीस हांवें सांगले 3 रुपयाचे चेंजीस असतात. एक आमच्या बॉडीन चेंजीस, आमच्या चिंतपांत, आनी आमच्या हावभाव, आमी कशें उलयता, आमी कशें रडटा. पयलें आमकां ल्हान आसतना मस्त ल्हान आसतना मम्मीन कितलें जोर केल्यार रडोंक येतालें गे, तितलें येनातलें. इल्लें व्हड जाताना मम्मीन कालें म्हळ्यार दुकां देंवन जालीं न्ही, बेजार जावन जालें आमकां विग्गी. मस्त फास्ट इमोशन्स, मस्त फास्ट रडोंक येता, जीवन नाका बगता, खंयचेंय नाका बगता म्हाका. सो हे रितीची चिंतापी आमकां ह्या प्रायर येवचें. एडॉलसंट एज ग्रूप म्हणटा. सो आमच्या देशांत हांवें म्हळें 50% आसतात तरणाटी युवा जाणां. तांतू एक 5 जाणां पैकी एकल्याक गंभीर रितीचे मोतीचे समस्या जावंक पुरो, भें जावंक पुरो, आतंक जावंक पुरो मस्त कॉमन. आनी कोविडा उपरांत मस्त कॉल येतात, मस्त भुरगीं. कोवीड टायमार मस्त भुरगीं येतालीं. कॉन्सन्ट्रेशन ना, भें दिसता, एक नमून फाल्यां मरता कोण ना म्हूण बगता, क्लासीन शिकोवंक जायना. 2 वर्सां रजा जाली, ऑनलायन क्लास जालें. आतां म्हाका मात्सान पाटी गेलां, सायन्स समजना, शिकलें मोती वचना म्हूण मस्त कॉल येतात. सो मस्त भुरग्यांक समस्या आसतात, आनी थोड्यांक मस्त गंभीर समस्या. सोशल मिडिया आमकां कोत्ता सगळ्यांक आतां रिल्स पसंद. वय की नाही. फेसबूक, वॉट्सॅप, सगळ्यां कडेन एक फोन आसा. ऑनलायन धर्मान एक फोन आसा. पप्पा मम्मीचे फोन, म्हजेंत फोन. सो हांव कालें करता, डावनलोड करचें, विडियोज पळोवचे, यूट्यूब पळोवचें. रॉंग म्हणना, पूण थोडे पटी काल जाता तें खुशी जाता पळोवंक. एक पटी पळोवचें. पयलें 15 मिनटां आसलें, आतां अर्द घंटो जावन चड, 1 घंटो, 2 घंटे. थोडीं जाणां 8-9 घंटे मोबायल पळयतात. वय की नाही. मम्मीन आनी डॅडीन फाटल्यान येजें पडटा सांगूंक, तें बरें लागता गे आमकां. आमी म्हणटा येवन डॉक्टर म्हाका किरी जाता, मम्मी कितले पटी सांगता म्हाका, 100 पटी सांगलें सांगता म्हणून. हांवेंत जावन म्हजेंत लिमीट दवरल्यार मम्मी सांगूंक अवकाश आसा की ना. देखून मोबायल पळयनाकात म्हणना आमी, पूण कितलें लिमीट दवरा. कालें पळयतात तें जातायन पळयचें तुमी. कित्याक थोडे पटी आमी एक पेज ओपन करता, ते पेज ओपन करनो जो पेज ती कलेमनी सेक्युरिटी तातूंत प्रॉब्लेम आसतात, वा तें ओपन केल्यार भुरग्यांनी ओपन करनो जो 18 बिलो ओपन करनो जो तले पेजीसांनी चड लिंक येवचें. मिस्टेकीन ओपन केलें, सडनली पयशे आसले वेतात, तूं शिरकोन पडटाय. कित्याक तुजे डॅडीचे अकावंटाचे नंबर आसा तातूंत, तुका गुंतूनातलें घालें म्हणून तें लिंक जाल्लें. सो क्रायम ब्रांच आसता आमचे मँगलोरान, सिटी क्रायम ब्रांच आसा, तातूंत
7th तावन 12th मुसोर भुरगीं मुस्तू रितीन सांपडावन पडटात मस्त रितीन तांची फोटोज अपलोड करतात. म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हाका लायक घालचे, म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हाका पसंद करचे म्हणून हांव अपलोड करतां. अपलोड केल्ल्यान तो फोटो सडनली कोणाच्या हातान मेळटा तांणी मॉर्फ करचें आसता, म्हळ्यार भितूर तें चेंज करचें आसता. चेंज केल्ल्यान तांकां जाय जाल्लें तोंड, जाय जाल्लें वस्तूर, थोडे बडी विंगें एक पिक्चर घालूंक पुरो तुमच्या तोंडाक. सो तुमकां सडनली तें सर्क्युलेट जाताना एक नमोनचें भें, आतंक, कुटुंबाक एक टेंशन खंय वेचें कालें करचें गत्तू जायना. देखून तुमी फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडटाना वा एक्सेप्ट करतना सांबाळून यूज करचें. कोणाचें सायट कळ्ळें सायट पयलें पारखुनचें पळोवचें. आजकाल मस्त गेमींग सायट्स आसात, गेम्स असतात वय की न्ही. ते गेम्स पळयतानाय आमी खंयचे गेम्स तातूंत पयशे घालून खेळूंक आसात गी, रम्मी टायप गेम्स गी, गॅमलिंग गेम्स गी पळोवंक आसात. एकलो भुरगो आसा ताजो डॅडी सरला, मम्मी कॅन्सराची ट्रिटमेंटार आसा. तिणें एका मिडियाक तावन पयशे इचारले म्हाका हेल्प करा म्हणून. पयशे आयले एकावंटाक. ह्या भुरग्याक एकलोच भुरगो ताणें फ्रेंड्सां कडेन उलयतना म्हळें तूं एक गेम खेळ, तुका मस्त पयशे तातूंत मेळटात म्हणून. तेच मोबायलान ताणें गेम्स खेळूंक सुरू केलें. ते पयशे ताका पडोवनात, बगार ताजे पयशे आसले गेले. सो ताका शॉक जालें आतां कालें करचें. ते पयशे ताचे न्ही, ते कोणे कश्टांनी तांकां दान दिल्ले पयशे ताजे मम्मीचे ट्रिटमेंटाक, पुरो पयशे गेले. सो तुमकां कळीत आसना खंयचें कोड कालें दामचें तुमी नेनाडी, थोडे पटी अवघड जाता अशेंत. सो देखून सतायन पळोवन सत्राय काडून तुमी खेळचें वा तुमचे धाट्टू कडेन कोणाय कडेन फ्रेंड्सां कडेन वडील आसा तांच्या दिसान तुमी मुखार वचचें. ओके. सो बेनिफिट्स कळ्ळे. आतां सोशल मिडियान आसा बेनिफिट्स कळ्ळे, वळख जाता, एकामेकाक नवी फ्रेंड्सां मेळटात वा आसली फ्रेंड्सां पयस गेल्यान आत्तूर तावन ह्या वाराडांतून अनेक वाराड्याक गेल्यान, कोडयाळ शिफ्ट जाल्यांत वा दुसऱ्या कडेन गेल्यान तांचे हालो कशें आसा हितून, तीं कशीं वाडल्यांत कळोवंक ओके. पूण रिस्क कळ्ळें. मस्त पडी अश्लील चित्रां तुमकां येवंक पुरो, अश्लील मॅसेजीस येवंक पुरो. थोडे पटी कोणी मनी तुमकां ब्लॅकमेल करूंक फोटो धाडूंक पुरो तुमकां, वा एक नाका जाल्लें मॅसेज घालूंक पुरो, तातूंत एक तुमकां शॉक जावंक पुरो. थोडे पटी फेसबूक डिप्रेशन म्हणटा आमी. फेसबूक डिप्रेशन म्हळ्यार कालें. फेसबूक पळयल्यान तुमी वय फेसबुकान कालें येता, फोटोज घालतात वय की न्ही. थोडे पटी हांव फोटो घालतां आनी त्या फोटोर इतलेंत लायक येजे, इतले जाणांनी म्हाका लायक करीजे, शेअर करीजे म्हणून एक आशा आसता. तितलें जावना म्हळ्यार सांजे येतना इतलेंत तट्टी मात गी आमी 300 येतात म्हणून चिंतलें लायक्स म्हणून हांव निराश जावनचो चड चान्सीस असतात. सो देखून ताका म्हणटात फेसबूक डिप्रेशन. थोडे पटी आमची तरणाटी सोबीत जावंक, आनीकी सोबीत जावंक, आनीकी गोरी जावंक, आनीकी शायन येवंक कालें करतात, एडवर्टायजमेंट्स पळयतात. ಒಂದು ತಗೊಂಡ್ರೆ ಇನ್ನೊಂದು ಫ್ರೀ ನೇ ಈ ಕ್ರೀಮ್ ಹಾಕಿದರೆ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ನೀವು ಬಿಳಿ ಬಿಳಿ ಆಗ್ತೀರಾ म्हणून. सो कालें करता हांव बरी क्रीम बारी सोबीत अशी आतां खंय कोणेंगी म्हाका सांगलें दोगां तेगांनी एडवर्टायजमेंट केलें, हांव एडवर्टायजमेंटांक वळख जावंक पुरो. पयशे कशे जाता 8,000 9,000 मम्मी कडेन दिसान डॅडी कडेन प्लीज हें लास्ट म्हणून कांय ना. दुसरे सकाळीं धवें जावचे बदलाक पुरा कथा म्हज्या तोंडार. सो आय कॅन बी इन्फ्लुएन्स्ड बाय एडवर्टायजमेंट्स. हाफ नॉलेज थोडे पटी हें पियेजे तें पियेजे. वॉट्सॅपार फेसबुकार पुरा अर्दे बर्दे डॉक्टर्स असतात वय की न्ही. तांकां आमी फेसबूक डॉक्टर्स वॉट्सॅप डॉक्टर्स म्हणटा. कसलें इन्फॉर्मेशन घालून सोडटात. तो ज्यूस पियेजे, तें पान मेळटा तोटान सोदा, ग्रीन पान ताका एक वायट लायन आसा म्हणून आमी तें पान सोदून सोदून आसता. सो अशे आमचे प्रॉब्लेम्स सट्टे आसतात. कोणें सांगलें आमी पातयेता. सो देखून तुमी खंयचेय मिडियार वेतात, सोशल मिडिया जावंक पुरो वा इंटरनेटार वेतात जाल्यार तुमचें नॉलेज खंय तावन येता, सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन फायंड आवट करा. वटारे कोणायकी पातयोवचें, कालेय न्यूज येता तें पातयोवचें न्हय. मस्त जाणां तरणाटे वळख येतात. थंय काम आसा, थंय बरें शिकयतात, त्या कॉलेजीन बरें आसा, तें इस्काल बारी बरें खंय. आमी सांगतना आमी फ्रेंड्स सांगतना वी लिसन. हें एज तशें. पूण थंय गेल्या उपरांत मात कळटा कितली गूण आसा ती बाय वा कितले समस्या आसात म्हणून. ओके. सो रिमेंबर
इन्फ्लुएन्स जावनचें एक लिमीट आसा. मुडी जावनचें. आतां ह्या प्रायर म्हाका मुडीनेस चड मुडीनेस म्हळ्यार घालें विगी बेजार जाता, मस्तू डिप्रेस जाता. कोणी घालें म्हळ्यार म्हाका सोसूंक जायना. 2-3 दीस मावून वता, कोणाडे उलोवंक नाका म्हाका. म्हज्या रुमाक गेलीं वा गेलो लॉक करून बसलो. मम्मी म्हणटा ये रे पुता जेवंक ये. म्हाका नाका जेवण. उदक मनी पिये. म्हाका नाका काय ये. म्हाका जियोंकूच नाका म्हूण बगता. वाचूंक नाका. म्हाका कोणी लायक करनात, म्हाका कोणी नात. हांव एकसुरो म्हूण अशें मोगोंक जावंक पडटा. थोडे फावटी हांवें नातल्यार बरें, म्हजी मम्मी डॅडीक हांव आसल्यार एक भर, वा म्हजी फ्रेंड्सांक हांव लायक ना देखून हांव पयस वता. थोडे फावटी स्टेटस घालचें आसा, टुमोरो इज माय लास्ट डे, आय एम ऑन द जर्नी टू हेवन. वय की न्हय, आमी सेंटिमेंटल जावचें आसा. थोडे फावटी मस्त इमोशनल. ल्हान विशयांक वी गेट वेरी टची, वेरी अपसेट. थोडे फावटी म्हाका सांगूंक जायना, कोणाडेन सांगचें, कोणी पातयेनात. घरा सांगल्यार पप्पा म्हणटा तें आमकांय जाल्लें, मम्मीक सांगल्यार मम्मी म्हणटा तें बरो सोडिचें. सो कोणा कडेन सांगचें हांवें, सांगचें की नाका. सांगाचें की सांगू नजो. सांगाचें तुज्या बऱ्या फ्रेंडा कडेन, इश्टां कडेन, तुमच्या टिचरां कडेन, वा तुमी दोतोने घेतात टिचरी कडेन, वा हांगा पाद्रब आसतात तुमचे कॅटेकिस्ट आसतात तांचे कडेन, तरणाटे आसात मस्त, युवजन आसात तरणाटे. सो तांचे कडेन उलोवचें, तांचे कडेन शॅर करचें. ते तुमकां माहेर दितात वा तुमकां गायड करतात, तेन्ना तुमकां एक प्रेरण मेळटा. सो ही प्रायंत आमकां मूड स्विंग जावचें सहज, अप डावन. बेजार जाता, खुशी जाता. खुशी फकत 2 मिनटां रावता, पूण बेजाराय मस्त दीस उरता. सो आमकां हें जाताना आमी उलोवचें, एक्सेप्ट करचें. टिचर्स आतां इस्काल स्टार्ट जाता परवां. आमकां टिचरां कडेन आनी मिनत काडूंक आसा. आमकां मिनत काडूंक आसा, टिचरांक मिनत दाखोवंक आसा. थोडे फावटी आमकां बगता इस्कालांनी टिचरां आमचे विशयन पुरा जाणी आसा, तांकां वता देखून ती आमकां जोर करतात. वा म्हजे मम्मीचे विशयन तांकां वता, डॅडीचे विशयन वता देखून ती आमकां पार्शालिटी करतात. थोडे फावटी बगता टिचर म्हजे भशेन न्ही, तिका समजना, म्हजें कश्ट तिका समजना बगोंक पुरो. थोडे फावटी तिजे सांगची रीत, हरे फावटी तिणें म्हणचे डोंट टॉक, कालेय उबें रावलें डोंट टॉक म्हणटा. सो उलोवंक सोडना जावंक पुरो. थोडे फावटी तिजे एक बिलीफ आसा, कोण पळय इल्लेशें हॅप्पी आसा, जॉली आसा, ती ताका लायक करना जावंक पुरो. सो हांवें चिंतचें आसा टिचर म्हाका लायक करना, तिजी मूड समाना जावंक पुरो. त्या दिसा ती तुका विश करना जावंक पुरो, ती म्हाका लायक करना, टिचरीक हांव लायक ना. म्हाका कित्याक म्हळ्यार हांव हांगा सो आनी त्या गांवाक ती लायक करना. सो हांव चिंतचें आसा, ओवर थिंकींग करचें आसा क्लासीन. थोडे फावटी ग्रेड्स, मार्क्स, हांव मस्तू शिकता, हांव मस्तू मेहनत घालता, पूण म्हाका मार्क्स येनात, म्हाका मार्क्स उणे येतात. मम्मी डॅडी म्हणटा थोडे फावटी तूं ट्राय कर, तूं आनीकी ट्राय कर, आनीकी बरें शिक, तुवें बरें जावंक आसा, एक पावोंक आसा, एक हुद्द्याक पावोंक आसा. पूण हांवें कितलें मेहनत केल्यारय जायना. कोणाची चूक ती, कोणाची चूक न्ही. हांवें थोडे फावटी म्हाकाच ब्लेम केल्लें आसा, म्हजे मांड्याक वचना, हांव फायदो ना. मम्मी म्हणटा तूं काले रे शिकोवंकूच शिकनाय, डॅडी म्हणटा तुका इतले पयशे हांवें घाले ट्युशन्साक, तूं प्रेजन नाय. सो थोडे फावटी म्हाका बगोवंक पुरो हांव खंयी फिट जायना. आय एम नो वेर, आय डोंट फिट एनी वेर. हांवें खंय आसचें तर हांव पयस एका गुड्याक वचून बसता म्हूण हांवें चिंतचें. मस्त भुरगे मेळटात आमकां अशेंच 2-3 दीस ना पयस जाल्ले ना पत्ते, खंय खंय एक वचून बसतात. कित्याक थोडे फावटी चेडवां धांवतात. कित्याक उलयतना तितल्यान तांकां इतल्यान आसचें मोतीन ती म्हजें अस्तित्व घरांत ना, म्हजें अस्तित्व कालें म्हाका गोतू ना, हांवें उलोवंक जायना, डॅडी म्हाका समजना, मम्मी म्हाका आयकना, दॅट टू बिजी या बाय आनीक शिकता. सो हांवें कोणा कडेन उलोवचें. सो थंय आसचें एक मस्त गरजेचें टायम हांवें टायम करचो वा तांकां म्हाका आयकोनचे भशेन हांवें करचें. थोडे फावटी हांव क्लासींत इल्लोसो चड म्हाका मस्त्यो करूंक लायक, कित्याक म्हळ्यार टिचरान म्हाका पळयचें जावंक पुरो. सो हांव क्लास डिस्टर्ब करता जावंक पुरो. दुसऱ्यांचें कामांत हांव मेतेर जाता आनी ताजेंय काम जायना, म्हजेंय कामय जायना. थोडे फावटी हांव क्लासींत दुसऱ्यांक सतयता जावंक पुरो, तांचे बुक्स काडून म्हज्या बॅगान घालचे,
थोडे पटी तांकां क्लास आयकनातल्या भशेन करचें टिचरीक कू करचें न्ही थोडे पटी मी करचें आसता तांकां डिस्टर्ब करचें क्लासींत हांव टिचरीन सांगतना आयकना सानावचें काले मिस म्हाका आयकोना तें 2-3 पाटी सांगचे भशेन कित्याक म्हाका राग आ तिजेर तूं म्हाका लायक ना म्हूण सांगूंक जायना देखून तिणें सांगिल्लें हांव कान दिना जावंक पुरो सो आय एम लिटल डिफायंट थोडे पटी क्लासीन टिचर क्लास काणयतना हांव जेमल्ले भशेन करता आयकनातल्या भशेन करता सो उलटें उलोवंक जायना टिचरीक आमी उलयता टिचरीक उलटें ना तें घरा मात्र टिचरी मुखार म्हाका जायना सो हांव अशें करता सो भुरग्यांचे विविध रितीचे बिहेवियर्स आमी स्टडी केला स्टडी करतना हें भुरग्यांच्या मतीन आसा की म्हाका कोणी समजनात म्हाका कोणी आयकनात देखून हांव अशें एटेन्शन काण घेता म्हणून सो टिचरां कडेन आमकां बरें रिलेशनशीप जाय जाल्यार कालें करियेत फर्स्ट क्लासींत हांवें शिकोवन वेचें फर्स्ट फाल्यां क्लास आसा म्हाका गोत्ता फाल्यां अलेली क्लास काण घेता चॅप्टर अशें अनावन्स केलां हांव पयलींच प्रिपेर करता सकाळीं उठून सकाळीं उठ प्रिपेर कर आनी वचून टिचरीक जाप दी टिचरीक बारीक कशी जाता वेरी गूड प्रिपेर केलें म्हणून थोडे पटी म्हाका डावट आसतात म्हाका समजोना टिचरीन कालें म्हणा जाल्यार हांव गोवत बसता म्हाका लज चड हांवें कशें विचारचें तो कालें म्हणटा हें कालें म्हणटा व्हडलो शो ऑफ म्हणटा म्हणून हांव विचारूंक वचना तुका विचारूंक जाय क्लासीन विचारूंक जायना भायर वचा टिचरीच्या स्टाफ रुमाक वचा आनी डावट्स विचारा टिचरीक खुशी जाता तुवें आयकलें वा तुका समजना तुवें विचारलें म्हणून तिकाय संतोश थोडे पटी म्हाका एक आन्सर दुसऱ्यांक कळना हांव इनिशिएट करता हांव ताका शिकयता हांव ग्रूप स्टडी करता तें जाल्यार काय जाता म्हाकाय जाणवा येता दुसऱ्यांक की हांव तें शॅर करता थोडे पटी म्हाका फास्ट उलोवंक जाय हांवें आयकोनचें उणें जापी दिवचें फास्ट इम्पल्सीव आमी उणें करचें पयलें आयकोनचें पुर्तें आयकून मागीर जाप दिवची थोडे पटी हांव मिस्टेक रिपीट करत आसता म्हजी संवय ती एक पटीन गेलें म्हाका कोणी तीच दिलें म्हाका तीच सोंग नाका म्हाका परतून तेंत करूंक जाय आमी थोडे पटी फ्रँक आसना वे नॉट आमी सच सांगना पूण सांगतना ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड म्हणून आमी मस्तू हेम्मेन सांगता पूण आमचे स्ट्रेट फॉरवर्डनेस सीदा उलोवण्यान दुसऱ्यांक कितलें बरें बेजार जाता म्हणून आमी चिंतिना सो इट इज गूड टू बी फ्रँक बट ट्राय नॉट टू बी ब्लंट हो कोण आमींत मस्त स्ट्रेस्ड आसता मस्त एक वत्ताड आसता आमच्या मतींत इंटरनेट एडिक्शन हांवें म्हळें पळय या मस्त वेळ आमी मोबायल गेम्स गॅजेट्स आमी पळयता सो काय जाता आमच्या बोवारी कोण आसा म्हज्या बगलेक कोण आसा म्हजो नेबर कोण म्हाका कळीत ना आमी उलयत ना जे कडेन आय नो तो कोण म्हूण म्हाका गोत्ता पूण कशें हाय हाव आर यू जेवलोय गी कालें नुस्त्याक टायपींग सो वी हॅव बिकम वेरी गूड टायपिस्ट टायपिंगांत हुशार जाल्या पयलें एकामेका खेळचें आसतालें आमी ओट्टूक पेंटेक वेताले ओट्टूक मिसाक येताल्या एकामेका बसून उलयताले आमी आंगणांत आतां ना आतां आमी सरता वी आर फिक्स टू आवर गॅजेट्स आमकां ते इमोशन्स उणे जाल्यात आमी पळयता जावंक पुरो मस्तू कडेन एक्सिडेंट जातात एक्सिडेंट जाल्ल्यानंत लोक एक मस्तू कुडकी जाता आनी कालें करता थंय सेल्फीज काडटा वा विडियोज काडटा आनी वायरल करता त्या संदर्भार कालें करीचें त्या मनशाक एम्ब्युलन्सार घालचें व्हरीचें तितलें आजकाल इमोशन्स नात इमोशन्स उणे जावन येतात आमचे भितरलें मनशापण उणें जावन आसा कित्याक आमी त्या गॅजेटा वट्टू चड संपर्कार आसा आमकां कशें हांसचें कशें उलोवचें कशें इंटरव्यू फेस करचें कशें धैर्यान उबें रावचें कळीत ना आमकां एक मोबायल दिल्यार वी आर वेरी गूड एट टायपींग खंयचे इमोजी खंयचें इमोटिकॉन धाडचें आमकां गोत्ता आसा वी नो एवरीथींग अबावट इट बट वी डू नॉट नो द इमोशन्स ऑफ माय नेबर थोडे पटी आमकां मोबायल रावोवंकय जायना कली कश्ट पिडा म्हणून कळना कित्याक म्हणल्यार ते मोबायल इल्ले वेळ रावयता सायडीन दवरता एक नमूद जाता भितर कालिंगी जाता परतून काणग्या परतून खेळया म्हणून जाता 2 मिनटां आनी 2 मिनिट्स आनी 2 मिनिट्स आनी 2 मिनिट्स म्हणून ते लांब लांब जावनच आसता सो वी फायंड इट डिफिकल्ट टू स्टॉप यूजिंग द गॅजेट फ्रेंडशीप आमकां मस्त जाणांक फ्रेंड्स जात वय की न्ही थोड्यांक 2 फ्रेंड्स थोड्यांक 200 फ्रेंड्स
फ्रेंड्स मस्त गरजेचे येस, पूण फ्रेंडशिपांत कालें गरजेचें भरोसो, मोग, अंडरस्टँडींग आनी एक सिंप्लिसिटी. फोट चलना फ्रेंडशिपान, फोट मारूंक जायना. मुसोना फ्रेंडशीप करतात, आयदर पुरो पोट सांगून फ्रेंडशीप करतात वा थोडे विशय लिपयतात. तांकां म्हाका जायना येवंक, म्हाका जायना मेळोंक म्हूण सांगूंक धैर्य ना. हांव फोट मारतां कित्याक म्हळ्यार म्हाका तो फ्रेंड पयस वचो नजो. जर तर तूं फोट कितें पण यूज कर वा तुजें तूं कशें मारन तूं फ्रेंडशीप करताय, दॅट इज नॉट अ रियल फ्रेंडशीप. तुज्या फ्रेंडा कडेन तुवें नीज रितीन सगळें ओपनली सांगून तूं आसा तो सुद्दां एक्सेप्ट केल्यार मात्र फ्रेंडशीप. मुसोन येतात म्हाका चीट भोगलें कित्याक त्या म्हणजे फ्रेंडान सांगलें ताजे कडेन पयशे आसात, तो व्हडलो मनीस, ताजे कडेन सगळें आसा आनी हांव फ्रेंड जालो ताजो. आतां पळयतना ताजें कांय ना, तो म्हजे कडच्यान खाण घेता, ताणें पोट कित्याक मारलें. सो इनसेक्युरिटीज इन द फ्रेंडशीप आमकां सगळें जाय. थोड्यां कडेन विचारचें कितलीं फ्रेंडां आसात, सगळें क्लास म्हजे फ्रेंड्स जाता की तशें नो. एक वा दोन गूड फ्रेंड्स कोणा कडेन म्हाका शेअर करयेत, कोणा कडेन म्हाका ओपन जावयेत, कोणा कडेन म्हाका आसले भशेन आसयेत, ताका म्हणटात गूड फ्रेंड्स. आनी फ्रेंड्स हांवें सोदून वचूचें म्हणून ना, म्हजें बगलेन आसूंक पुरो, म्हजें सांगात आसूंक पुरो, तें म्हज्या कश्टान आसूंक पुरो. जर तर हांवें प्रॉब्लेम जाताना, हांवें पोट मारतना वा हांवें सुकेन पडटाना ताणें म्हाका एक थापोट पेटोवन म्हाका रावयल्यार तें जावन आसा एक खरें फ्रेंड. हांवें सूख करतना ओस इट्स नायस, गो गो डू इट म्हणटाना तूं शिरकोन पडलो जाल्यार तो तुजो खरो फ्रेंड न्ही. सो चूज युअर फ्रेंड्स वायजली. ह्या प्रायर तुमकां फ्रेंड्स जाय म्हूण बघतात, इट्स अ गूड थिंग फ्रेंड्स आसाचे, पूण फ्रेंडशीप मुस्तू गिन्यान यूज कर, तुमची बुदवंतकाय यूज कर, तुमी फ्रेंडशीप करची. थोडे फावटी आमी एक स्टायल जाय म्हाका करूंक, सो हांव गॉट लॉट ऑफ फ्रेंड्स म्हणून दाखोवंक जाय, सो हांवें स्टायल स्टेटमेंटा खातीर फ्रेंडशीप करची. सो म्हाका फोनार घाली येता, हांव गॉट सो मेनी फ्रेंड्स, एक इन्फ्लुएन्स करूंक दुसऱ्यांक. सो दॅट इज वाय हांव फेक रिलेशनशिप्सांक वेता. आतां येवनचे थोडे फावटी म्हाका रिलेशनशीप आसतात, सो फोर्थ आनी सकयल भुरगीं आसात, तुमकां तातूंतल्यान कळीत आसचें ना, पूण ताचे वयल्या भुरग्यांक युजली युवसानांक हांवें सांगचें ह्या टायमार म्हाका बघचें कोणी म्हाका बरेंकान हाय यू लुकींग गूड म्हणटाना सडनली पुरा कडेन तांबडे तांबडे स्टारां दिसतात, स्टार्स न्ही सॉरी हार्ट्स दिसतात. हां, सो आय स्टार्ट फिलींग ब्युटिफूल, आय फील नायस. म्हाका कोणें म्हणे नायस म्हणे, यू लुकींग गूड म्हणे, सो आय स्टार्ट डेवलपींग इमोशन्स. म्हाका एक नमूनेची इमोशन बघता. सो त्या मनशान जर तर काले म्हणे ते मनीस इल्ल्या टायमपाक म्हजी सांगात आसा, ट्युशन्सांक सांगाता वयता, क्लासीक सांगाता येता, म्हजे कडेन पेन मूग जालें, ताणें पेन काडून दिलें जालें इनफ, म्हजी टिकेट ताणें काडली बसार पुरो, यू लुकींग गूड मॅन, युअर शॉर्ट्स आर ब्युटिफूल म्हळ्यार जालें, एनीथींग इज इनफ. मागीर कान जाता तो मनीस तिशीन येताना हार्ट्स, इशीन येताना आंगा डगडग पुरा स्टार्ट जाता. तेन्ना म्हजे मार्क्स कान जातात डग डग डग. सो कित्याक आय स्टार्ट इमॅजिनींग, सगळ्यांनी म्हाका इमॅजिनेशन बघता, म्हाका बॅलन्स करूंक मस्त कस जातात. इश्ल्यान मोग गी, इश्ल्यान स्टडीज, इश्ल्यान ट्युशन्स, इश्ल्यान मम्मी डॅडी पळोवन आसतात. सो कशें मॅनेज करता म्हाका कळना. सो एक जर तर आय नो द पर्सन सुपरफिशियली ऑल्सो दॅट पर्सन इज गूड, तो कसो उलयता, दुसऱ्यां कडेन कशें ट्रीट करता तें म्हाका पळोवन वचना. तो पळोवंक बरो दिसता, ताणें हाय म्हळें, ताजें हेअर स्टायल बरी आसा, हीज आउटवर्ड ऑर हर आउटवर्ड ब्युटी म्हाका मस्तू एट्रॅक्ट जाता. दिस इज कॉल्ड एज इनफॅच्युएशन. सो थोडे फावटी कान जाता बिकॉज ऑफ दीस सिच्युएशन म्हाका मस्तू हार्ट ब्रेक जातात. म्हजे कडेन स्टुडंट्स येतात 7th दे वॉज वन, एक ल्हानशें मायल्ड लव आसलें म्हणून, ओके, मागीर काल जालें, मागीर एग्जाम जाली, तें दुसऱ्या कडेन ट्रान्सफर जालें, तें लव गेलें. आतां आनीक आयलां, तें म्हाका बुक्सांनी पर दिता, म्हाका शिकयता मॅथ्स, ल्हानशें क्रश आसा ताजे वयर म्हणून. सो लव म्हळ्यार तांकां हर एक वर्साक थोडे फावटी जाता. थोडे फावटी इनफॅच्युएशन्स म्हणटा तांकां गोतायच इनफॅच्युएशन, कोणी मनी सिंगर्स जावंक पुरो वा पॉप स्टार्स जावंक पुरो वा म्युजिशियन्स जावंक पुरो, थोडे फावटी आमकां फुटबॉलर्स जावंक पुरो. क्रश
इनफॅच्युएशन जावचें सहज. ह्या प्रायर जायना जाल्यार आमच्या प्रायर जायना. जाता तुमकां. आय एग्री, व्हेरी मच आय एग्री. बट इट इज डिफिकल्ट टू बॅलन्स. मस्त डिफिकल्ट बॅलन्स करूंक. तुमी पळयलां जावंक पुरो तितलें कांय सॉर्टेड आसा जें तुमी दॅट यू कॅन बॅलन्स स्टडीज, ट्युशन्स, एक्स्ट्रा कोचिंग आनी क्लासीस. कित्याक म्हळ्यार त्या मोतीन तेंत आसता. इट इज टोटली ब्लॉक्ड. आमी खंय येतानाय ताजे भशेन चिंतचें. थोडे रोड क्रॉस करतना आमकां आसना, गमन आसना, बस येता म्हणून. कित्याक मुखार तेंत दिसचें आसता. सो समटायम मेनी पीपल गो इन टू एन एक्सिडेंट झोन ऑर डेड एंड्स. थोडे फावटी प्रॉब्लेम जातात. दे टेक डिसिशन, स्टेप्स काडून घेतात. लिगल इश्यूज जातात. सो ट्राय टू बॅलन्स इट. आनी हे फिलिंग्स हश डावन करा थोडे फावटी. लेटर ऑन मागीर वॉट जाता वेन आय बिकम बीग I'll have number of crushes, doesn't matter. It doesn't matter. But आता I will focus. One way traffic. म्हजें वडावळ, म्हजो संतोष आनी म्हजें शिकप. मस्तू आतां कामाक वयची 22-23 वर्सांची तरणाटी येतात. काजाराची प्राय मम्मी काज जावंक सांगता. म्हाका काज जावंक बेन दिसता. कित्याक म्हळ्यार एथांत म्हाका एक मस्तू लव आसलें. तो चेड्यान म्हाका चीट केलें. चीट म्हळ्यार ताका हांव पसंद नातली, दुसऱ्या कडेन ताणें लायक केलें. म्हाका मात ताजे कडेन मस्तू होप आसलें. तें तशें जाल्या उपरांत आतां म्हाका कोणाचेर ट्रस्ट जाय. आतां म्हाका कोणायकी लायक करूंक जायना. म्हाका एक नमोन हर्ट फिलिंग्स भोगतात. फकत 8व्या क्लासीचें चेडूं त्या दाळा आतां 23 जालीं ताका प्राय. पूण तें कितलें गुंडायेन ताणें घाण गेलां म्हळ्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट. ह्या प्रायर तुमकां तुमची वाटची प्राय. एक गुलाब आसता पळय, फुलोनीच्या गुलाबा भशेन. सो ते गुलाबाक मस्तू जतनाची गरज आसा. मस्तू सांबाळून पळोवचें पडटा. चड वारें आयल्यारय जायना, चड पावस, चड वत आसल्यारय जायना. तशेंच तुमच्या प्रायर सड्ड इमोशन्स तुमकां जायना. फॉर एग्जाम्पल तुमकां मम्मीन सांगल्यार म्हाका एक हेल्प कर पुता किचनांत इल्लें वांटोवंक म्हणून. म्हाका वाचोवंक आसा, आतां म्हाका जायना, वय की न्हय. वा वचून पेंटेक वचून काले मनी हाडणे पुता म्हळ्यार आतां म्हाका जायना मम्मी, आतां म्हाका मस्तू एसायनमेंट आसा म्हूण आमी सांगता. तशेंच तुमकां 2 कामां ओट्टू करूंक जायना जाल्यार हे इमोशन्सूय तुमी उणें करचें आनी पोस्टपोन करचें. वोट जाताना कामाक येताना हांव कालेंय करता, नो इश्यूज. पूण ह्या प्रायर आय वील फोकस. सो अशें पुरो सिच्युएशन जाताना हांवें कालें करीत. फॉर एग्जाम्पल मुडीनेस, म्हाका मस्तू मूड स्विंग जातात. हांवें इल्लेशें डायवर्ट करचें मायंड. तोटाक वयचें, उदक पिवचें, म्युजीक आयकुचें, वा एकलोच रुमान बसून डान्स करचें, काणये बूक वाचचें. सो हांव मायंड इल्लें डायवर्ट करता. थोडे फावटी म्हाका वाचून वचून वळटा, मांड्याक कांय वचना, ब्लँक जाला मायंड. नो प्रॉब्लेम. इंजिनाक चड बोर घालनाकात. सोडा, इल्लें भायर वचून इल्लें भोंवन आनी पुरा रिलॅक्स करून येया 10 मिनिट्स. थोड्याची संवय आसा 10 मिनटां वाचचें, 50 मिनटां गाडा घालचो. तशें न्ही. चड वासिचें, इल्लें ब्रेक काडून घेवचें. डॉक्टरान सांगलां थंय ब्रेक काडून घेवचें म्हूण तेंत आयकोवचें न्ही. तुमी दोनी बॅलन्स करूंक शिकचें. वाचचें, हॉबीज. थोड्यांक हॉबीज म्हळ्यार घालें गुर्तुना, आयकलां मात्र. सो वाचचें, पदां आयकोवचीं, इल्लेशें गेम्स, स्केटींग, अशें परत तुमचे हॉबीज. इल्लेशें भायर तोटाक वचचें, गार्डनींग करचें, झाडां लावचीं, जाल्यार परत तुमी कंटिन्यू करचें. आनी चुजींग युअर फ्रेंड्स वायजली हांवें ऑलरेडी सांगलां. सो तुमी एकामेका उलयत, फ्रेंड्सां कडेन उलयत, काल्लें बेजाराय आसल्यार. थोडे फावटी आमच्या बॉडयेंत वाडावळ जाता, मायंडांत इरिटेशन जाता. हांवें कशें मॅनेज करीत. एक्सरसायज करतांगी आमी, खेळटांगी, न्यूज खेळूंक जायना. सो कोणी जाल्यार तुमकां सांगता जाल्यार वासा वासा वासा, ओके. मात तुमी ब्रेक काडूनचें, रेस्ट करचें, स्ट्रेच आउट, स्ट्रेच इन, बोथ उठ आनी मागीर मुखार वचचें. आमी जंक फूड खातांगी, वय की ना. जंक फूड खायनाकात म्हणना, खाया, पूण तुमची वाडावळ पळया कशी जाता म्हणून. जंक फुडांत कॉन्सन्ट्रेशन मस्त उणें जाता. ओके, वाचूंक उडास उरना, शिकूंक उडास उरना. देखून जंक ट्वायस अ मंथ अलाउड. स्प्राइट्स, एरेटेड फूड, पिझ्झा, बर्गर्स, फ्रायड फ्रूट्स म्हयन्यान 2 फावटी.
ओके. हेल्दी फूड्स खावचे. आतां घरात हेल्दी फूड्स करियेत. मुस्तुपटी यूट्यूबर येतात, मम्मीक सांगचे, मम्मी ओटो बसचे, मम्मी ओटो काम करचे. हेल्दी फूड्स तुमी खाया. बॅलन्सिंग इन लाईफ, प्रायोरिटी सेट करचे म्हळ्यार कालें. डॉक्टरान म्हळें वासीचे, केळाचे, सोक्या दाळा. फॉर एग्जाम्पल, क्लासीस स्टार्ट जाता तुमकां जूनांतावन सप्टेंबर. चड केळचे मात्र न्हय, दोनी बॅलन्स करचे, केळचे आनी वाचचे. आफ्टर ऑक्टोबर चड इल्लें वाचचें, उणें केळचें. आफ्टर जानेवारी चड वाचचें आनी नो प्लेइंग, नो गॅजेट्स. अशें तुमी फोकस केल्यार डेफिनेटली तुमकां खुशी जाता, स्ट्रेस जायना. मस्त भुरगीं मार्चान येतात आमचे कडेन, ECG काडटात, बें दिसता, स्ट्रेस, नर्वस ब्रेकडावन. कित्याक? लास्ट म्हणसर आमकां फिकीर ना. थोडे फावटी फिकीर आसा पूण करूंक जायना. फाल्यां पळया, परवां पळया, म्हाका थंय आपयलां, म्हाका हें प्रोग्राम आसा, हांव बरें करून वाचूंक म्हाका जायना. लास्ट 2 म्हयने आसतना सगळ्या वर्साचे एकाडेमिक्स म्हाका जाता गे वाचूंक जायना. सो लिटल एवरी डे, सो दॅट नेक्स्ट डे यू आर कॉन्फिडंट, तुमकां मॅनेज करूंक सुलभ जाता. डिसिप्लीन म्हळ्यार कालें अशें की बसचें, पिन ड्रॉप सायलेन्स ना. तुमकां कालें बरो खुशी करूंक जाता आपल्या लायफांत, ते खुशी सोदची. हॅपिनेस इज अरावंड यू. हरेपटी आमी कंपेर करचे, अळे तो कितलो सोबीत, ताजे केस कितले बरे, तें कितलें सोबीत, ताजें घर अशें आसा. कंपेर करचें न्हय. थोडे पटीन तुजी मम्मी डॅडी कंपेर करता जावंक पुरो, आनी ताजे भशेन जा, हाचे भशेन जायनाका, ताजे कडेन वचनाका. तुमकां कोत्ता ऐका, डोंट मायंड, बट तुमी तुमकां कंपेर करचें न्हय. तुमकां जर तर कंपेर करूंक जाय, तुमकां कंपेर करूंक मन आसा, कोण पळय कोणा कडेन कांय ना, कोणा कडेन कांय ताकत ना, इस्कलांक वचोंक जायना, पयशांचे अभाव आसात, तुमचें इतलें जेवंक जायना, तांकां पळया. तेन्ना तुमकां भोगता की थँक गॉड, म्हाका पुरो आसा, आय एम व्हेरी लकी. सदांय उठ आनी म्हूण आय एम लकी. कालें म्हणजे आय एम लकी. येस, आय एम लकी. आय एम ब्लेस्ड. म्हाका जाय तितलें आसा, ताजे हांवें उपयोग करण्याचे. आनी हर एकाक हांव टायम लिमीट दवरता. हांव हर एकाक टायम लिमीट हांवूच दवरता. म्हजे मम्मीन वा म्हाका म्हजे डॅडीन म्हाका सगळो दीस किर करचें म्हाका लायक ना जाल्यार तांकां हांव अवकाश दिना. सो हांवें अवकाश दिल्यार ती येतात म्हाका समजोवंक, म्हाका शिकोवन दिवंक. हांव तांकां अवकाश दिना. हांवूच म्हजी डिसिप्लीन हांव सांबाळटा. सो एक भुरगें आसलें 7थाचें, ओके. सदांय ताका तकली पडापड, ताका चेस्ट पेन, हांगा दूख, थंय दूख, सगळ्यांनी दुखीत. पुरो टेस्ट केलें, तकली पडटा, केदार पळय तकली पडटा. ताका डॉक्टराशीन व्हेलें, MRI काडलें, CT स्कॅन काडलें, ना समान जायना. इस्कलाक वचूंक मन ना आतां. कित्याक म्हळ्यार म्हाका जायना. इस्कलाक सकाळीं उठ्ठा, रेडी जाता, पुरतून वचून पडटा बेड्डार, हांव वचना म्हणून. आवयक बेन दिसलें, बापायक बेन दिसलें, टिचरीक सांगलें. टिचर म्हणली एक काम करा, तुमी एका सायकॅट्रिस्टाक वचून मेळा. एक 5 म्हयने लागले चिंतोंक, वचचें की नाका गी म्हणून. कित्याक सगळ्यांच्या मोतीन बेन हें, सायकॅट्रिस्ट कडेन वचून म्हणून सगळ्यां कडेन बेन. दुसऱ्या डॉक्टरां कडेन एवर रेडी, पूण मनोरोग तज्ञ म्हणटना इल्लें बेन दिसता. सो डॉक्टराशीन गेलें आनी डॉक्टरान उलयलें ताजे कडेन. कावन्सिलींग करतना म्हळें, म्हाका मस्तू बेन दिसता, क्लासीन बसूंक बेन दिसता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका टिचरीन सगळ्यांच्या मुखार म्हाका एक उतर म्हळें, तें आयकल्या उपरांत म्हाका बेन दिसता क्लासीक वचूंक. आतां घरा सांगूंक ताका जायना, कित्याक मम्मी म्हणटा तें सोड, डॅडी म्हणटा तें चड काणगें नाका सोड, देखून कोणा कडेन सांगचें, देखून म्हाका तें स्ट्रेस जाताना तकली पडटा. सो कावन्सिलींग जालें, ताका ट्रिटमेंट केलें. आतां ताका इल्लें बगलें, शी इज बेटर. 6 म्हयन्या उपरांत इस्कला वचूंक सुरू केलें आनी एग्जाम दिली पोर. सो थोडे फावटी आमकां थोडे सांगती मस्तू दुखतात. हांवें म्हळें मस्तू सेन्सिटीव आमी, मस्तू इमोशनल, आमकां ल्हान विशयांक मस्तू बेन दिसता. आमकां कोणा कडेन सांगूंक जायना, उसारोंक जायना, आमी भितर दवरता. पुरा गिळचें सवय, गिळचें प्रेशर कुकरा भशेन जाता आमची ब्रेन. सो देखून
तुमकां बेजार जाता, हर्ट जाता, टिचरीन तुमकां दुखयला वा तुमकां दुखलां कोणाच्या धर्मान, वचून उलया, क्लियर इट आउट. तांचे कडेन वचून क्लियर आउट करा दॅट आय एम हर्ट, म्हाका बेजार जाला म्हणून. आनी एक भुरगें आसलें 12 वर्सांचें, आर्ट्स क्राफ्टान मस्त संतोश ताका, आर्ट एंड क्राफ्ट करचें करूंक, एरोप्लेन धरलें, कारां आनी फेविकॉल घालचें करचें, मस्त खुशी ताका. मस्त इतली खुशी की दिसाक 4-5 पॅकेटी फेविकॉलाची पॅकेटी ऑर्डर करूंक सुरू केलें. मम्मीन ताका पयशे दितात ते वचून हाडूंक सुरू केलें. आनी ताका एक दीस कान जालें, फायंड आउट केलें की ताच्या रुमांत फुल्ल फेविकॉलाचो घाट येतालो. कित्याक अशें जाता जावंक पुरो म्हणून हांव लिपोवन बसून पळयतना तें फेविकॉल स्निफ करते आसा. थोडीं जाणां पेट्रोल, थोडे पटी थिन्नर, थोडे पटी झंडू बाम, वय की न्ही. पेट्रोलाचें टांकी कडेन पावतना आमी जल्लां उक्ती करता, पेट्रोलाचो वास काडून. थोड्यांक लायक तें. थोडे पटी काली फेविक्विक जावंक पुरो वा रब्बर जावंक पुरो, थिन्नर जावंक पुरो, पेंट स्मेल मस्त रितीचे आसतात. पूण थोड्यांक तें किक मेळ्ळ्या उपरांत आनीकी करया म्हूण बगता. ताका एडिक्शन म्हणटा आमी. एडिक्शन न्हय की एक तें एक पिडा. आनी ह्या भुरग्याचें CT स्कॅन आनी एक्सरे काडटना त्या भुरग्याच्या लंग्सांत सगळ्यांनी गम चिडकाला आनी जे ब्रेनांत ती मस्तू कडेन गम आसा. ते कस्ट काडूंक ताका ट्रिटमेंट ना. त्या भुरग्याक फिट्स येवन तसो जाता. देखून जर तर आमकां गांजा गोता, स्मोकींग गोत्ता आसा, अल्कोहॉल गोत्ता आसा, इंटरनेट गोत्ता आसा, हें कित्याक सांगलें म्हळ्यार हांवें मस्त कॉमन. पूण जर तर कॉमन आसा जाल्यार मुस्तनांक कळीत ना. थोडीं भुरगीं करत आसतात. एकलो पुलीस कॉन्स्टेबल म्हजे कडेन आयिल्लो. तो म्हणटा आमी ट्रेनींग दिल्लें पुलिसांक. सो तो म्हजे कडेन म्हणटा, ಡಾಕ್ಟರ್ ನಾನು ನಿನ್ನೆ ₹100 ಪೆಟ್ರೋಲ್ ಹಾಕಿದ್ದು, ಇವತ್ತು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ನನ್ನ ಪೆಟ್ರೋಲ್ ಟ್ಯಾಂಕಿ ಖಾಲಿ. ನಾನು ಇವತ್ತು ಹೋಗಿ ನೋಡ್ತೀನಿ, ನನ್ನ ಮಗನಿಗೆ ಈ ಪೆಟ್ರೋಲ್ ಸ್ಮೆಲ್ ಇಷ್ಟ, ಅವನು ತಗೊಳ್ತಾನ ನೋಡಬೇಕು ನಾನು. सो ताजे उपरांत 3-4 दिसां उपरांत ताजे फोन आसले. फोन काडूंक जायना. सो मॅसेज पळयलें हांवें. ताणें म्हळ्यार म्हज्या पुताक हाडटा, तोच म्हजें पेट्रोल टँक ओपन करून पेट्रोलाचो स्मेल काण येते आसता म्हणून. सो मेनी अ टायम्स आमच्या बोगलेन आसता समस्ये, आमच्या सेर सांबार आसतात. पूण आमी म्हाका कितें, ताचें प्रॉब्लेम, तुका नाका रे, तूं सोड रे म्हूण आमी थोडे फावटी आयकता. सो एका तरणाट्याक, एका भुरग्याक आमी हेल्प करूंक गेल्यार तें सगळें कुटुंब बरें आसता, संतोश पर्यंत आसता. 11 वर्सांचें चेडूं इस्कालांत बरे मार्क्स रेग्युलर येता, बरे मार्क्स जोडटा. केदाळे पळयल्यार हुशार. हांव बाबा एक मस्तू एक नमनेची संतोश, म्हजें भुरगें फस्ट येता. पूण त्या चेडवाचें एकूच समस्या, कालें तें राग. आंगात आसता राग. आमकां सामो राग. तो राग इतलो की ताज्या फ्रेंड्सांक ताणें नाका जाल्लें शेवचें आसता. कालें म्हणटा म्हणून ना, रागान तीच सवय घराय सुरू केली. घराय शिराप दिवचो, राग करचो. एक दीस ताणें घालें केलें, झगडें जालें. थंय गार्डनर, तांच्या इस्कालाच्या बोगलेन गार्डनर आसलो, तो कोयतीन तण काडनासलो. कोयती काडून गेली, चेडवाक वचून मारलें. आनी हें चेडूं खंय आसा, रिमांड होमांत आसा. रिमांड होम आयकलां गे तुमी? सो भुरग्यांचें जेल. ओके, भुरग्यांचे जेलान घालतात <18. सो ह्या भुरग्याक आमी उलयतना तें म्हणटा म्हाका राग तोडूंक जायना. काली म्हाका राग तोडूंक जायना. कितें जाला तो राग? म्हाका ल्हान तो राग. म्हज्या बहिणीचें दांत मोडलां हांवें. हांव तिसऱ्यांत आसतना, थर्डान आसतना म्हज्या बहिणीचो दांत मोडला हांवें. ल्हान बाळच्याचो दांत, आयिल्लो दांत मोडला. म्हज्या बहिणीक हांवें चिमटो काडून काळें खत येवचे भशेन केलां. म्हाका तितलो राग. पूण हांवें मम्मीक सांगतलें म्हाका तोडूंक जायना. हांव काल्यांक मनी मारता. हांवें काबडांक मारून काबड बेंड केलां. वण अदीक मारून म्हजे हात फ्रॅक्चर जाला. तितलो राग. पूण जाल्यार ताज्या आवय बापायन तो राग निग्लेक्ट केलो. वण्णा फाल्यां सोमा जातलें, पोरवां सोमा जातलें. आनी आतां तें रिमांड होमांत आसा. आमी थोडे विशयन आमकां गोत्ता आसता, थोडे संगती आमकां गोत्तात, आमी कालें करता, इग्नोर करता. इट्स ओके. राग स्वाभावीक, सगळ्यांक येता. राग येनातलो मनीस ना. पूण तो राग आमी कशें कंट्रोल करचें, कालें करचें. राग चड येतना हांव म्हाका दुखयता वा दुसऱ्यांक दुखयता जाल्यार कालें करचें.
त्या टायमार हांवें कालें करी येता तो जागो सोडचो. जर तर म्हाका म्हज्या फ्रेंडा कडेन उलयतना राग येता तो जागो सोडचो, भायर वचचें, एक रावंड मारचें, पाटी येवचें. ते जाल्यार तो ती वेळ घडी सुकली, म्हजो राग निवलो, 5 मिनटां म्हाका इल्लें स्पेस मेळ्ळो, आय एम बेटर. जर तर तेंय जायना, उदक पिवचें, एक बॉटल मुसून उदक पिवचें, चिंतचें, म्हजो राग निवता म्हणचें आनी पिवचें. आनी आमी मॅथ्सान मस्त हुशार भुरगीं न्हय, आमी बॅकवर्ड्स कावंट करचें. ओके, बॅकवर्ड 1000 बॅकवर्ड्स, 100 बॅकवर्ड्स, 10,000 बॅकवर्ड्स कावंट करतना कान जाता ऑटोमॅटीक. म्हजे मिस्टेक येतना हांसो येतात, आय कूल डावन. रियॅक्ट करचें सुलभ, पूण रियॅक्ट करतना तें पाटी येना परतून. हांवें कालें म्हणून गेलें आनी मोतीन आमी थोडे बेटी मस्त राग दवरता. त्या रागान म्हाका शिकोवन मुखार वचोंकय जायना, उडास उरना. हांव शिकतना तेन्ना चिंताप घडये येता. सो देखून म्हाका कोणा कडेन बेजार आसा, लेट अस फॉरगेट, लेट अस फॉरगिव आनी लेट अस मूव ऑन. म्हणजे लास्ट स्लायड. जर तर केदाळे म्हाका 2-3 हप्त्यातून बेजार भोगता, कोणा कडेन उलोवंक मौन जायना, टेन्शन जाता, हर एकाक नेगेटीव चिन्ह येतात, जाल्यार न्हीद पडना, आजकाल भूक लागना आनी खंयचेंय करूंक मौन ना. सकाळीं पयलें उठोवंक टायमार उठ्ठाली, आतां न्हीदच पडना, विग्गी उठ्ठा हांव आनी न्हीद जाय म्हूण बघता, पूण कॉन्सन्ट्रेशन ना. आतां क्लासींत उडास उरना, नाका जाल्लें चिंताप येता, देवा विशयन, फ्युचरा विशयन, मरणा विशयन, नाका जालीं पिंतूर येतात दोळ्या मुखार. आनी घडये हात धुवया, घडये म्हाका नितळ करया, न्हावया, मस्त वेळ न्हावया, उदक उसपिया, वा दोळ्या मुखार कालेमणी जाता, हांव अवघडाक सांपडटा, अशीं चिन्नां येतात जाल्यार जावंक पुरो. थोडे फावटी हांव बागलांची नॉब्स, गॅस नॉब्स चॅक करता जावंक पुरो. थोडे फावटी म्हाका हात पांय मूय येतात, आंगात दुखी, तैन दुखी खंय म्हणून कळना, पूण दुखी बघतात, सगळ्यांनी दुखता. डॉक्टर म्हणटात तुका कांय पिडाना, तूं टेन्शन करताय म्हणटा जावंक पुरो. त्या दाडा थोडे फावटी म्हाका सिवियर तकली पडटा, मस्त तकली पडटा, वोंक आसा, राग येता, एक्स्ट्रीम राग सादारण राग न्ही, एक्स्ट्रीम राग येता. हांव म्हाकाच वा दुसऱ्यांक जोर करता, रागांत एक कालेमणी दाडयता, बडयता, किंक्राट मारता, बोब मारता, वा म्हाका सभेंत मुखार येवन उलोवंक मस्त कावजेन बघता. म्हाका उलोवंक जाय पूण उलोवंक जायना, एक नमोन बेबे बघता, नर्वस जाता, ब्लँक जाता जावंक पुरो. सो हे लक्षण जर तर तुमकां आसात आनी आतां कोविडा उपरांत चड सिमटम्स फोकस ना, कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना, लँग्वेजीस म्हाका मस्त कस जातात, कन्नडा कस जाता जावंक पुरो, सायन्स कस जाता जावंक पुरो, मॅथ्स कस जाता जावंक पुरो, शिकोवंक म्हाका कस जाता जावंक पुरो. म्हाका कोणा कडेन सांगूंक जायना, कित्याक सगळे म्हाका धाडटी म्हणटात, म्हाका लज दिसता जावंक पुरो, पूण हांवें उसारिचें, हाका आमी हेल्प काणगेचें आनी आमी मुखार येवन सांगचें म्हाका समस्या जातात म्हणून. सो हे समस्ये आमच्या बोवारी मस्तू आसात. थोडे फावटी आमकां दिश्टीक पडटा, थोडे फावटी आमकां गोत्ता आसा अशें जालां, पूण थोडे फावटी आमी इग्नोर करता, सोडटा. मस्त फावटी म्हज्या फ्रेंडाक समस्या जातात, म्हज्या घरान समस्या जातात, हांव चिंता म्हाका कितें, म्हजे प्रॉब्लेम न्ही न्ही ते, हांव सोडटा. उडास दवरा. आमची समाज आमच्या घरांतावन, आमच्या वाड्यातावन, आमच्या फिरगजेतावन, आमचे वारड्यातावन आमची समाज जावन आसा. सो आमी फस्ट आमगेर पळया, आमच्या नेबरांक पळया, आमी एकामेकाक क्लोज जावया आनी फायंड आवट करया खंय समस्या आसात. फस्ट वी वील करेक्ट आवर सेल्व्स. ओके. सो देव बरें करूं फादर आल्बन आनी ताचे टीम आनी मुस्सोना हांगा हजर जाल्यात आनी चड संख्येनी आज तुमी आयल्यात. पद्रेवान सांगलें मस्त संख्येनी आयल्यात भुरगीं, म्हाका भोव संतोश. थँक्यू सो मच. गुड आफ्टरनून भुरग्यांनो. कशें जालें? बरें जालें गे. हां, डॉक्टर कॅरोलिनान तुमकां थोडे टिप्स दिल्यात, कशें तुमचे सगळे एकाडेमीक इयरांत कशें आसा जंय. हांवें काली थोड्यो संगती मात्र आयकल्यो स्ट्रेस मॅनेजमेंटा विशयांत आनी पुरा. हें सगळें तुमच्या जिवितांत तुमी पाळल्यार तुमी बरें करून शिकोवंक
तुमकां साध्य जातलें. तितलें मात्र न्हय, बरे मार्क्स काडूंकय तुमकां साध्य जातलें. देखून आमच्या विगार बाप मनादेक बाप आल्बन तशेंच आमच्या हांगासर आसच्या सर्व भुरग्यांच्या तर्फेन डॉक्टर कॅरोलीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. क्लॅप दिया. ओके, आतां आयका भुरग्यांनो. आतां महिमा तुका सस्ना सस्ना, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, ओ महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. ओ महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Father. We worship you, Holy Spirit. Hallelujah, as you are. Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. Hallelujah, we worship you, Lord. Hallelujah, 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 Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergaduka Jesu. Ergantuka Jesu. Oglabduka Jesu. Oglabtuka Jesu. Studituka Jesu. Studituka Jesu. Aradantuka Jesu. Aradantuka Jesu. Vandantuka Jesu. Vandantuka Jesu. Jai Jai Tuka Jesu. Jai Jai Tuka Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Muna Mirgano. Praise the Lord. Praise the Lord. Sumyachi stuti आमी करनासाव
जेजूच्या सांगतपणांत आमी आसता आसतना भुरग्यानो आमकां जायत्यो संगती मोती घेतीत. हांगासर थोडे फावटी डिस्ट्रॅक्शन्स जायत, पूण सगळें सोडून हांगासर आमच्या जेजू मुखार आमी आसाव, आमच्या सोडवंदरा मुखार आमी आसाव. उडास दवरा. भुरग्यांक जेजू भुरग्यांक मस्त मोगा असो जावन आसलो. भुरग्यांक ताणें आरावन धरलें, पोटलून धरलें, तांकां ताणें आशिर्वादीत केल्लें. आज हांगासर तुमी इतलीं जाणां आसात, हर एकल्याक तुमकां तो आशिर्वाद करता, तुमकां तो पोटलून धरता, तुमकां ताच्या कृपेन भरता म्हणल्यार उडासान दवरा. हो थोडो वेळ आनी एक मुक्काल घंटो भर सोम्याच्या सांगातपणांत आमी वेळ करसीत आसतना मुखार भुरग्यानो तुमच्या मती घाडा. तुमी ह्या वर्सांत शिकोवंक आसचे सगळे सब्जेक्ट्स जावंक बरो, फर्स्ट स्टँडर्डांत जावन तुमी आसात जावंक बरो, तुमच्या क्लासीन कितें आसा, खंयचे बरो सब्जेक्ट्स तुमकां शिकोवंक आसात ते सगळे तुमच्या मोती घाडा. खंयचे सब्जेक्ट्स तुमकां कश्ट जातात, खंयचे तुमकां कश्ट जाता ते ह्या सगळ्या आराधना वेळार जेजूक समर्पण दिया. सगळें बरेंपण तुमकां जातलें. शिकोवंक तस सोमी तुमकां आदार दितलो, जानवायेन तुमकां भरतलो, हर एकल्याक तुमकां जेजू आज आपडतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हर एकल्याक तुमकां तो कृपेन भरतलो. बायबलांत भुरग्यांनो तुमी पळयल्यार कोण सकट जेजू सरशीन आयिल्ले हर एकलो बरो जावन फाटीं येतालो. सगळ्या बायबलांत म्हणजे सुवार्थेंत आमी वाचचें जाल्यार कोण सकट जेजू सरशीन आयिल्ले एकत घून जावन बरें जावन गेल्लीं, एकत फातकी जिणी बरी जावन फाटीं गेल्लीं, और आमी पळयता दुसऱ्या दुसऱ्या रुपांनी जेजू सरशीं आयिल्लीं बरीं जावन फाटीं गेलीं. कितेंच उणेपण नासतना फाटीं गेलीं. पूण एक मात्र उदाहरण आमकां पळोवंक मेळटा. तो ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरशीन आयिल्लो, येदेश्ट आस्तबदीक ताका आसलें, पूण तो आपणाक दिवंक शकलो ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो निराशेंत फाटीं गेलो म्हणून. आयच्या दिसा मुखार भुरग्यानो आज आमकां सगळोच जेजूक आमी समर्पण दिवया. सगळ्यांच आमी जेजूक समर्पण दिवया. आमी शिकचे हर एक सब्जेक्ट जेजूक समर्पण दिवया. आमी जें कितें आमी शिकता आमच्या टिचरांक, आमच्या डॅडी मम्मीक, हर एक आमचे नोट्स क्लासेस सकट जेजूच्या पांयातळी आज आमी दवरया. फाटल्या वर्सांत जेजून आमकां जायतें बरेंपण केलां. सुरवेर सकाळींच्या फुडें पाद्रबान सांगलें जे कोणातल्या वर्सांक सर आराधनाक आयिल्लीं, रेतिरेक आयिल्लीं, तांणी सगळ्यांनी ह्या वर्सा बरे मार्क्स काडल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोगाळ भुरग्यानो हो थोडो वेळ सोम्याच्या संगतपणांत आमी करसीत आसतना ताका आमी अर्गां दिवया. ताणें केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. ताची स्तुती आमी गावया. आमी उबी रावया सगळां. फाटल्या वर्सांत ताणें जायतें बरेंपण आमकां केलां. जायत्या जाणांक आमकां शिकोवंक कस जाल्ले सब्जेक्ट्स इजी केल्यात आनी आमी मुखलें पयन आमचें मुन धरून व्हरूंक आसा. पूण फाटल्या वर्सान कितें केलां सोम्यान त्या पासून ताका आमी अर्गां दिवया. बरे मार्क्स आमकां फावो जाल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिवया. सोम्याची स्तुती ह्या वेळार आमी गावया. ताळयो पेटून गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर.
हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाखातीर हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती पातक्यासमोर ताणे केल्लो आमचे खातीर तो खुर्सार मेलो पातक्यासमोर ताणे केल्लो आमचे खातीर तो खुर्सार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता वेगी पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकता वेगी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती शिसांचे पाय ताणे दुल्ले आनी खालते पण आमकां शिकयले शिसांचे पाय ताणे दुल्ले आनी खालते पण आमकां शिकयले कालवारी थावन ताणे जैत सोडले सर्गींचे राज आमकां जोडून दिले कालवारी थावन ताणे जैत सोडले सर्गींचे राज आमकां जोडून गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मानाखातीर हालेलुया हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती गा
गाऊया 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 स्तुती गाऊया हो गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मनाकडे Hallelujah, God. Hallelujah, praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To God. Hallelujah. Ergan tuka sumya Jesus. Ergan paradan tuka sumya Jesus. Vandan tuka sumya Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ergan tuka sumya Jesus. Hallelujah. Oh, clap to Jesus. Wonder to Jesus. You are our God and our Master. We worship you and we serve you, Lord Jesus. We serve only you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Hallelujah, hallelujah. सोम्याची स्तुती आम्ही करता असताना सोम्याचे संगत पावन आमकां मेळटा, सोम्याची कृपा आमकां मेळटा, सोमी आमच्या संगत आसा म्हणलें भोगाप आमकां हर एकल्याक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया. hallelujah. बरेंकन तुम्ही गायलें, सोम्याची स्तुती केली. दोन ताळयो पेटोवन सोम्याक आमी हरसिया. घट्ट ताळयो पेटून संतोषान. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Hallelujah. हालेलुया, सक्कट भुरग्यांना व्हडल्या ताणा Hallelujah. हालेलुया, Praise the Lord. हालेल द लॉर्ड. आमी सोम्या मुखार आसा. देवाचे उतार आमकां सांगता, किर्तनाचो ग्रंथ 40वो अध्याय अशें सांगता, अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली, तो म्हजे कशीन वागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें खाण दिलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी सगळे सगळ्या उजव्यात आमचे जेजू थंय वयर उबारया, उजव्यात. रायट हँड, लिफ्ट युअर रायट हँड टू द लॉर्ड एंड से नाव, अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली, तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें काण दिलो. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली आनी तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें काण दिलो. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली आनी तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें काण दिलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तर जेजू आमी मागल्लें तो म्हाका दिता म्हणून अर्थ असो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तुमी मागोवंक तयार आसात गी? भुरग्यांना मागोवंक तयार आसात गी? तुमच्या फुडारा खातीर मागा, तुमच्या एज्युकेशना खातीर मागा. ह्या वेळार दोळे तुमचे दांपा, दोनी हात तुमच्या काळजाचेर दवरा. दोळे तुमचे दांपा, दोनी हात तुमच्या काळजाचेर दवरा. कोणी दोळे उक्ते करचे नाका. प्लीज क्लोज युअर आयज. कीप युअर बोथ हँड्स इन युअर चेस्ट अँड प्रे फॉर यू ओनली नाव. तुझ्या खातीर मात्र माग. तुजे थंय पवित्र आत्म्यान देवून येवच्या खातीर माग. जेजू तुजो पवित्र आत्मा म्हाका दी. जेजू आयचे राती आमी पेंतेकोस्त आचरण करता. तुजी आगडये तुजो पवित्र आत्मा म्हाका दी. जेजू तुजी दैवीक सकत म्हजे थंय वाळय. जेजू मागा. हांव सांगते आसा, तुमचे भितर तर मागा तुमी. सोम्या जेजू म्हजें सगळें जिवीत तुका समर्पिता. म्हजें सगळें मुखलें एज्युकेशन तुका समर्पिता. जेजू म्हज्या जिवितांत तूं ये. जेजू कित्याक तुवें म्हाका दिल्ल्या करीत म्हाका कितेंच संवसारी मेळना.
जुमांच्या वांजेलान 3ऱ्या अध्यायांत 20 आनी 7 वाक्यांत तुवें सांगलां सोम्या, बापान तुमकां दिल्ल्या करीत संवसारी कोणाकच कितेंच मेळना. बापान तुमकां दिल्ले करीत संवसारांत कितेंच तुमकां मेळना. देखून जेजू तुज्या बापा कडेन म्हजे पसत विनंती कर आनी ती कृपा म्हाका शिकोवंक बरी म्हत्व दी. म्हाका तुज्या पवित्र आत्म्याची संगतपण दी. पवित्र आत्म्याचे सक्तीन म्हाका भर जेजू. म्हजें जिवीत सगळें सुफळ जावं दी. जेजू म्हाका मोत म्हजी विकास कर, विकास कर. माय मायंड लॉर्ड जीसस, एनलार्ज माय मायंड. म्हजी मोत उज वाडाय जेजू. हे इतलें मुखलें शिकप हांवें बऱ्या तरेन शिकोवंक हें वर्स सगळें तुजो सांगात हांव आशेतां जेजू. तुजें सांगतपण म्हाका जाय जेजू. ह्या वेळार जेजू तुजें सांगतपण म्हाका दी जेजू. म्हज्या जिवितांत म्हजे सांगत तूं राव जेजू. म्हजे सांगता रावून म्हाका शिकोवंक बरी म्हत्व दी. म्हाका सगळें शिकोवंक कितें पुरो अडकळ येता जेजू, ती सगळी म्हजे तावन तुटून उडय. भुरग्यांनो हांगासर ब्रदर मागणें करता आसतना डिस्ट्रॅक्ट जायनाकात. बरें तुमच्या शिकपा खातीर मागा. सगळीं आमी सांगता मागया. तुमी मागा, म्हजे सांगता मागा. मंगळा जेजू, मंगळा जेजू, मंगळा जेजू, मंगळा जेजू. म्हजें सगळें जिवीत म्हजें सगळें जिवीत तुका समर्पिता, तुका समर्पिता. जेजू, जेजू. म्हजें मुखलें शिकप म्हजें मुखलें शिकप तुका समर्पिता, तुका समर्पिता. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या शिकपाक म्हज्या शिकपांत येवच्यो सगळ्यो अडखळ्यो, येवच्यो सगळ्यो अडखळ्यो म्हजे तावन म्हजे तावन पयस वचून दित. पयस वचून दित. जेजू, जेजू. तुजें हजरपण तुजें हजरपण म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत सदांच आसूं दी. सदांच आसूं दी. तुजो पवित्र आत्मा तुजो पवित्र आत्मा म्हजे थंय पाठय, म्हजे थंय पाठय. म्हज्या मोतीक म्हज्या मोतीक उजवाड दी. उजवाड दी. म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत संतोष दी. संतोष दी. म्हज्या कुडीक म्हज्या कुडीक भलायकी दी. भलायकी दी. हांवें सदांच सदांच सकाळी उठून सकाळी उठून तुजी स्तुती करूंक, तुझी स्तुती करूंक, तुजें उतार वाचूंक, तुझे उतार वाचूंक, तुजे कडेन मागोवंक तुझे कडेन मागोवंक म्हाका तूं शिकय. म्हाका तूं शिकय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. जेन्ना सिसांनी जेन्ना शिसांनी तुजे लागीं तुजे लागीं मागोवंक मागोवंक शिकय म्हूण मागलें, शिकय म्हूण मागलें, तशेंच तशेंच म्हाकाय म्हाकाय मागोवंक शिकय. मागोवंक शिकय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. तुज्या सिसांनी तुझ्या शिसांनी भावार्थ चडय म्हणून भावार्थ चडय म्हणून मागलें मागलें आनी तांचो आनी तांचो तुवें भावार्थ चडयलोय. तुजो भावार्थ ओ चडयलो. मंगळा जेजू, मोगाळा जेजू. म्हजोय भावार्थ चडय. म्हजोय भावार्थ चडय. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. तुज्या सिसांनी मागलें, तुज्या सिसांनी मागलें, बाप दाखय म्हणून आप दाखय म्हणून. आनी तुवें सांगलें, आनी तुवें सांगलें, जो कोणे म्हाका पळयला जो कोणे म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. ताणें बापाक पळयला. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. तूं म्हाकाच म्हाकाच उगडापें कर. उगडापें कर. तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो धनी, तूं म्हजो धनी, तूं म्हजो रक्षक तूं म्हजो रक्षक म्हणून हांवें मानून घेवंक, हांवें मानून घेवंक. कृपा म्हाका लाभय, तुजी कृपा म्हाका दाखय. तुजो सांगात म्हाका लाभय, तुजो सांगात म्हाका आनी लाभय. म्हजें मुखलें जिवीत आनी म्हजें मुखलें आनी जिवीत हे सगळे वर्स हे सगळे वर्स म्हाका आशिर्वादीत कर. आशीर्वादित कर. आमेन, आमेन. आमेन, आमेन. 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 दोन्ही हात आमचे वयर घालया आणि हालेलुया म्हणून गट्ट स्तुती करूया आम्ही. हालेलुया, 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 Lord Jesus, bless them, Lord, hallelujah, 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 let your fire flow upon them, Lord Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. एकडे बोर दुनियात आमचे असे उक्ते दरी असे आणि आमच्या जिवितार पवित्र आत्म्याची मजत मागया. ह्या वेळार एक ल्हानशें गीत गावन आमी बरेंकन पवित्र आत्मा आमचे ते देव म्हणच्या खातीर मागा. आज पेंतेकोस्ताचो दीस, आज राती पेंतेकोस्त.
आनी पेंतेकोस्त आज म्हाका आनी तुका जाय जे आमचेर तो पवित्र आत्मा देवून येवच्या खातीर आमच्या जिविताचेर आमच्या एज्युकेशनाचेर आमच्या फुडाराचेर तो पवित्र आत्मा देवून येवच्या खातीर एक गडीभर हात उक्ते दवरून तुमी ह्या गिताद्वारे आमी सांगता मागयान तुझ्या मंदिरात आत्म्याये म्हज्या जिवितांत आत्म्याये आशेता राखून तुझ्या मंदिरात मोजा जीविता आवाशेता तुझ्या मंदिरात मोजा जीविता Jesu तुझ्या पवित्र मोजा जीविता आवाशेता Jesu fill us with your presence. Lord Jesus, cast them, heal them and set them free, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Bless their future. Bless their education, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah. Worship your name, hallelujah. We praise your name, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. तुम्ही मम्मी डॅडी समोग करतात गे कोण पुराजे मम्मी डॅडी समोग करतात मम्मी सो डॅडी सो एकूतल्याच मोग करची दोन्ही हात वयर घाली आहेत मम्मी सो मोग करतले एकूच हात वयर घालसो मम्मी डॅडी सो मोग करतात पुरा ओके ओके प्रेज द लॉर्ड ओके आज सकला गेला आता मम्मी डॅडी खातीर मागतात गे तुम्ही मागतात गे कोणाची मम्मी डॅडी पिडे आसात सिक्क आसात ओके तुम्ही बऱ्यांकर मागा तुमच्या मम्मी डॅडीक भलायकी मेळटा आज तुम्ही मागताना भुरग्यांनी मागताना जेजू मम्मी डॅडीक तुमच्या भलायकी दिता कोणी तुमची मम्मी डॅडी ड्रिंक्स घालतात की ड्रिंक्स तांच्या खातीर मागा आज ड्रिंक्स सोडच्या खातीर जायत गे तांणी ड्रिंक्स सोडीचे
कित्याक म्हळ्यार ड्रिंक्स तांणी काण गेल्यार तुमकां ब्लेसिंगां मेळना. देखून तांणी ड्रिंक्स आतां पयस रावचे. देखून त्या तसले मम्मी डॅडी खातीर तुमी मागा. मम्मी डॅडी झगडें करतात गी घरा कोणाची म्हणे. मम्मी डॅडी झगडतात गे. ताका कोणी हात वयर घालना म्हळ्यार सगळ्यांची मम्मी डॅडी झगडतात. देखून तांच्या खातीर मागा. आसता तांणी झगडूं नजो. तांणी मोग करीचे. काय घे तुमच्या मम्मी डॅडीनी मोग करीचे. बरो कर मागान रावचे. देखून तुमच्या मम्मी डॅडीकर मागा ह्या घडये. सक्रामेंतांत असल्या जेजूक तुमच्या मम्मी डॅडीक समर्पण करून दिया. Let's surrender your mom and dad. Pray for them. Whatever the difficulties you're facing through your father and mother, just pray for them. खंयचेय डिस्टर्ब तुमकां जाता जाल्यार मागा ह्या वेळार. तुमच्या मम्मी डॅडीक ब्लेसिंगां मेळच्या खातीर मागा. लॉर्ड जीसस ब्लेस माय मॉम, ब्लेस माय डॅड. Pray, pray, pray. Pray. Don't look here and there. Just pray. Close your eyes now. Close your eyes. तुमचे हात जोडा. हात जोडा. मम्मी डॅडीक मागताना कशें करीचे? हात जोडीचे. तुमकां मागताना हात उक्ते दवरीचे. मम्मी डॅडीक मागताना हात जोडीचे. हात जोडा ह्या वेळार आनी मम्मी डॅडीक मागा. सक्कड म्हजें सांगता मागा. हांव तुमकां मागणें शिकयता. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत म्हाका हाडचे खातीर म्हाका म्हज्या आवयच्या गर्भांत तुवें म्हाका आकारलोय. तुवें म्हाका नांव दिलें आनी तुवें म्हाका येदोळ म्हणसर राखून व्हेलें. मोगळा जेजू, ह्या घडये म्हाका ह्या संवसारांत हाडूंक तुवें उपयोग केल्ल्या म्हज्या मम्मीक आनी डॅडीक तुका समर्पिता. सोम्या जेजू, ती कितल्या कश्टांनी आमकां वागयतात, एज्युकेशन दितात, आमकां सांबाळटात, आमकां जाय जाल्लें सगळें ती आमकां हाण दितात. ह्या घडये जेजू म्हज्या मम्मीचेर म्हज्या डॅडीचेर आशीर्वाद घाल. सोम्या जेजू, तांकां बरी भलायकी दी, अदीक समाधान दी, तांच्या काळजांत संतोष दी. आनी हांवें तांकां संतोष दिवचे बरी. ह्या संवसारांत एक बरी जिणी जियोन तांकां संतोष भरीत करूंक हांव व्हड जातस तांची सेवा करूंक तांकां मोगान पळोवंक म्हाका तुजी कृपा लाभय. सोम्या जेजू, म्हजी मम्मी डॅडी खंयच्याय पिडेंत आसत जाल्यार ह्या घडये हांव मागतां जेजू म्हज्या मम्मीक म्हज्या डॅडीक बरी भलायकी दी जेजू. तांकां सगळ्या पिडे शिडेतावन सुटका दी जेजू. आनी हें तूं म्हाका करतलोय म्हणून भरवसो आसा. आनी येदोळूच म्हज्या मम्मी डॅडीक तुवें बरें केलें आनी आशिर्वादीत केलें म्हणून हांव पाती येता आनी तुका अर्गां दिता. दोनी हात वयर घालून आमी मम्मी डॅडी खातीर आमी अर्गां दिवया. हालेलुया, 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 शंदर हालेलुया, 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 हालेलुया. मम्मी डॅडी खातीर एक गडी बोर मागया. पवित्र आत्म्याची मजत मम्मी डॅडीचेर देवणीच्या खातीर मागया.
तांच्या जिवितांत तांच्या मंदिरात तुमचा मोतीक तांच्या जिवितांत तांच्या जिवितांत आत्म्याये आत्म्याये आवाज येता आत्म्याये आत्म्याये आवरा कोण आसा कोण आसा दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या तांचे जेजू दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या तांचे जेजू दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या तांचे जेजू दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या तांचे हालेलुया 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 आता तुम्ही तुमच्या शिकपा संस्था खातीर मागा खंयच्या इस्कालान तुम्ही शिकतात पळय त्या इस्काला खातीर मागा कोण पुरा टिचरान तुमकां शिकयतात कोण पुरा सिस्टरान तुमकां शिकयतात कोण पुरा पाद्र्याक तुमकां शिकयतात तांकां मागा तांकां सक्रामेंतां समर्पण करून दिया सगळे तुमचे एज्युकेशन संस्थे खंय तुमी शिकतात ते संस्थे खंय तुमी इगर्जेक येतात ती इगर्ज कोण तुमकां आतां इविगार आसा एसिस्टंट आसा तांकां एक गडीभर समर्पण करून मागया कित्याक ते तुमकां देवाची वाट दाखयतात तुमकां शिकयतात तुमकां बरें करतात तुमकां गायडन्स दितात तुमकां प्रॉपर वेर वचोंक तुमकां आदार दितात आनी जाणवाय तुमकां दितात तांच्या मार्फत देव काम करता देखून तांचे खातीर सदांच तुमी मागचे देखून ह्या सगळ्या तुमच्या इस्कॉलां खातीर थंय तुमकां शिकयतल्या सगळ्या टिचरां खातीर मास्टरां खातीर प्रिंसिपला खातीर आनी सगळ्या कोण पुरा तुमकां क्रिस्तांव शिक्षण दितात पळय आयताराचे दोतोन शिकयतात तांकांय समर्पण करून दिया आनी तांचे खातीर एक गडीभर मागया दोनी हात उबारून त्या सगळ्या संस्था खातीर त्या सगळ्या टिचरां खातीर मास्टरां खातीर याजकां खातीर आनी सिस्टरां खातीर सगळ्यां खातीर आमी मागया हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड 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 तुम्ही आज जेजू ही भुरगीं खंयच्या संस्थान शिकतात की हे संस्था आशिर्वादीत कर खंयची भुरगीं आमकां जाणवाय दितात की तांकां त्या शिक्षकांक तूं जाणवाय दी जेजू ताचेर तुजे आशिर्वाद कर तांचेर तुजो पवित्र आत्मा देवून ही खंयच्या ही गरजेक फिरगेचेर समर्पण करून दिल्ली त्या फिरगेचेर तुजे आशिर्वाद कर तांच्या याजकांचेर आशिर्वाद कर तांच्या टिचरांचेर क्रिस्तांव शिक्षण दिताल्यांचेर तुजे आशिर्वाद कर हालेलुया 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 ह्या घडयेर आमी मागया आतां ही रेतीर तुमकां आसा केल्ली कोणे हांगा कोणे फादर अल्बानान होय गी ताच्या खातीर मागचें नाका आमी मागाचें की नाका हॅलो तकली आलय नाका सांगा मागाचें की मागाचें प्रेज द लॉर्ड आनी आमकां आतां फादर क्लॅरी आसा आमच्या संगाता आज सगळो दीस आमच्या संगाता ते आशिल्ले सकाळी आमकां शिकोवन दिल्या फादर पावल सबेस्तियन तुमकां बरी करून शिकोवन दिल्या मागीर आनी एक डॉक्टर आयिल्ली कॅरोलीन तिका आनी आमकां सगल्यांक सॅमसनाक संगीत करून तुमकां मस्त मोटिवेशन दिलां आनी आमकां समेस्तांक तुमी मागाचे मागतात गी तर हात बांद फादर अल्बानाक आनी हांगाच्या सगळ्या
संस्थाक हांगा सिस्टरां आसात, हांगा ब्रदर आसलो आमचे सांगता ताचे खातीर, आमचे फादर क्लॅरी आसा तांचे खातीर, आनी सगळे आज तुमकां रेतीर दिले हर एकल्या खातीर हातभार नेगडी बोर मागा. हालेलुया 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 हर गांत कजे महिमात कजे हालेलुया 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 शंकर बरकर हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सकाळी तुमकां एक ज्यूस दिलो, बरो आसलो न्ही? बरो आसलो मग? दनपरां जेवण बरें आहलें मग? अरे ते दिल्ल्या खातीर मागया न्ही. ताणें स्पॉन्सर दिला तुमचे खातीर, तुमच्या मोगान तांणी स्पॉन्सर केलां, कोणी तरी दान दिलां तुमचे खातीर. देखून तांचे खातीर आमी मागया हे सगळे ऑर्गनायज केल्ल्याचेर, जेवण दिल्ल्याचेर, सकाळीची ज्यूस कोणें स्पॉन्सर दिला तांच्या एकल्यां खातीर हातभार नेगडी भर मागया. सगळ्या हांगा स्पॉन्सरां खातीर, हांगा कोण पुरा सेवा दितात या कोण पुरा स्पॉन्सर जावन हे कार्यक्रम चलयतात, सगळे सेमिनार चलयतात, तांचे खातीर हातभार नेगडी भर मागया. हालेलुया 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 आणि एक मागोंक बाकी आसा. हें सेंटर, हें कारकोळ अत्तूर फिरगज हांगा जावचे सगळे समस्या परिहार जायचे. आज तुमी इतलीं जाणां भुरगीं तुमी मागतना जेजू खंडीत आयकतलो, हांगाची समस्या पुरा परिहार करतलो. प्रेज द लॉर्ड. मागतात गे ह्या सेंटरा खातीर मागया सगळे समस्या परिहार जावन हांगा शांत समाधानाचें वातावरण येवं दी आनी सगळे वायटाच्यो सक्त्यो कितें आसा त्यो तुटून पडोवन दी, वायट सक्त्यो सगळे पळपळ घेवन दी आनी देवाची धराळ आशिर्वादां ह्या जाग्याचेर, ह्या सेंटराचेर देव नेवच्या खातीर हात उबारून आमी सकट मागया. हालेलुया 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 सगळे बरे फळ जावं दी म्हण मागया. सकट ह्या वेळार आमी अभिषेका खातीर मागया, एनॉयंटिंगा खातीर मागया. एकामेकाचे हात धरा, तुमी एकामेकाचे हात धरा, धरले पळया तुवें, ताचे खातीर माग, ताचे खातीर माग. दोळे जमपी आमी ह्या घडये आमी एकामेका खातीर मागचें. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मो मोरी आनी अशंत जेजू एकामेका हात धरून मागून आसले. आज तूं ताचे खातीर मागताय, तो तुजे खातीर मागता. एकामेका खातीर मागचे. दोळे दांपा तुमी बरीं भुरगीं जावच्याक, बरें शिकच्याक. ह्या वर्साचें शिकप तुमचें बरें जायचें, अपुरबायेन जायचें. तुमच्या आवय बापाय खातीर उडास करा. तुमकां शिकच्या टिचरां खातीर उडास करा. समेस्त पासून तुमी मागचे. तुमचे हात वयर येवन दी, जडलेले हात ते वयर येवन दी, वयर हाडा. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर देवून येवं दी ह्या घडये. एकामेका खातीर तुमी मागा. तुज्याला बगलें नाशिल्ल्यां खातीर, तांचे कितें अवगुण आसा, हट आसा, राग आसा, पयसो जावं दी. बरे गूण शेगूण येवं दी. राग करचे, झगडे करचे, आयकना जावचे, पकरी करचे, इस्कलान शिकना जावचे, सगळे पयसो जावंक मागा. तुमकां बरो फुडार मागो. कितलीं जाणां डॉक्टर जावंकात, कितलीं जाणां सायंटिस्ट जावंकात, कितलीं जाणां व्हडले बिझनेस जावंकात, कितलीं जाणां पाद्राप जावंकात, तातूंत कितलीं जाणां सिस्टरां जावंक आसात, कितले जाणां बरे बरे मनीस जावंकात, तुमी व्हडले मनीस जावंकात. देखून देवाचो आत्मो तुमकां गरज आसा भुरग्यांनो. देवाच्या पवित्र आत्म्या खातीर तुमी मागा. तो स्वताचो आत्मो देवन येवं दी. मोरयेचेर आपोस्तलांचेर 50 दीस ताणें मागणें केलें कळनासतना. आनी त्या रुमांत, असल्याच रुमांत, हॉलांत तो पवित्र आत्मो देवन आयलो. आज तोच पवित्र आत्मो तुमचेर देवन येवं दी. देखून देवाची स्तुती करा. देवाची स्तुती करतना बंदिसणां उक्ती जालीं, जैलां उक्ती जालीं, अशेंत हात धरून मागतना, देवाची स्तुती करतना, मोयजेन हात उखलून मागतना इस्रायलकार जिखले, विरोध पार्टीचे सलवले. आज तुमी हात धरून मागतना देवाचो आत्मो येवन दी. दोळे दांपा ह्या घडये जेजू तुमचेर अभिषेक करूं,
ताचो आत्मो धाडूं दी मोरी माय तुमचे बसत मागो सांत लोरेस तुमचे बसत मागो दी सांत बग तुमचे बसत मागो दी ह्या वर्साचे शिकाप तुमचे बरे तरेन जावं दी देवाचो आत्मो तुमचेर येवं दी तुमचे त्यासले हट राग रडणे पक्रेपणा सगळे पयस वचूं दी तुमच्या आवय बापायचेर आशिर्वाद करूं दी ह्या वर्साचे शिकाप तुमचे बरे तरेन जावचे खातीर आमी मागया हालेलुया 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 वडा तळा स्तुती करा वडा तळा देवाची स्तुती करा हालेलुया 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 दाट तुझ्या आत्मा वारा दाट बाबा तुझ्या बाबा बाबा रेखा शिलाला बाबा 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 माइक नोडी हालेलुया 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 वारा बाबा बाबा शिलाला बाबा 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 हालेलुया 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 देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीने सगळे देव देव दे हालेलुया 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 वारा बाबा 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 ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಪ್ರತಿಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಓ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಪವಿತ್ರ ರೂಪನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಓ ಮಳೆಯ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು आता भुरग्यानो जेजून म्हळें ल्हाना भुरग्यानो म्हजे सरशी येया म्हणून तांकां भुरग्यांक आपुडलें किस दिलो उमो दिलो पिडेस्त भुरग्यां खातीर मागलें आनी त्याच सुमारी फात जेजू आतां तुमकां हांगासर आपयता तुमचें वाणें थंयच दवरा आनी सगळीं ल्हान भुरगीं हांगासर सगळीं येया सक्रामेंता लागीं तुमचो वानो काडा आमी लागीं आसा जेजू लागीं भुरग्यानो उडास दवरा तुमचे सगळे अस्कत गाय फाटी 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 रावा सक्रामेंत तुमकां दिसचे बरी रावा ल्हान भुरगीं लागीं येया व्हडा भुरगीं फाटी वचा केदें व्हड बाग तुमचें सक्रामेंता लागीं हांगा आसचें हें विशेश मागणें आज जोडा तुमी आनी जेजू लागीं कितें जाय तुमी ह्या घडये मागा उलय नाकात भुरग्यांनो दया कर इल्लेशें पयस पयस रावा इल्लें पयस पयस रावा दोळे दंपानी ह्या वर्साचें शिकाप तुमचें बरें जावंक मागा सगळे तुमचे सब्जेक्ट्स तुमचे मतीक येवंक मागा तुमी बरीं भुरगीं जातले म्हणून जेजू लागीं मागा तुमच्या मम्मी डॅडी खातीर तुमच्या भाऊ भयणी खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमकां समस्या केदाळाय तुमकां हुशार आसना जाल्यार पिडा आसा जाल्यार तुमचे प्रॉब्लेम आसा जाल्यार सगळे जेजू मुखार सांगा मुगळा जेजू ह्या ल्हाना भुरग्यां पासत हांव तुजे लागीं मागतां व्हडा पातयेणेन आनी बरवसो दवर न्हू तुज्या भोंवती ती आयल्यांत ह्या सर भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल जेजू ह्या भुरग्यां पासत हांव प्रार्थितां ह्या भुरग्यां पासत हांव मागतां जेजू तांचें कितेंय उणेंपण आसा अस्कतकाय आसा तूं निवार
तांकां ह्या वर्सा शिकोवंक कृपा बुदवंतकाय जाणवाय दी बऱ्या गुणांनी शेगुणांनी तांकां नेटय तांचे कितें हट कितें राग आसा पयस कर तांच्या आवय बापायक तांणी आयकशें कर आवय बापायक कालते जायशें कर बुदवंतकाय जाणवाय भिरांत देवभिरांत तांच्या काळजांत मनांत आसूं दी जेजू तूं तांकां सण घालनाका तूं सण घालनाका जेजू शिकोवंक कृपा बुदवंतकाय जाणवाय तांच्या मनांत येवं उगडासाची सकत येवं देवभिरांतीन चलोवं बरी क्रिस्तांव मावल्यां बरी जिवीत जियोंक तांकां फावो कर मोगळा सांत लोरेस बापा ह्या तुज्या पांयां तळा हांगासर ही भुरगीं आयल्यांत जेजू लागीं तांचे पासत माग तांचो बावडतो गट कर तांच्या मागणें तीर्थ कर मुखार वेळा वेळार तीं ती जावं दीत सर तर जानवरांतल्या अवघडांतल्या आपायांतल्या पिड्यांतले कश्टांतले दुखांतले आनी सर तरेचे इन्फेक्शनांतले तवळ तवळ येवच्या पिड्यांतले तांकां राख जेजू हे मोरये माये ह्या तुज्या भुरग्यांक पळयतना तुका खुशी जाता जावंक पुरो ही भुरगीं आमच्या वडतांतलीं फुलां शेगुणांनी ती बरोवन दीत आपल्या आवय बापाय कालती जावं दीत भायर भितर वयतना तांकां राखून व्हर कसलेंच इन्फेक्शन तांकां जायना जावं सर भुरग्यांक पासत आमी मागता सर्वां पासत मागता वर्ती भुरगीं जावं दीत मुखार बरो फुडार तो रुपीत करूंक तांकां आशिर्वाद दी तांकां मागणें करूंक शिकय तांचें थंय कितें उणेंपण आसा पयस कर म्हूण मागता हांव दोळे दंपा ह्या घडये आनी मागा देवाचो पवित्र आत्मो आमचेर येवं दी द कम होली स्पिरीट वी शॅल प्रे फॉर होली स्पिरीट लेट द होली स्पिरीट कम अपॉन अस देवाचो आत्मा आमचेर येवच्या पासत आतां आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावया भगवंत मोरी आमचे पासत विरोध करूं सांत भक्त आमचे पासत विनाती करूं तुमची जाप आम्हा पासत विनाती कर म्हणा भगवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर भगवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर भगवंत लोरेसा आम्हा पासत विनंती कर भगवंत जुतात देवा आम्हा पासत विनंती कर भगवंत मिंगेला आम्हा पासत विनंती कर भगवंत रफायला आम्हा पासत विनंती कर भगवंत गब्रिएला आम्हा पासत विनंती कर भगवंत फ्रांसिस सवेरा आम्हा पासत विनंती कर भगवंत फ्रांसिस आसिसी आम्हा पासत विनंती कर भगवंत दोमिंगा आम्हा पासत विनंती भगवंत कर पेरपेतुआ आम्हा पासत विनंती भगवंत कर फेलिसिटा आम्हा पासत विनंती भगवंत कर अग्नेसा आम्हा पासत विनंती कर भगवंत फ्रांसिस सवेरा आम्हा पासत विनंती कर भगवंत फ्रांसिस सेबेस्तांव आम्हा पासत विनंती कर सोमेश देवाच्या बडव्यानो आम्हा पासत विनंती सोमेश करा देवाच्या रक्त साक्षानो आम्हा पासत विनंती सोमेश करा देवाच्या बाळकनो आम्हा पासत विनंती करा तुमची जाप तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां दी म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक तुज्या आमकां पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान आमकां बर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां आमकां ह्या वर्साचे शिकाप बऱ्या तरेन करूंक कृपा दी म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां आमकां बरी भलायकी दी म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां आमकां बरी जाणवाई फावो कर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक ह्या आमकां वर्साचे शिकाप शिकोवंक आमकां जाणवाई आनी बुडासाची सकत दी म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां सर्तच्या वायटान विघ्नांत आमकां राखून व्हर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां आमच्या आवय बापायचेर आशिर्वाद घाल म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां आमी कोणा पासत मागता तांकां तूं पवित्र आत्म्यान बर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां बर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक तुज्या आमकां पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन आमकां बर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेन आमकां बर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां ह्या वर्सा सर तरेच्या अनवर अवघड आपायांतले आमकां राखून व्हर म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां ह्या पवित्र जाग्यार येवच्या हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां हांगासर असचे सर समस्या परिहार जावं दी म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक प्रत्येक आमकां तेसावर आशिर्वाद घाल म्हणून तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां निवार आमकां येसुम्या निवार आमकां येसुम्या निवार आमकां येसुम्या निवार आमकां येसुम्या सर्तच्या वायटांतले निवार आमकां येसुम्या सर्तच्या अवघडांतले निवार आमकां येसुम्या सर्तच्या आपायांतले निवार आमकां येसुम्या सर्तच्या पिडेशिडेंतले निवार आमकां येसुम्या सर्तच्या कश्टांतले निवार आमकां येसुम्या सर्तच्या
गडगडांतले वारे वादळांतले निवार आमकां येसुम्या तरातराच्या पातकांतले निवार आमकां येसुम्या तरातराच्या कोटेपणांतले निवार आमकां येसुम्या प्रत्येक तरान पावसा खातीर मागया. आज आमी मागया आज राती नायट विजील आसा बऱ्यान जावंक मस्त लोक येवंक सगळी रात मागोवंक कृपा मेळोवंक कसली आडकळी येना जावंक आमी मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्यान अजापावयर अजापा ह्या जाग्यार जावंक मागया. हांगासर सगळें बरेंपण जावचे खातीर आमी मागया. आमचे दोनी हात आमच्या माथ्याचेर दवरया. ह्या घडये दोळे धांपा पवित्र आत्म्याचें गीत गावया. तो पवित्र आत्मा आमचेर येवन दी. दोळे धांपया आनी मोठवें गीत गावया आनी पवित्र आत्म्या लागीं मागया. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा Come Holy Spirit. पवित्र Let your spirit come upon us, O Lord. मुझे ले जाओ देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या भुरग्यांचेर ह्या नेमक्या वाडावळीच्या भुरग्यांचेर येऊ दे. पवित्र आत्मा तुझा आत्मा येऊ दे. सगळ्याचं उजवाडाचं सिर्फ भक्ती तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा हे पवित्र आत्मा या भुरग्यांचेर पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा सगळ्यांच्या देवान या भुरग्यांचेर आज राती Oh, we worship you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeswe, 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 Yeswe. Hallelujah, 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 hallelujah. Pour out your fire, pour out your सगळे आतोबार स्तुती करूया सगळे आतोबार हालेलुया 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 ओरे बाबा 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 सगळ्या भुरग्यां खातीर मागया हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन. जेजूचेर दिश्ट घाला बरी करून जेजूक पळया ह्या घडये. हे वर्ते बाग कोणाकी मेळना. ह्या ताबोर दोंगरार तुमी आसात.
नमस्कार कर तुमच्या जागेर वचा निमाणे आशिर्वादाक दिंबी गेला तुमच्या जागेर वचा. Divineword Sacramenta Sastagnaman Guruya Purvilyacha Rupa Bodlak Novioriti Adarya Salvon Mecha Askat Vishwa Bavartache Baldivya Zashe Bapa Tashes Puta Ullasani Stutizam Podvi Maima Sasna Yekastalyan Hersitam Tukadoka Jaspirit Sama-sami Navartam Amen. प्रार्थूया. जय देवा विची सक्रामेता काल तुझ्या कष्टांत सोगडास तुवें आमकां सोडलाय. ह्या भोव पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करतना जेजू आज ह्या सर भुरग्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. मुखल्या वर्साचें ह्या वर्सांत हांव सुरू जावचें शिकप तांचें बरें जावं दी. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी नेटोवन फळांनी तांणी जोडूंक फावो कर. बुदवंतकाय जाणवायेन तांणी बरोवन बऱ्या गुणाशे गुणांनी नेटोवन अनवर अवघड आपायांतले तुवें तांकां राखोवन व्हरून तुज्या प्रकाशीत बडव्या मरिफात तांकां राखोवन व्हरून बरी जिणी जियोवन वर्तें जावंक तांकां फावो कर. सर्व भुरग्यां पसत तुज्या आशिर्वादान कर. पवित्र आत्म्यान अभिशेक कर. आमा समेज तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. गट्ट थाळी पेटून जेजू कमी हर गांधी बिया गट्ट थाळी आणि संतोषान आशीर्वाद दिला. आमच्या मुखलं फुडार आशीर्वादीत केला. आमची कुटुंबा तुमच्या मम्मी डॅडीक तुमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक देवान आशीर्वाद दिला. देखून ह्या वेळार स्तुती करया देवाका मेहर गांधी बिया एक सोबीत गीत आमी गावया. भेटून जेजू हांव तुका अर्गांदिता सगळ्या काळजान तुका हरसिता. उपकार तुजो मनांनी आता जिणी भर तुका साथ सांविता. जेजू हांव तुका अर्गांदिता सगळ्या काळजान तुका हरसिता. उपकार तुजो मनांनी आता जिणी भर तुका साथ सांविता. आज उल्हास करया जेजू गितां गावया जेजू आमचे सोवे जियेता. आज उल्हास करया जेजू गितां गावया जेजू आमचे सोवे जियेता.
आज उल्हास करूया जेजू गितां गावया जेजू आमचे सवे जियेता आज उल्हास करूया जेजू गितां गावया जेजू आमचे सवे जियेता जेजू आमचे सवे जियेता जेजू आमचे सवे जियेता Praise the Lord. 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 अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. Hallelujah. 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 मोगल पुत्र सोवे आमकां मरी आशीर्वाद दिव आमकां ये जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुझे आशीर्वाद बागेवन करसाचे करवेन मोरांक आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे मोगाच्या भुरग्यानो हांगा आयका आमी प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हण जावं ब्रदर एलियास ताची पत्नीन सिल्विया आनी ताचो चर्को श्याम हांगासर सगळे दीस ताणें रेतेरी वेल्या फाल्यां तांकां रेतेरी आसा आनी बऱ्या तरान ताणें रेतेरी वेल्या ह्या पांगडाचो उपकार भोवता भुरग्यां खातीर ताणें दिल्ली ती रेतेरी वर्ती जावन आसा देव तांचेर तांच्या मिसांवाचेर आशिर्वाद घालूं म्हणटा तशेंच फादर हांगासर पाऊल सेबेस्टियन आयिल्लो ताचोय उपकार भोवता आनी तशेंच डॉक्टर कॅरोलीन आयिल्ली तिणें अपूर्बायन एक वर तिणें तुमची वाडावळी विशयान तुमकां शिकोवन दिल्या तांचोय उपकार भोवता.